तुमका सर्वांना सांगतो सहभाग असा तुम्ही सर्व कष्ट परिहार येतो आपल्याला समाज आणता येईल तसं सर्व आपत्ती विपत्ती सर्व निवृत्ती घेता त्याच्याबद्दल तुमका पायपून राबवून सांगा तरी तुम्ही देवाले स्मरण करा व्यंकटेश देवाला उद्घास करा हंग प्रार्थना देता रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः समचरण सरोजं सान्द्रनीलाम्बुदाभं जगन्निहितपाणिं मण्डनं मण्डनानां तरुण तुलसीमाला कन्धरं कञ्जनेत्रं सदैवदलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शिरसा नमामि इदं फलं मया देव स्थापितं पुरतस्तव तेन मे सफलावाप्तिर्भवेत् जन्मनि जन्मनि फलेन फलितं सर्वं त्रैलोक्यं सचराचर तस्मात् फलप्रदानेन सफलाश्च मनोरथाः इष्टदेव तुम्ही कुलदेवाला उद्घास करा इष्टदेवाला उद्घास करा दोरा इष्टदेवताभ्यो नमः कुलदेवताभ्यो नमः ग्रामदेवताभ्यो नमः स्थानदेवताभ्यो नमः वास्तुदेवताभ्यो नमः आदित्यादिनवग्रहदेवताभ्यो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः गुरुभ्यो नमः इदं नारिकेलफलं समर्पयामि रामेति रामभद्रेति रामचंद्रेति वासनं नरो न लिप्यते पापे भुक्तिं मुक्तिं च विन्दति पापावली पावनपट्पवाङ्गः श्रीपाणि पद्माश्रितजानुजङ्घः गोपालबालः कृपया स्वयं नो श्रीपाण्डुरङ्गो भवतु प्रसन्नः बुद्धिर्बलं यशोधैर्यं निर्भयत्वमरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत्स्मरणात् भवेत् ब्रह्मान्ता गुरवः साक्षादिष्टं दैवं श्रीहस्पतिः आचार्या श्रीमदाचार्या सन्तु मे जन्म जन्मनि दयानिधे भक्तवत्सला श्री संस्थान गोकर्ण प्रतिगाळी जीवतुंग मठाधीश श्री परंपरात गुरुगुर्यालय आराध्य देवता श्रीतापति रामचंद्र वीर विठ्ठल मुख्य प्राणो निर्विघ्नदायक महागणपती तशींची श्रीनिवास देव असे समस्त देव सन्निधानांतो परमपूज्य स्वाम्याला आज्ञे घेऊन तुझ्या चरण सन्निधानांत हंगेले पुणा महानगरांतुले समस्त गौड सारस्वत ब्रह्मवृंद आयच्या दिवसा तुझ्या चरण सन्निधानांतो प्रार्थना करून येतात परमपूज्य आमगेले सर्व परंपरानुगत स्वाम्याला स्मरण करून तुगेले सन्निधी प्रार्थना म्हळ्यारी आमगेले म्हालगड स्वाम्यांक हंगे एक पुणांत एक महानगर आणतो एक आमगेले एक समाजाचे एक म्हळ्या मठाचे एक शाखा मठ जाऊ का अशी म्हणून तांगेले मनांतून विचार आशिल्लो त्या विचाराक परंपर तांगेल गुरुवर आले द्वारकानाथ स्वाम्याले तशीच परमपूज्य विद्याधिराज स्वाम्याले एक प्रेरणे अनुरूपाप्रमाणे आमगेले विद्याधीश स्वाम्याने हे पुणा महानगर आणतो हंगे एक लाभ मिळत तसले एक व्यवस्था तुगेले अनुग्रहान घडली म्हणून आपण आयच्या दिवसाक हेचे भूक्षेत्र तुगेले नाव हे संस्थान प्रतिगाळी एक शाखा मठो अशी म्हणून सांगितलं तसले एक ही भूमी म्हणून आपण हे भूक्षेत्राचे रे मुखार हंगा वास्तू निर्माण के परमपूज्य स्वाम्यान संकल्प केले कर्तव्याक तुगेले पूर्ण अनुग्रह जाव का आणि आमगेल समाज हंगे एक पुणा महानगर आणतो सर्व एकत्र जाव का आणि हे भूक्षेत्राचे राहील सर्व दोष निवारण जाव का म्हणून उद्देशान आमगेल समाज वर्गाचे आणि स्वाम्यांनी आज्ञानुसार आशीर्वादाप्रमाणे तुगेल अनुग्रह श्रीनिवास कल्याणोत्सव श्रीनिवास सदानंद बाळगा अनेक पद्मावतीले पक्ष घेऊन केशव मानगे अनेक ओंकार बिचू अशी चार यजमान हंगा ताज भायर हे कल्याणोत्सवान सेवा भागी जल तसले अनेक यजमानस तांणी सर्वान तुगे सन्निधीन तामगेले सर्व समाजाच्या वतीनं तुगेले सन्निधीन फलता मुल्दवरून कार्य आरंभ करतात श्रीनिवास कल्याणोत्सव हो हे स्थानांचेर जाल्ले निमित्तान करता हे भूक्षेत्रांतून कसले दोषातले निवारण जावन घेन श्रीनिवासान प्रत्यक्ष तुगेल हांगा तुगेल आगमन जावन तुगेले बी वास्तव घडील निमित्तान हे भूक्षेत्रांतून कसले दोषातले रे संपूर्ण निवारण जावन घेन तुगेल अनुग्रहान करता जय समाज वर्गाचे आजे चारी यजमान सहित अनेक गेले सर्व समाजवाचे एक जावन घेन तुगे सन्निधीन तो एक हज श्रीनिवास कल्याणोत्सवान सहभाग जालील तसले सर्व यजमान वर्गाल कुटुंबान तशील सर्व दुरीत आपत्ती विपत्ती परिहार जावन तंगेल कर्तव्या मित्र पुणा महानगर आणतो तंगेल मूलभूमी अनेक कडूल तरी तंगेल व्यावहारिक कार्यक्षेत्र अनुरूप जावन तंगेले संसाराचे उदराभरण जावचे बद्दल हंग तुगे सन्निधानांत हंगे अनेक लोक उद्योग व्यवहार नौकरी करून येनसय प्रत्येक कर्तव्या मित्र तुगेल पूर्ण कृपादृष्टी दवरून घेन तंगेल जीवना मित्र तंग सुख शांती समाधान व्यावहारिक कार्यक्षेत्रांतू योग्य लाभत्कार नौकरी आशिल्यांक योग्य स्थानमान गौरव सर्वांतीन चरुडवांक देव धर्म आचार विचार सद्विद्या सद्बुद्धी सद्विवेक सदाचार संपन्नता सर्वांक तू अनुग्रह केले जाऊ का समाजाच्याने असं मठ सेवा गुरुसेवा समाजसेवा करत असले सर्वांक सुसंस्कार धर्मबुद्धी तू जागृत केलेली जाऊ का आणि समस्तांक आयुष्य आरोग्य सुख सौभाग्य प्राप्त कोणचलो असून देव आज कशी हंगा आमगे हे 5 दिवस पर्यंत स्वाम्याला एक वास्तव्या भितर अनेक लोकांना तुगे सन्निधीन तेवून तुगे दर्शन
दर्शन घेतल्या सेव केल्या ही श्रीनिवास कल्याणोत्सवांच्या तऱ्हेचे सेव केलेले सर्व जन्मजन्मांतरां केलेले सर्वाले पाप निवारण जाम सर्वांक पुण्य फल अनुग्रह केले जाव का श्रीनिवास कल्याणोत्सव जलो सर्वाले जीवनांतशील कष्ट दुःख चिंता सर्व परिहार कोण आमगेले समाजांत अनेक विवाह योग्य जावनीशील जर वर असत आणि विवाह योग्य जावनीशील वधू असत तांकांच्या तरेच आमगेले समाजात चल्या वर्षी समाजात चल्या वर्षी वरा विवाह कार्य योग्य रीतीने जावन घेन कसले विवाह विलंबत्व दोष घेतले ते तुगेल अनुग्रहान परिहार जावन शीघ्र तांक विवाह मंगल योग प्राप्त जाव का आणि सर्वांक आयुष्य आरोग्य दे आयत दिवसा तुगे सन्निधीन श्रीनिवास कल्याणोत्सव जालो मुखार आमगेले हे परमपूज्य स्वाम्यानं हे स्थानाचेर कसले एक महान योजना घालून घेतले की त्या योजनेक प्रत्येकले सहकारो आमगेले समाज बांधवाल प्रत्येकले सहकारो सहयोगो आणि परमपूज्य स्वाम्याला मार्गदर्शन प्राप्त जावन निश्चित कार्यरूपाचे एक वास्तु निर्माणाची योजना शीघ्र आरंभ जावन तंगेले बी मना संकल्प सिद्ध जाव का आमगेले समाजांतू परस्परांत ऐक्यमत्यत्व संघटना प्रेम प्रीती विश्वासू प्राप्त जावचो आणि हे यजमान वर्ग सहित श्रीनिवास कल्याणोत्सवान सहभागी दिले यजमानाले सर्व मनोबीट सिद्धी कोंचलो देऊन सर्वारक्षण करून मुखार हंगे पुन्हा महानगर आणतो संस्थान गोकर्ण परतगाळी जीवोत्तम मठाचो एक शाख जलतील शीघ्र भितरे हंगा स्थापन जावन येनो परतनी मठा सेवा गुरु सेवा तुगेन आगमन ते वास्तून भितर निर्माण जावन परतनी असली सेवा विशेष रूपार जाव तसली संपन्नता तुगेल अनुग्रहान प्राप्त जावन सर्वारक्षण करून बरे पण कोंचलो सुंदी देवा वीर विठ्ठल श्रीनिवासा अनुग्रह कर रक्षण कर बर कर तथास्तु म्हणा नमस्कार करा श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा हरे श्रीनिवासा हरे श्रीनिवासा ती ताट काण घ्या एक घ्या हंगा दवरा स्वाम्याला उडगास करून हां ब्रह्मांता गुरवः साक्षादिष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्या श्रीमदाचार्या सन्तु मे जन्म जन्मनि दवर स्वाम्यांक तो हां नमस्कार केले नाही स्वाम्यांक अनेक नमस्कार करा ब्रह्मांता गुरवः साक्षादिष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्या श्रीमदाचार्या सन्तु मे जन्म जन्मनि ಮೇಡಮ್ ಪಾಲ್ಕೆ ಎದ್ರ ಹಿಡ್ಕೊಂಬರೆ ಆಕೆ ರೂಮಾಲ್ ಮಾ गुरुं वन्दे मधुविद्या तोंड एक नमुना असेल जाव का म्हणणं हाईट एक नमुना असेल तसं जाव काय श्रीनिवासो पालकें बसल्यार चमकून आयिल्लो म्हणून दिस का अशी जावचें ना 8 लोक येत रावन राबा हांगा हय बाकी लोकांनी अर्ध लोकांनी हांगा उरचें हां हय मालगड एक 4 लोक जाव काय चौरी बोटी धरचे भजन म्हणतल तयार उरकायचे भजन म्हणतल्या बरीचशी ताळ उरका हातांत असा कोरना शशी पिळे हे आमगेले हांका पळय सकल हांतूल 2 लोक वचा वर पक्षाचे 2 लोक सकल वचा दंपती समेत वचा तुम्ही 2 लोक हांगा सकल राबा हंगे हां नाही हंगेल बरशी हे पयलीं वचोन वर पक्षाचे वचून थंय राबोवची तांगेल म्हाका शांक पेटोवन दिता आणि बायलां येद्रा येऊ का हाय हां हां ते भटमाम तुमगेल्या हातांक कसं दित पळय तें धरा नाही दोन्ही हंगा दोन्ही आपोवचे येतात दोन्ही हंगेल बरशी वच्ची तुमगेल बरशी
आणि दोन्ही येतात तुमगेला मागशी येतात शेचे प्लेयर घेऊन माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय पक्षाचे काही असत दोघ लोक हा तुम्ही हंगारा बा वर पक्षाचे मात्र तांगेल पडशी వచ్చేత చెల్లె కర్పేల్ సైడ్ బా చెల్లె కర్పేల్ సైడ్ బా दोन्ही यजमान नारायणा पहिला पुनर्त तंका हां पहिलं तंका पुनर्ते तंगेल तुमगेल पाठोपक्ष येत विनायका पुंगेल येत तंका जान की पड़े प्रतिपति पितदास सेवका बुधवरा प्रतिपति स्मृतिदात भयहरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा प्रतिपति स्मृतिदात तुमगेल बडशी असा होरे त्याच की पळया तुमगेल मागशे श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा हरे श्रीनिवासा नेळा मुळान पाय मुळान पळया हां अंके बैसून सांगते की कशी बैसून सांगते ತನ್ನಿ ಉಜಿನ ಥೈಮ್ ಪಾವತ ಮನ ಹಂಗೆ ಹಂಗೆ ಹಂಗೆಲ್ಲ ಅಂತ ಶಶಿ ಬೆಳೆಯರು दोन्ही सने दोन्ही दिल्याने तन थेम उजिन पावच पावत मग खुला हार तंबडू दाका कशी वर्ष कशी भजन करत भजन थंय कर मग दट नकरे बटू मने निमगे तंबडू दादा कोचे भजन कर हार घालचो हंगा पंगेलेचे हां कृपा सागरा एक भजन सांगू असं करता गणपती स्टार्टिंग सांग मला पैसा पैसा सांग पैसा नेक्स्ट रेडी झाला होय कडे सांगेला तुमगेला चार भजन तुम्ही खंयचे सांगचे श्रीनिवासाला खंयचे सांगचे बरे हॉलिडेचे सांगता मग भजन बरे भजन नाही ते आम्ही वय वय वाटी के चोश बारा या वाळी कुठल्या मर्डेकाच्या बारा श्री बहुत अच्छे हरिधि बारा मुद्दु गणपति ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆ ತೊಡರನು ಬಿಡಿಸಿ ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆ ತೊಡರನು ಬಿಡಿಸಿ ನುಡಿಸಿನಿ ಹೋಲಿದು ಬಾರ ಬಾರ ಶ್ರೀ ಗಣಪತಿ ವಿದ್ಯಾವಾರಿಧಿ ಬಾರ ಮುದ್ದು ಗಣಪತಿ श्रीनिवासो कशी लग्ना वेळा एदुरगाण सोची म्हणून असा तशी वर आकात तुम्ही मंटपा भितर भितर घेता असत वधू पक्षाचे पद्मावतील पक्षाचे थंय पळया होरे तू कशी राबला म्हणून
तेगे पूरा मंडळी घेऊन राबला देव स्वागत करता असं वधू पक्षाचे गणपती विद्या वारिदी बारा मुद्दु गणपती बारा श्री गणपती विद्या वारिदी बारा श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा अंजनाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंदा शेषाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंदा वेंकटाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंदा ಏಳುಕುಂಡಳವಾಡ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಬಾರಯ್ಯ ದಿವ್ಯಾ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರೋ ವಿಶ್ವಂಬರನೆ ಬಾರೋ ಭಕ್ತರ ಸಲಹುವನೆ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ವಿಶ್ವಂಬರನೆ ಬಾರೋ ಭಕ್ತರ ಸಲಹುವನೆ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ವೇದ ಗೋಚರನೆ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕಶ್ಯಪನೆ ಬಾರೋ ಮೇದಿನಿ ಸುರರೊಡೆಯ ಬಾರೋ ಪ್ರಹ್ಲಾದನ ಕಾಯ್ದವನೆ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೇ ಬಾರೋ ರಾಮಕೃಷ್ಣನೇ ನೀ ಬಾರೋ ಪ್ರೇಮದಿ ಬೌದ್ಧನೇ ಬಾರೋ ಸ್ವಾಮಿ ಕಲ್ಕೇಶನೇ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಗುರು ಮಧ್ವಪತಿಯೇ ಬಾರೋ ವರದ ಕೇಶವನೇ ಬಾರೋ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ನೀ ಬಾರೋ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಬಾರಯ್ಯ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ आमकमळे ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಲಡ್ಡನಿಂದ ಬರಲೇನೆ ಲಡ್ಡ ಏನ ಹೇಳಲಿ ಬೇರೆ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಸ್ವಾಗತ ಜಾಲೆ ಮುಣಿದಲೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಆಪುಂಗೆನೆ ಮಂಟಪ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಏನ ಹೇಳಲಿ ತಂಗಿ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪಾದವನು ಕಂಡೆ ಏನ ಹೇಳಲಿ ತಂಗಿ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪಾದವನು ಕಂಡೆ ಕನಸು ಕಂಡೇನೆ ಮನದಲ್ಲಿ ಕಳವಳಗೊಂಡೇನೆ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪಾದವನು ಕಂಡೆ ಏನ ಹೇಳಲಿ ತಂಗಿ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪಾದವನು ಕಂಡೆ
ಪೊನ್ನ ಕಡಗವನ್ನಿಟ್ಟು ತಿಮ್ಮಯ್ಯತ ಪೋಲ್ವ ನಾಮ ಇಟ್ಟು ಪೊನ್ನ ಕಡಗವನ್ನಿಟ್ಟು ತಿಮ್ಮಯ್ಯತ ಪೋಲ್ವ ನಾಮ ಇಟ್ಟು ಅಂದುಗೆ ಗಲುಕೆನ್ನುತ್ತಾ ಎನ್ನ ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಿಂತಿದ್ದನಲ್ಲೇ ಅಂದುಗೆ ಗಲುಕೆನ್ನುತ್ತಾ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ಎನ್ನ ನಾಯಕ ಮುಂದೆ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಬಂದು ಗೋವಿಂದ ನಿಂತಿದ್ದನಲ್ಲೇ. ಏಳು ಕುಂಡಲವಾಡ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಅಂಜನಾದ್ರಿವಾಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಏನ ಹೇಳಲಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಗೋವಿಂದ ಪದವನು ಹರೇ ಕಂಡೆ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಓ ಮತೋ ದೇವ ಅವಂತು ನೋ ಯತೋ ವಿಷ್ಣು ಮಕರ ಕುಂಡಲವನ್ನಿಟ್ಟು ತಿಮ್ಮಯ್ಯತ ಕಸ್ತೂರಿ ತಿಲಕವನ್ನಿಟ್ಟು ಮಕರ ಕುಂಡಲವನ್ನಿಟ್ಟು ತಿಮ್ಮಯ್ಯತ ಕಸ್ತೂರಿ ತಿಲಕವನ್ನಿಟ್ಟು ಗೆಜ್ಜೆಗಲು ಕೆನ್ನುತ್ತಾ ಸ್ವಾಮಿತ ಬಂದು ನಿಂತಿದ್ದನಲ್ಲೇ. ತದ್ವಿಷ್ಣೋ ಗೆಜ್ಜೆಗಲು ಕೆನ್ನುತ್ತಾ ಸ್ವಾಮಿತ ಬಂದು ನಿಂತಿದ್ದನಲ್ಲೇ. ವಿಪನ್ಯೋ ಏನ ಹೇಳಲಿ ತಂಗಿ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪದವನು ಕಂಡೆ ಮುತ್ತಿನ ಪಲ್ಲಕ್ಕಿ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಪಲ್ಲಕ್ಕಿ ಹರೇ ಯತಿಗಳು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹೊತ್ತು ಹರೇ ನಿಂತಿದ್ದರಲ್ಲೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಛತ್ರ ಚಾಮರದಿಂದ ರಂಗಯ್ಯನ ಉತ್ಸವ ಮೂರುತಿಯ ಛತ್ರ ಚಾಮರದಿಂದ ರಂಗಯ್ಯನ ಉತ್ಸವ ಮೂರುತಿಯ ಏನ ಹೇಳಲಿ ತಂಗಿ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪಾದವನು ಕಂಡೆ ಏನ ಹೇಳಲಿ ತಂಗಿ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪಾದವನು ಕಂಡೆ ತಾಮರ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಕೃಷ್ಣಯ್ಯತ ಬಂದು ನಿಂತಿದ್ದನಲ್ಲೇ ತಾಮರ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಕೃಷ್ಣಯ್ಯತ ಬಂದು ನಿಂತಿದ್ದನಲ್ಲೇ ವಾಯು ಬೊಮ್ಮಾದಿಗಳು ರಂಗಯ್ಯನ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವರೇ ವಾಯು ಬೊಮ್ಮಾದಿಗಳು ರಂಗಯ್ಯನ ಸೇವೆಯ ಮಾಡುವರೇ ಏನ ಹೇಳಲಿ ತಂಗಿ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪಾದವನು ಕಂಡೆ ಏನ ಹೇಳಲಿ ತಂಗಿ ತಿಮ್ಮಯ್ಯನ ಪಾದವನು ಕಂಡೆ ನವರತ್ನ ಕೆತ್ತಿಸಿದ ಸ್ವಾಮಿಯನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂಟಪದಲ್ಲಿ ನವರತ್ನ ಕೆತ್ತಿಸಿದ ಸ್ವಾಮಿಯನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂಟಪದಲ್ಲಿ ಸರ್ವಾಭರಣದಿಂದ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ विश्वनियामक विश्वनियामक विधि जनकने विश्वनियामक विधि जनकने विश्वरूपने विश्वप्रकाशने विश्वरूपने हरे श्रीनिवास विश्वरूपने विश्वप्रकाशने विश्वकर्णने ಮನದಲ್ಲಿ
ಕಳವಳಗೊಂಡೇನೆ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೇರಣೆಯ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೀತ್ಯಾರ್ಥಂ ಸಂಕಲ್ಪಿತ ಲೋಕ ಕಲ್ಯಾಣಾರ್ಥಂ ಸಂಕಲ್ಪಿತ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕಲ್ಯಾಣೋತ್ಸವಾಂಗತ್ವೇನ ವರರೂಪಿಣೆ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಪ್ರೀತ್ಯಾರ್ಥಂ ಸೀಮಾಂತೆ ವರ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ. ಅಥ ಧ್ಯಾನಂ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶಮತಿ ಸುಂದರ ಮೋಹನಾಂಗಂ ಶ್ರೀ ಭೂಮಿಕಾಂತಮರವಿಂದದಲಾಯತಾಕ್ಷಂ ಪ್ರಾಣಪ್ರಿಯಂ ಪರಮಕಾರುಣಿಕಂ ಪುರಾಶಿಂ ಬ್ರಹ್ಮೇಶ ವನ್ಯಮೃತಂ ವರದಂ ನಮಾಮಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಖ್ಯೇ ವರಾಯ ನಮಃ ಧ್ಯಾಯಾಮಿ. ಓಂ ಸಹಸ್ರಶೀರ್ಷ ಪುರುಷ ಸಹಸ್ರಾಕ್ಷ ಸಹಸ್ರಪಾದ ಸ ಭೂಮಿಂ ವಿಶ್ವತೋ ವೃತ್ವಾತ್ಯತಿಷ್ಠದ್ದಶಾಂಗುಲಂ ಪುರುಷ ಏವೇದಂ ಸರ್ವಯದ್ಭೂತ ಚ ಭವ್ಯಂ ಉತಾಮೃತತ್ವಸ್ಯೇಷಾನೋ ಯದನ್ನೇನಾತಿರೋಹತಿ ಏತಾವಾನಸ್ಯ ಮಹಿಮಾ ತೋಜ್ಯಾಯಾಂಶ್ಚ ಪುರುಷಃ ಪಾದೋಸ್ಯ ವಿಶ್ವಾಭೂತಾನಿ ತ್ರಿಪಾದಸ್ಯಾಮೃತಂ ದಿವಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ನಮಃ ಅರ್ಘ್ಯಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ. ತ್ರಿಪಾದೂರ್ಧ್ವೌದಯತ್ಪುರುಷಃ ಪಾದೋಸ್ಯೇಹ ಭವತ್ ಪುನಃ ತತೋ ವಿಶ್ವಂ ವ್ಯಕ್ರಾಮತ್ಸಾಶನಾನ ಶನೇ ಅಭಿ. ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ನಮಃ ಪಾದಯೋಃ ಪಾದ್ಯಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ. अस्मिन् राष्ट्रे श्रियमावेशयाम्यतो देवी प्रतिपश्याम्यापः दक्षिणं पादमवने रिजयस्मातृन्द्रियं दधामि. श्रीनिवासाय नमः पादयोः पाद्यं समर्पयामि. ॐ तस्मात् विराडः जायत विराजो अधिपुरुषः स जातो अत्यरिच्यत पश्चात् भूमिमथो पुरः आचमनं समर्पयामि. ॐ यत्पुरुषेण हविषा देवा यज्ञमतन्मता वसन्तो अस्यासीदाज्यं ग्रीष्म इदमः शरद्धविः. श्रीनिवासाय नमः आचमनं समर्पयामि. यत्पुरुषेण हविषा देवा यज्ञमतन्मता वसन्तो अस्यासीदाज्यं ग्रीष्म इदमः शरद्धविः. ॐ आपोहिष्टामयो भुवस्तान ऊर्ध्वे ददातना महेरणाय चक्षसे. श्रीनिवासाय नमः स्नानं समर्पयामि. कसं करताच होत ना की आमच्यानं गुंड येताची म्हणून आमचं सांगितलं या बटमांबी ना ओम तयज्ञंबरिहि प्रोक्षिं जातमकृतः तेन देवा अयजन्तः साध्यार्घयश्च ये. ओम वस्त्रं समर्पयामि. ओम तस्मादिज्ञात् सर्वभूतसंहृतं मृढराज्यं पशून्तांश्च अग्रे वायुव्यानारण्यान् ग्राम्याश्च ये. ओम यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं आयुष्यमग्र्यं प्रतिमुञ्च शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमस्तु तेजः. ओम भूर्भुवस्वः. श्रीनिवासाय नमः यज्ञोपवीतं समर्पयामि. ओम तस्मात् यज्ञात् सर्वभूतरजः सामानि यज्ञरे छन्दांसि यज्ञरे तस्मात् यजुस्तस्मात् जायत. श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं समनोहरं विलेपनं सुरश्रेष्ठप्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यतां. गन्धं समर्पयामि. माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां. तस्मादश्वाय जायन्त एकेजो भयादतः गावो यज्ञरे तस्मात् तस्मात् जाता जावयाः. माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां. पुष्पं समर्पयामि. धूमवत्पुरुषं विदा सुखदिधाव्य कल्पयन्मुखं गमस्य कौ बाहुकारूपादा उच्येते. धूपं समर्पयामि. ब्राह्मणोऽस्य मुखमासीत् बाहुराजन्यकृतः ऊरू तदस्य यद्वैश्य पद्भ्यां चूद्रो अजायता. दीपं समर्पयामि. ॐ अहिरेव भोगे पर्येति बाहुं जायाहि तिम्रिबाधमानः हस्तघ्नो विश्वावयुनान् विद्वान् पुमान् पुमां सम्परिपातु विश्वताः. नैवेद्यार्थे स्थापित कदलीफलताम्बूल तथा च लड्डुक नानाविध पक्व नैवेद्यं निवेदयामि. ओम चंद्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो जायता मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणाद् वायुर्जायता. ओम स्वादुष्पवस्व दिव्याय जन्मने स्वादुरिन्द्राय सुहवीतु नाम्ने स्वादुर्मित्राय वरुणाय वायवे बृहस्पतये मधुमामदाभ्यः. श्रीनिवासाक सीमांत पूजा म्हणताय. आम्ही कसं म्हणताय ते श्रीमंत पूजा. श्रीमंत आणि गरीब म्हणणा उठू एकच. आमगेले श्रीनिवासा कोण भक्ती करता तो सावकार तागेलो. आम्ही दुड्ड आशिल्ल्या सावकार म्हणटाय. आमगेले देव तशी नाही. सर्वांक एकन म्हणो भक्त्या तुष्यती केवलम न तू धनैही. तुमगेले दुड्ड वाजव कसले क तो खुश पावत तसल देव नाही आमगेलो. जाल्यार दुड्ड जावन तागेले कळन जावन येवन पडता. पळय वे तुमी तिरुपती पळयलें वे कशें आसा पळया. ताण कोणाक दिरे हांगा 2000 रुपये दिरे कोण नाले की म्हणना
अपेक्षी नाशिल देव तक अपेक्षी कसले कोण तक भक्ती करता कोण तगेल स्तुती करता कोण तगेल नामस्मरण करता भक्त्या तुष्यती केवलम नतु धनैहि भक्त्या तुष्यती कोण आपणेले प्रसन्नते खातीर आमगेले जिवनांतुले कष्ट परिहार करून घेवचे तरी कोण म्हाका शरणागत जाता तक्काच अभय प्रदान करता म्हणता देव. देवाक आडंबर नका अहंकार नका निरहंकार निराडंबर निरामय सेवा तक्का ताण प्रीती करची तीची भक्ती त्या भक्तीन केलेली सेवा प्रीतीन मान्य करता. आता इतलो हो लड्ड ताका खावचे दिला पाप खालताणे हां कारण कसं नाही तुम्ही पुरा आज श्रीनिवास कल्याणोत्सव आमगेले श्रीनिवास येता आमगेले व्यंकटेश देव येता पद्मावती येता ओढ कार्यक्रम तदनंतर हांगा हे पुरा कोणाले अंत भितर जात की म्हळ्यार गुरुला आश्रय आमी भितर जाता होय नवे केन्ना गुरुला आवश्यकता आसाचीच आमगेले जिवनांत तो हां लक्षांत बरा गुरु ना जाल्यार आमगेलें जीवन शून्य. गुरुत्व जावका गुरुत्व आकर्षण शक्ती वय नवे आकर्षण नकवे अनेकलेलो आमकां प्रीत करत नकवे प्रीत करका की नाका अनेकलेलो आमी प्रीत जोडका की नाका अनेकले वर्षी आमी नित्य निरंतर सुखान खुशेन उरका की नाका तेन्ना आमकां असलो देव जावका श्रीनिवास हो सर्वां प्रीती करतलो देव ताका तो हो म्हणून कोण्णे ना ताका पक्षपात नाशिल्लो देव कोण्ण तेगेले शरणागत जाता तांकां सर्वांक कामितार्थ प्रदायिने कसं निमगेलें ते अनुग्रह करतलो देव. तत्सल आजी नवरात्रीन तुले प्रथम दिवसाकची श्रीनिवासाला आगमन जालें आज वय नवे म्हणा आपणें पूर्ण प्रज्ञ सभा मंडप हो पूर्ण प्रज्ञ म्हळ्यार कसं न्हय प्रज्ञ म्हळ्यार ज्ञान दितलो तसलो गुरू आज हांगा भितर आसा आमगेले बरशी आसा वय वे पुणा महानगरांत तो इतले दिवस तुमकां कितली दिवसां स्वप्न आशिल्लें स्वाम्यान हांगा राबका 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 म्हणून आज तुमकां नवरात्रीन तुलो महोत्सवान तुलो पर्व कालो त्या वीर विठ्ठलान मन करून एक पंत आमी पुणा तुजेन येवका म्हणून मन करून हांगेन पावला देव. आज श्रीनिवासाला आगमन जालें म्हणा फुडें आज हें कसं म्हणून जालें हो इतलोच हो आमगेले संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी देवोत्तम मठाच्यो शाखा मठ म्हणून संगीत तशें आशिल्लें पळय हें भूवैकुंठ जालें कसं जालें यथा तिरुपती आज भूवैकुंठ म्हळ्यार सर्व दोष निवारक सर्व विघ्न परिहारक देव आशिल्लो तसो तो श्रीनिवासू सर्व दोष निवृत्ती जावचे खातीर आज लक्ष्मीक पद्मावतीक लग्न वार्डिका कल्याणोत्सव करून घेवचे खातीर हांगा राबून सर्वांक कल्याण करचे खातीर आज हो श्रीनिवास कल्याणोत्सव धरला. कल्याण म्हळ्यार कार्य लग्न मात्र कल्याण म्हणाचे हां तुमकां बी गोतोरो कल्याण कल्याण म्हणटा बट माम पदे पदे कल्याणम मंगलम शुभम आमगेले जिवना भितर आमकां मंगल मंगल म्हळ्यार देवा पांय पडो भितर आमकां कसं सांगताचे कश्ट दी म्हणून सांगता कोणाचे म्हाका तें दी हें दी भांगर दी दूड दी एक दोन न्हय तें देवान प्रसन्न जावन येत राबलो म्हणून जाल्यार 2 दिवस म्हगेल्या घरा कडेन फाल्यां पळोवं हें कसं म्हणून म्हणटा आमी तें नमूने आमगेली बुद्धी आसा जाल्यार आमकां आमगेली भक्ती आमगेले प्रधान आशिल्ल्या वेल्यान तसो तो श्रीनिवासू कामितार्थ प्रदायिने आमकां एक पंता श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा हें एक नामस्मरण पूर्व आमगेले ಜೀವನಾಂತುಲ ಕಷ್ಟ ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಬರತಕ್ಕಂತಹ ಬರುವಂತಹ ಬಂದಂತಹ ಕಷ್ಟಗಳ ನಿವೃತ್ತಿ ಎಲ್ಲವೂ ಗೋವಿಂದವಾಗಬೇಕಿದ್ದರೆ ನಾವು ಗೋವಿಂದನ ನಾಮಸ್ಮರಣೆ ಮಾಡಿದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಕಷ್ಟಗಳು ಗೋವಿಂದವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಸಿಗುವಂತಹ ಸಂದರ್ಭವೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ कल्याणोत्सव आज हां लक्षात बोला सीमांत पूजा जाता असा तुम्ही श्रीनिवासाक स्वागत करून हांगा बसून घेतलं नाही आता ते पूजे जाले श्रीनिवास आले एक पंत शिकयले श्लोक म्हणा ब्रह्मरुद्रादि वंद्यन्त्वां भजे वेंकटनायकं निवारयाशु अनिष्टानि साधयेष्टानि माधव पळया हे वेंकटेशा ब्रह्मरुद्रादि वंद्यन्त्वां ताणे जनक राजाक आकाश राजा सांगलें खंय मेगेल कोणे ना विशेष हां हांव मेगेले कोण बकुळा देवीक पळोवचें मेळना कल्याणोत्सव जाल्यार ब्रह्मा आनीक बाकी गणपती परिवार गणपती हे पुराय येतले इतले लोक मेगेले म्हणून ताणें सांगिल्लें तितलेंच गणपती एकलो आयल्यार पुरो आकाश राजाले आसतना तुला रांदप काल करचें इतले तेगेले मंडळ आसले तरेचे तसल तो देव ब्रह्मरुद्रादि वंद्यन्त्वां ब्रह्मादि देव समेत ताका नमस्कार करतलो तसल तो श्रीनिवासू
भजे व्यंकटनायकम निवारयाशु आमगेल जीवनांतू संसारांतू कसल अनिष्टसा कसल कष्टसा ते सर्व कष्ट देवा तुवें परिहार कर करे देवा आनी कोण्णे ना अन्यथा शरणन नास्ती आनी दुसरो देव आनी आमकां ना कलियुगांत तुलो बिग्गी फल दितल देव बिग्गी कष्ट परिहार करतल देव म्हळ्यार ही कोण व्हडान सांगा कोण हां ताका आयकू का हांगा आयकूत न्ही तिरुपती आयकू का व्यंकटेश देव आमगेलो सर्व कष्ट परिहार करतल देव कोण हां ताण थंय केले तुमगेले हांगा कष्ट परिहार जाता व्यंकटा येते ताजे खातीर कुर्टार हात दवरला ताणें हांगे एक हात कुर्टार सपळयला तुमी कसल ते आमगेले कसल कश्ट जालें तरी तितलेरी ते राबकाचे ताजे नंतर हाजी की ना वयले आमकां कश्ट येवचे ना आपणे कोण शरणागच्छता अनेक हात तशें आसा कोण आपल्या चरणारविंदाक नमस्कार करता नतमस्कत जाता मस्तक जाता तागेले सर्व कश्ट परिहार करता म्हणून सांगता देव आतां सिमांत पूज्यले आता पद्मावती आता फुलमुद्दी कार्यक्रम हो म्हणतात फुलमुद्दी कार्यक्रम श्रीनिवासाला पूजे मात्र जाल्ल्यात आता पद्मावती येऊन बसता सांगा तिक्कात पूजा तुमको बशी कुर्ती जाऊ कळे हांव सांगले पाया गांडी दिके घेऊन कोणा वचन सांगा हां थंय जाल्लेले यजमान आसा न्ही वधू पक्षाचे दोन्ही यजमान आपण हांगे या ते म्हणेर बसा श्री विष्णु प्रेरणया श्री प्रीत्यार्थम संकल्पित श्रीनिवास कल्याणोत्सवांगत्वेन श्री वधूरूपिणे पद्मावती महालक्ष्मी प्रीत्यार्थम प्रसन्न पूजनंच करिष्ये अध्यानम यासा पद्मासनस्था विपुलकटितटे पद्मपत्रायताक्षी गंभीरावर्तनाभिस्तन मरणमिता शुभ्रवस्त्रोत्तरीया या लक्ष्मीर्दिव्यरूपे मणिगणखचिते स्नापिता हिमकुंभैः नित्यं सा पद्महस्ता मम वसतु गृहे सर्वमाङ्गल्ययुक्ता श्रीमहालक्ष्मी स्वरूपिणी पद्मावत्यै नमः ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि ओम हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरजतस्रजां चन्द्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो ममावह श्रीपद्मावत्यै नमः आवाहनं समर्पयामि ताम् आवह जातवेदो लक्ष्मीर्मनपगामिनीं यस्यां हिरण्यविन्देयङ्गामश्वं पुरुषानहम् आसनं समर्पयामि अश्वपूर्णां रथमध्यामस्तिनादप्रबोधिनीं श्रियं देवीमुपह्वये श्रीर्मा देवी जुह्यतां पाद्यं समर्पयामि कांसोस्मितां हिरण्यप्राकाराम् आर्द्राञ्ज्वलन्तीं तृप्तां तर्पयन्तीं पद्मे स्थितां पद्मवर्णान्तामिहोपभये श्रियं पद्मावत्यै नमः अर्घ्यं समर्पयामि ओं चन्द्रां प्रभासा एष साज्वलन्तीं श्रियं लोके देवजुष्टामुदारां तां पद्मिनीं शरणमहं प्रपद्ये लक्ष्मीर्मे नश्यतां त्वां वृणोमि पद्मावत्यै नमः आचमनं समर्पयामि आदित्यवर्णे तपसोधि जातो वनस्पतिस्तव वृक्षोऽथ बिल्वः तस्य फलानि तपसानुदन्तु मायान्तरायाश्च बाह्यलक्ष्मीः श्रीपद्मावत्यै नमः स्नानं समर्पयामि ओम उपयतु मां देवसखः कीर्तिश्च मणिनाथः प्रादुर्भूतोऽसुराष्ट्रेऽस्मिन् कीर्तिमृद्धिं ददातु मे वस्त्रं समर्पयामि क्षुत्पिपासामलां ज्येष्ठां लक्ष्मीर्नाशयाम्यहम् अभूतिमसमृद्धिं च सर्वानिर्णु मे गृहात् श्रीपद्मावत्यै नमः उपवस्त्रं समर्पयामि ओं गन्धद्वारां दुराधर्षां नित्यपुष्टाङ्करीहिणीम् ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपभये श्रियम् ओम गन्धद्वारां दुराधर्षां नित्यपुष्टाङ्करीहिणीमीश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपभये श्रियं श्रीगन्धं समर्पयामि ओम अहिरेव भोगे पर्येति बाहुं जायाहेति परिबाधमानः हस्तघ्नो विश्वावयुनानि विद्वान् विद्मपुमान् पुमान् संपरिभाति विश्वताः हरिद्रां समर्पयामि कुङ्कुमं सकल सौभाग्यद्रव्याणि समर्पयामि पद्मावती पळयलें वे तुमी पद्मावती पळयलें वे पळय कोण पद्मावती म्हणून विचारचे लागले हांगा
आज श्रीनिवासान थंच्यान पास करून हाडली चिल्ली पद्मावती हांगात पद्मावती क पूज करता बसल्या पळय कशी दिसता हो कल तुमकां कसलें डेकोरेशन करून घेतलें ना तिणें हां सृष्टींत कसल तिका जन्म दिला परमात्मान तेच्चिन मने सृष्टी नियमा प्रमाण ती चिल्ली तयार देवन आयल्या हांगा आनी कसलो एक्स्ट्रा अलंकार ना ती गेलो एक्स्ट्रा अलंकार म्हळ्यार तुमको तसा हे न मनेर जाव का विवाह कार्य म्हळ्यार तो कन्यादान करून दिता आसतना श्रीरूपिणीं प्रजापती दैवत्यां प्रजोत्पादनार्थम तुभ्यमहं संप्रददे म्हणटा कसं म्हणटा श्रीरूपिणीं साक्षात लक्ष्मी आपल्या घरा कडेन जन्म आयलो तसं लक्ष्मी मागीर चिल्ली तुका श्रीधर रूपिणे वराय तो जाल्यार तरी तागेलें नांव हेमंतू सुमंतू खंयचो उरतलो जाल्यार ते दिवसात ते विवाह कार्याक तागेलें नांव अनुसंधान महाविष्णू म्हणूनची श्रीधर रूपिणे वराय लक्ष्मीं क्षीराब्धितनयां पळया कशी आमगेलें हें सनातन हिंदू धर्माची एक धार्मिकाची एक विवाह कार्याची नीती नियमावळी शास्त्र नियमो कशी आसा म्हणले बद्दल विवाह कार्यान सांगता हें पुरा वार्डिके वेळा सांगचे बसल्यार कोणाक आयकूचें पुरसत ना कारण कसं न्हय सांगा पळोवया आईल सोयरेन उल्लोचें त्या वेळार बाप वेळा खंय बायलां भितर बिले तांगेलें उल्लोच काम ना दादले न्हिवचें 12:30 मुहूर्त म्हळ्यार 12:15 हुकूचें बायलें कांयपणी चुकून सकाळ आयलें म्हणून जाल्यार तीं तांगेलें हातूंत उरतात पाप कांयपणी उरलोय उरका न्हय ताजे खातीर आज पुणी तुमी हांगा उरोवं म्हणलें नदर हांगा उरोवं म्हणलें खातीर सांगलें हांवें कित्याक की म्हळ्यार श्रीनिवास कल्याण म्हळ्यार देवान आमकां हें करचें तसलें एक योग दिला तर आमगेलें हें शास्त्रां भितर तर श्रीनिवास कल्याण उत्सव ना जाल्यार आमगेलें आशिल्लें हें करचें आज हांगा आशिल्लें पळया शास्त्र म्हळ्यार कशें आसा मनशाला आपत्ती निवृत्ती जावका दिलें कसं कर का विवाह कार्य जाय नाशिल्लें चेडूं आसा चेल्ल्या चेडूं आसा आमगेल्या समाजांत कितलें की आसत समर्थ आसाचें हां कोण्णे असमर्थ चेडूं आमगेल्या समाजांत कोण्ण ना म्हणले बद्दल आत्मविश्वासपूर्वक हांव सांगता तशी चिल्यो बी अत्यंत समर्थ आसत बरें शिक्षण करून योग्य रितीन वेतन घेवन घेवन आरामशीर आशिल्ले आसत आमगेल्या समाजा चेडवांक आमगेले समाजा चेल्या वर्शी लग्न जाल्यार आमगेलो समाज कशी जायत आतां लेक करचें गेल्यार समज तें भांगर पुट्टा घालता पळय भांगर तुमी खंयचें भांगर दिया हांत पिकेन तोंदरे आसा वो म्हणून तो करगशील शिवाय सोना आनी तें कितलें काडका तितलें काण दवरता तशी जाल्यार आमगेली परिस्थिती आमगेली समज शुद्ध भांगर येवचें आमगेलें थोड्यांचें आमकां कीड भांगर येवची चड ताजे खातीर समाज हो एक गौड सारस्वत समाज म्हणटात ते सारस्वत मुनीन आमगेलो हो एक सारस्वत समाज राखचे देखून आज मात्र आमी हांगा आसाचे हां तुमकां लक्षांत उरो आज तर तो सारस्वत मुनी महामुनी तो आशिल्ल्या लोकांक उठ करून हो समाज संरक्षण कोर का म्हणले एक ताण केलें तें योगदानांक ते सारस्वत मुनीक आजी हजारो हजार नमस्कार केले तरेची आमी तागेल्या ऋणांतल्यान विमोचन जावचें जायना तश्यान आमकां सरस्वती पुत्र म्हणटात सरस्वती नदी तिरा वयल्यान आयिल्ली आमी सारस्वत मुनीर आशिर्वाद आसा आमकां तश्यान आमकां पळयल्या आनेकल्या कोणाक जायना आतां आमकां आमगेले भितर जायना पैकी विशय उरचे पुरो हांव अशें सांगिल्लें हां जायना म्हणून अशें सांगिल्लें न्हय जाल्यार तें न्हय संघटना समाज संघटना ही केन्ना उरका संघटन आसल्यार मात्र हो समाज एक श्रेष्ठतम समाज जावचें शकता ताजे खातीर सांगता संगच्छध्वम वचका जाल्यार एक मना वचका वता सावन उठू तो एकलो तो गेला मरे आनी हांव कसलें वचें आमगेल्या समाजांत तें बरें आसा देवा लग्ना बिग्नाक बर्थडे पार्टी जाल्यार कार भोर घेवन वता आमी उत्सवाक देवसा उत्सवाक वचका जाल्यार एकलें गेला मरे आनी कसलें तें वचचें हें आमगेलें तत्व हें तत्व जावचें देखून मात्र आमी मागचें पळोवन गेले आज हें तुमकां इतलें सांगता आमकां इतलो व्हड एक धन मान गौरव यश सुख हें आमकां मेळ्ळें म्हणून जाल्यार आमगेल्या म्हालगड्यान केलेलें पुण्य जो तांगेल्या जिवनांत तांकां नित्य खावचेक जेवचेक तांकां तत्वार आसले तरेची देव धर्म गुरू आचार विचार आनू आम्मा म्हालगडे हें गौरव केन्ना सोडली नाशित तें राखून दवरलें आसा तें राखून दवरलें तांकां ताजें फल मेळना जाल्यार तांणी तांची फलां अपेक्षा केल्ली ना तांणी फलां अपेक्षा केल्ली कशें की म्हळ्यार आमगेले चेडूं मुखार जन्मा येतात आमगेले चेडूं आंबे देवा सूख मेळो तांकां आरोग्य मेळो तांगेलें जीवन सुख जावं मुखार आमगेलें कुटुंब वृद्धी जावं हें मनान ताणें संकल्प केल्ल्याक ते संकल्प भारी बरे रितीन सिद्ध जाले
पुरा लोकांक तृप्त मनान दवरला वय की नाही. हे कोण केल्लें रोख रोयल तांणी फल मेळिल्लें आमकां जाल्यार आमी बी तो रुखाक सम उदक घाल्या मात्र मुखार मेळचें फल बी हेच मनेर जाता. बरें फल मेळका वय की नाही. एक सुक्क सोट्ट नारले रे हिंडगे भितर आमकां कितलो राग येता वय की नाही. हां तें ना ती देवान ती नारळा हिंडगी येईल ती बरोबर येवका म्हणून जाल्यार रे आमी हेंच करका देवाल सेव करका स्वामेला सेव करका समाजांत तूं बरे रितीन समाजांत एक मन उरका संघटन जावका आणि विवाह कार्य योग्य जावन शिल्वरांक योग्य समाजाची वधुप्राप्त जावन मंगल कार्य जावका. हे पुरा एक सच्चारित्र्य जीवन आमी तरी भविष्य बरें दाखोवचें. त्या संदर्भात खंयचे एक आपत्ती येईल तेन्ना तोच देव आमकां त्या टायमार रक्षणा येता. हे मात्र सत्य. हे पयलीं म्हालगड्यान करचें देखून त्या म्हालगड्यांक आमगेल्या म्हालगड्यांनी भारी नमन्याचेर कश्ट पावन सर्व समृद्ध साम्राज्य चोलोत तसं सामर्थ्य सिंहासनार आमकां बसयलें ताणें म्हालगड्याने. आज तें सिंहासन बरे रितीन सांबाळून आमगेल्या चेडूवांक तसली सत्प्रवृत्ती सुसंस्कार विवेक विचार हें तांकां एक उत्तम मार्गदर्शन दिवन आमी चलोवन व्हरका म्हणले बद्दल प्रथम हांव तुमगेल्या सर्वालयाक विनंती करता. आमगेल्या चेडूवांक आमगेल्या देवा कडेन तुमगेले आमगेले म्हळ्यार बेरवळे येवं नाकाचे उठू वेळू वायट जावं वचन कसं तें ಎಲ್ಲ ಸಂಕಲ್ಪವೋ कसं म्हणटा तें संकल्पान तूं पुरा पुण्यकाल गेलो म्हण ग्रहणांत पुण्यकाल संकल्पान गेलो म्हण तुमगेल्या घरा कडेन सांगिल्लें हांवें चंद करून सांजेर एक 10 मिनट की अर्द मिनट 10 मिनट की अर्द घंट की चेडू मांग देवा कुडां बसून एक 4 श्लोक म्हणयशी या एक 2 भजन म्हणयशी या देव म्हळ्यार कोण म्हूण तांकां एक अंतरंगा भितर येवन बसप. उदबत्ती लागल्या मात्र कळटा उदबत्ती हें कितलें म्हणून सांगून ताचे खातीर उदबत्त लावचें बी वच नाकाचें. उदबत्ती म्हळ्यार ही आमगेली देवाल नामस्मरण म्हणली उदबत्ती ताजे एक अनुभव तो घेतलो म्हणून जाल्यार परमळो आपेप हेर दिवस तेंचेर तुमकां तांडून व्हरता दारवाय पळोवचें दिना तुमकां वय की न्ही म्हणून पळया. ते संस्कृती घरांत येवका तेन्ना घरांतून वातावरण परिशुद्ध जाता तुमगेल्या जिवना भितर तुम धन्यता पावताची. आपणाले चेडो शिक्षणांत बी मुखार जालो संस्कारांत बी मुखार जालो बरें एक व्यक्तित्व विकसन जालें म्हणल्यार ही आत्मसंतोशो तो देव तुमकां अनुग्रह करता. आतां सीमांत पूज्यले आतां हांगा विवाहाचे संकल्प सुरू जाता. एक भजन म्हणजे हाडना दोनी यजमान वयर या. ಬರೇ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ ಅಮ್ಮ ಭಾಗ್ಯದ ದೇವಿ ಬರೇ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ ಅಮ್ಮ ಭಾಗ್ಯದ ದೇವಿ ಹೇ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ ಅಮ್ಮ ಭಾಗ್ಯದ ದೇವಿ ಬಾರೆ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ ಬಹಳ ಕರುಣದಿಂದ ಬಾರೆ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ ಬಹಳ ಕರುಣದಿಂದ ಜೋಡಿಸಿ ಕರಗಳ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ ಬಾರೆ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ ಅಮ್ಮ ಭಾಗ್ಯದ ನಾರಾಯಣಾಯ ನಮಃ ಮಾಧವಾಯ ನಮಃ ಗೋವಿಂದಾಯ ನಮಃ ನಮಃ ಪದ್ಮನಾಭಾಯ ನಮಃ ಸಂಕರ್ಷಣಾಯ ನಮಃ ಶ್ರೀವಾಯ ನಮಃ ಪ್ರದ್ಯುಮ್ನಾಯ ನಮಃ ನಿರುದ್ಧಾಯ ನಮಃ ಮೃಣೋತ್ತಮಾಯ ನಮಃ ಧೂಪ್ಯಾಯ ನರಸಿಂಹಾಯ ನಮಃ ಚುರಾಂ ಜನಾರ್ದನಾಯ ಉಪೇಂದ್ರಾಯ ನಮಃ ಹರೇ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣಾಯ ನಮಃ ನೀರಿಗೆಗಳೆಯುತ ಜರದ ಪಿತಾಂಬರ ನೀರಿಗೆಗಳೆಯುತ ತರಳನ ಮ್ಯಾಲೆ ತಾಯಿ ಕರುಣಿಸಿ ಬೇಗನೆ ತರಳನ ಮ್ಯಾಲೆ ತಾಯಿ ಕರುಣಿಸಿ ಬೇಗನೆ ಬಾರೆ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ ಕೃಷ್ಣಾಯ ನಮಃ ಓಂ ಪವಿತ್ರಂ ಭಾಗ್ಯದ ದೇವಿ ಬಾರೆ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ ಪವಿತ್ರಂ ಧೃತ್ವಾ ಪ್ರಣವಸ್ಯ ಪ್ರಮೇಷ್ಠಿ ಪರಬ್ರಹ್ಮಣಮಾತ್ಮಾ ದೇವತಾ ದೇವಿ ಗಾಯತ್ರಿ ಛಂದಃ ಪ್ರಾಣಾಯಾಮೇ ವಿನಿಯೋಗಃ ಓಂ ಭೂಃ ಓಂ ಭುವಃ ಓಂ ಸ್ವಃ ಕರದಲ್ಲಿ ಹೊಳೆಯುತ್ತ ರಡಿ ಕಂಕಣದುಂಡು ಕರದಲ್ಲಿ ಹೊಳೆಯುತ್ತ
सरिगे सरऊ चंद्रहार गळळेयुत सरिगे सरऊ चंद्रहार गळळेयुत बारे नಮ್ಮನೆ ತನಕ ಅಮ್ಮ ಭಾಗ್ಯದ ದೇವಿ ಬಾರೆ ನಮ್ಮನೆ ತನಕ महागणाधिपतये नमः विद्यारंभे अभीप्सितार्थसिद्ध्यर्थं पूजितो सुरासुरैः सर्वविघ्नहरतस्मै गणाधिपतये नमः सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोस्तुते सर्वदा सर्वकार्येषु नास्तिरेषां मङ्गलमेषां हृदितो भगवान् मङ्गलाय तनो हरिः तदेव लग्नं सिंहनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं दैवबलं तदेव लक्ष्मीपदेते गृहीणां यत्र योगेश्वर कृष्णो धर्मार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूतिर्भुवानितिर्मतर्वैश्वारम्भकारेषु त्रयस्त्रिभुवनेश्वराः देवार्घण्टनसिद्धिं ब्रह्मेशाननाथनाः लक्ष्मीनारायणाभ्यां नमः ब्रह्मान्तरदेभ्यां नमः वायुभारतीभ्यां महेश्वराभ्यां शचीपुरन्दराभ्यां उमामहेश्वराभ्यां मातापितृभ्यो नमः इष्टदेवताभ्यो नमः कुलदेवताभ्यो नमः ग्रामदेवताभ्यो नमः स्थानदेवताभ्यो नमः वास्तुदेवताभ्यो नमः आदित्यादिनवग्रहदेवताभ्यो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः गुरुभ्यो नमः ब्राह्मणेभ्यो नमो नमः चरणके बारे नಮ್ಮನೆ ತನಕ प्रारंभ कार्यं निर्विघ्नं भाग्यद देवी बारे नಮ್ಮನೆ तनका शुभं शोभनमस्तु न जाने कर्मेत् किञ्चनापि वेदिकलौकिकेन निषेधविदुषं तं दातुं केवलं ब्रह्मान्ता गुरवः साक्षात् दृष्टं दैवं गृहपतिः आचार्या श्रीमदाचार्या सन्तु मे जन्म जन्मने श्रीरामकृष्ण गोविन्द गोविन्द श्रीमद्भगवतो महापुरुषस्य विष्णुराज्ञा प्रवर्तमाने अध्यात्मिन् ब्रह्माण्डे भूर्लोके जम्बुद्वीपे भरतखण्डे भारतवर्षे श्रीपरशुरामक्षेत्रे संयावृतने विहारण्ये दण्डकारण्ये गौतमाश्रमे गोदावर्याः दक्षिणे तीरे ब्रह्मणोऽस्य द्वितीयपरार्धे श्रीश्वेतवराह कल्पे वैवस्वतमन्वन्तरे अष्टाविंशतितमे युगचतुष्के अत्र कलियुगे प्रथमचरणे बौद्धावतारे श्रीशालिवाहनचके वर्तमाने शोभक्रतुनाम संवत्सरे दक्षिणायणे शरद्रतौ आश्विनमासे शुक्लपक्षे अद्य प्रतिपत्त्यथौ अद्य वासरः भानुवासरयुक्तायां विष्णुनक्षत्रे विष्णुयोगे विष्णुकरणे एवं गुणविशेषेण विशिष्टायां शुभपुण्यतिथौ श्रीमन्मध्वाचार्याणां हृत्कमलमध्ये निवासी अनन्तकल्याण गुणपरिपूर्णक्षीराब्धिशायी श्रीमद्वल्लभ श्रीविष्णुप्रेरणया श्रीविष्णुप्रीत्यर्थं गोत्रप्रवरोच्चारः अस्माकं म्हणा अस्माकं सर्वेषां समस्त गौडसारस्वत ब्रह्मवृन्दानाम् आबाल वृद्ध स्त्री पुरुषाणाम् इह जन्मनि जन्म जन्मान्तरे च संचित समस्त पाप क्षय कष्ट दुःख चिंता दुस्वप्न दुष्यकुन दौर्मनस्य नानाविध क्लेश विघ्न निवृत्ति पूर्वकं श्री भू समेत श्रीनिवासस्य अद्य करिष्यमाण श्रीनिवास कल्याणोत्सव श्रुति स्मृति पुराणोक्त फल प्राप्ति अर्थम संसारे गृहे संकल्पित कार्ये श्रीनिवास देवस्य अनुग्रहेण समस्त अभ्युदय सन्मंगल अखंड सुख सौभाग्य समाजे परस्पराणाम ऐक्यमत्यत्व सुख प्रेम प्रीति वात्सल्य देव गुरु मातृ पितृषु पूज्यता सुसंस्कार समृद्ध्यर्थम धर्म अर्थ काम मोक्ष चतुर्विध पुण्य पुरुषार्थ
सिद्ध्यर्थम अद्य अस्मिन् महानगरे गुरुवर्याणां स्वाधीनकृत अस्मिन् भूक्षेत्रे पूर्णप्रज्ञ सभामण्डपे सर्वेषां लोककल्याणार्थं श्रीनिवासकल्याणोत्सवाख्यं कर्म करिष्ये तदंग ब्राह्मणे सह स्वस्ति पुण्याह वाचनम निर्विघ्नता सिद्ध्यर्थम महागणपति पूजनम तैल हरिद्राधिष्ठात्री महालक्ष्मी पूजनं च करिष्ये ओम भूः गणपतिं आवाहयामि भुवः गणपतिं आवाहयामि स्वः गणपतिं आवाहयामि भूर्भुवः स्वः गणपतिं आवाहयामि गणानां त्वा शवनको गुत्समदो गणपतिर्जगति गणपत्यावाहने विनियोगः सकल कार्य निर्विघ्न जावक जलेरी आदौ गणपती पूजनम म्हणून सांगले हो गणपती कलियुगांतलो प्रथम देवता उट्टू एकूची हां कायम एक देवा पांय पडता बसले तुमक बेजार येत की ना एकू वेसू एकू ड्रेसू गाणी कसा मारे 8 दिवस जाले एक म्हण ड्रेसू बिगेन आमकां एक नमन विशेष कसं आनी कसं पळोवता ताका नवनवीन पतलं न्हेसलें रे पळोवचें आज खंयचें म्हणून हांव ड्रेस कसो शर्ट घाल्या आनीक एक नमन लवलवी का पळोवया म्हण तशी सर्वदेव नमस्कारः केशवं प्रति गच्छति कोण गणपती म्हणा कृष्ण म्हणा मुकुंद म्हणा नारायण म्हणा आनी कसलीं खंयचीं नांवां घेया तुमी खंय पावचे हांगाचे खंय ताण विश्वास दवरला ताका पावता जाल्यार सर्व विघ्न प्रशमनम सर्व सिद्धीकरम परम जिवनांतू आमकां इल्लें विघ्न कष्ट दुःख चिंता परिहार जावका जाल्यार कोण जावका आमकां विघ्न परिहार जावका जाल्यार कोण जावका ताका आमी चवथी वेळा कसो म्हणा पळयताचे गणपती न्हय गणपती बाप्पा आनी बाप्प कोणा म्हणा पळयता तुमी घरांत आशिल्ले आनम्मा आपोच्यासाचीच वर्सा एक पंत येवत तसल देव हे गणपती 5 दिवस की तुम्ही राबोवंक येता न्ही 2 दिवस की 5 दिवस की गणपती बाप्पा तुम्ही गणपती म्हणले की बाप्पा येता थंय आपेप कारण कसलें वर्षा 5 दिवस की 2 दिवस तुमगेले घरा कडेन तुमगेले राबचे येता तो तुमी ताका पुरा 21 म्हूण की पयलें घरान तूं कोरनू नेवेद करचें आशिल्लें आत्तां बेजार ना कॅटरिंगाक जावका तितलें आसच रिक्षेर की सायकल मोटरार की हाडता तो जाल्यार लक्षांत दवरून घेया तुमगेल्या घरा कडेन एक पुणी पक्व तुमी त्रासकाण केल्यार मात्र रगड्यार वाटयल्या मासला रुची विंगड ग्रायंडरान तुला हून मासला रातला विंगड वय की न्ही म्हणून तुमी पळया तुमकां कळत तें हांव सांगचें कसलें एक म्हळ्यार 5 दिवसां खातीर तांकां आपूण हाण घेवन आमगेल्या म्हालगड्यांनी कसं करचें आशिल्लें बायलांनी माथ्यार न्हावन ते त्रास काणींनी करची ते गणपतीले सेवा सौथ केंद्रांक गेले रे कुटुंब खंयचे अमेरिका आशिल्ले रे चवथी येवन पावताय आमगेले एकल्यान गेले पुरो रे तो गेला गणपती बी तशीं करता एकल्या कधी तपला देवा बी गोत आसा मनुश्याल अंतःकरण आमकां कळना सोळ्या रे देवा निक्की कळटा हें तुमकां लक्षांत व्हरून ताजे खातीर ताका देव म्हणचें चवथी परब ही घरांत एक जावत तसलो गणपती 8 दिवस राब म्हळ्यार तुमी राब म्हणटरी तो उरना 2 दिवसां भितर भायर सरता ताका न्ही आसा वचका ते टायमार आमी ताका कशें आमी आमगेल्या घरा कडेन येयले सोयरे खंत मने करतात जावका तितलो हॉटलां आपूण व्हरता की ना खंयची हॉटलां बोर्ड बर आसा थंय व्हरतात आमगेले गणपती हॉटलां व्हरका म्हणना कश्ट पावन रांदप करून चंद करून ताका एक 2 दिवस राबिल्ल्याक परत आनी मुखार येता आनी एक 4 दिवस राब का म्हण मन करका आईल सोयऱ्यान तशींच उगी राब रे केल्ल्यार उलयतना यो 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 म्हणटा गेल्ल्यार उलयतना म्हूण तो मनीस थंय सांगून वता गणपती सांगना तागेले एक गूण आसत कसलो गुण क्षमादान गुण समाधान गुण हे 2 ताका आसा देखून ताका देव म्हणचें जाल्यार असल संदर्भ आमकां देवान दिल्लीले आसाचे एक नियम तुमकां सांगता तुमगेल्या घरा कडेन चंद करून रांदप करून थोडें करा कडेन हाडची तुमी हाडा देवाक एक नेवेद करचें रांदप आसता न्हय दय कोर न्हू थोडें केलें तर ना तागेलें पोट भरचें तुमगेलें कोणा लेगी साथ दिना वेहागे लेगी जालना आकाश राजा लेगी गणपतीन पोट भरचें जालना तुमी कसं भरतले आमगेले मट्टाक आमगेली एक शक्ती म्हूण आसा ते शक्ती प्रमाणे एक आयदनांत सर्व ते पक्व नैवेद्य देवाक आमगेले घरा कडेन कोरून चंद करून नैवेद्य केल्यार भक्ती मुख्य निराडंबर भक्ती आडंबराची अणवण नाका
न्हावन चंद कोरून एक ते दिवशी मट्टाक एक गणवाल शुचिरभूत जावन तुम्ही त्या गणपतीक एक पक्वान्न नैवेद्य करून तें तितलें घरांत जाल्लेलें तें प्रक्व नैवेद्य केलें रे आनी हांव मुखार कसं म्हणून हांव सांगना ते तितलो तो गणपतीला एक आसता तें दिवत तसलें राखून व्हरचें प्राधान्य आसा एक पंद कोंडी चुकली परत बेसीक घाल कडेन घालका हांव चुकली आनी मुखारी बेसीक घालका वेल्डरा कडेन व्हरका जाता होय बाय वेल्डिंगाक वच्चें ना आमगेलें संवसार योग्य रितीन स्थिर जावन रावपा जाल्यार ती सरपडी चवथी परब घरा कडेन जावची पंचपर्वादी कार्य मनस्पूर्वक आनंदान एक मनाचेर केल्लें म्हणून जाल्यार कुलदेवाक आपोवचेक कुलदेवस्थानांत तूं रामनाथीक वचका म्हणना तुमगेल्या घरांत तूं येवन बसता कारण कसं न्हय तुम्ही नित्य निरंतर तुम्ही घरा कडेन करता तसली पूजा अर्चा विनियोग मेगेल कुलदेव 5 मिनिट म्हणून देवा कडेन बसून देवालें स्तोत्र दादल्यांक मात्र सांगिल्लें हांवें हां बायलां मात्र बायलां बी आयलें सांजेर एक दिव लावन घेवन विष्णू सहस्रनाम पठन सर्व रोग निरोधक औषध कसं न्हय विष्णू सहस्रनाम संसार कलिमल प्रणाशन जावत तसलें असल पुरा बरें बरें वखद आमगेल्या घरा कडेन आसतना आमी खंय फिरताचे बरें क्लिनीक खंय आसा थंय तें सम कोण पेटयता तुमकां ताजें किना व्याधीक संसार व्याधी म्हणल्यार औषधाक घरा कडेन डॉक्टर आसतना ते डॉक्टराक कितें विश्वास ना तुमकां मंत्रे तीर्थे द्विजे देवे दैवज्ञे भिषजे गुरौ यादृशी भावना यस्य तिद्धिर्भवती तादृशी असन देवता कर्तव्य देवा घरांत आमगेल्या गायत्री जपाची उपासना दादल्यान मात्र हां तुम्ही विष्णू सहस्रनाम म्हणा फाल्यां आनी गायत्री जप करचे बोच नाका बायलां तांगेल्या जाणें जाल्यार आमी पुणी करया म्हणून तुम्ही करत नाका तुम्ही करची तुम्ही करा तांणी केल्यार पुरो तुम्ही तुमगेल्या जिवनान धन्यता पावताय ताजे खातीर हो एक आचरणीन थडा तुमगेल्या घरा कडेन चवथी परब जाली तेन्ना तुमगेल्या घरा कडेन एक देवता कर्तव्य खंयची जाता कडे हाडका हां व्हड विशेश कसं न्हय तें हाडचेंची तंत निरोध नाका विरोध ना हें मात्र चुकचें ना करका घरा कडेन एक पक्वान्न करून आमगेल्या घरा कडेन जाल्लेलें तें आमगेलें ते मिक्सरार की ग्रायंडरार घालून रांदप केलेलें तें एक देवान ताची रुची पळयले रे आमकां बरें घरा कडेन सद्दां रांदप घरा कडेन बायलान केल्लें जावका आमगेल्या देवा नाकवे आपणाल्या घरांत आपूण आयलां आपणाल्या नात्र चेडूं पुरा सुन्नो पुरा आसाची देवान लेखची तेंची हां आमी तशी लेखल्यार देवू म्हूण विंगड वेवस्था स्वय देव तशी लेखता हो देव मेगेलो देव तेन्ना मेगेलें हें नात्र पणत्र सून हे नमुन्याचेर अनुसंधान करता देव तेन्ना आमकां सर्व सुखाचे अपेक्षे आशिल्ले तेन्ना तेंचे सुख दिता दुख्ख निवारणाचे मार्ग अनुग्रह करता तसल देवाल उपासक आमी गौड सारस्वत ब्राह्मण वृंद म्हणटा आमकां ताजे खातीर हें एक लक्षांत दवरून घेया पूण आंता येयलें हें एक तुमी करून दाखोवका चवथी परबे वेळार जेवं तुमगेल्या घरा कडेन जेवता जाल्यार पंचपर्वा वेळार थोडे व्हड तें उठलो काल रांदचे खातीर करनाका तें तुमगेलें असाध्य विशय तो हेंची थोडें केलें पुरो तें केल्लें तें देवा एक कितलो खूश येता म्हूण पळया तुमगेलो देव तुमगेलो कुलदेव पळया कडे म्हाका सांगा म्हाका सांगता नाका न्ही केन्ना डॉक्टराले औषध गेले ते 3 दीस अवकाश दिले 4 दीस बंद हेळबेकू म्हणून सांगता हो आराम जाता आनी ताका सांगचें वतना सांगा ना तो ती वस्तू कितें आयली ना आराम जालो डॉक्टर माम आनी कसलें हां आराम जालो नाका हाड ना तशें आराम जाल्यार आमी आनी सांगते वत ना म्हाका आनी सांगता नाका म्हणून सांगलें तुमी थंय येतले म्हणून अशी येया एक भजन दक्षिणापान्दबोधयञ्चास्तु दीर्घमाय श्रेय शान्तिः पुष्टिस्तुष्टिश्चास्तु श्रीरेशो विद्याविनयो वित्तं बहुपुत्रञ्चायुष्यञ्चास्तु यं कृत्वा सर्ववेदैज्ञक्रियाकरणक्रमारम्भाशुभाशोभनाः प्रवर्तन्ते तमहमोङ्कारमादिं कृत्वा ऋग्यजुस्सामाचिर्वचनं बहुभृटिमितं संविज्ञातं भवद्भिरुन्यातः पुण्यं पुण्याः कालान् वाचयुष्ये वाच्यतां भद्रं कर्णेमि चृणुयां देवा भद्रं पश्येमाक्षुभिरेत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टवां सस्तनुभिर्व्यशेम देवहि तञ्यदायुः ॐ द्रविणोदा द्रविणसस्तुरस्य द्रविणोदासनरस्य प्रयंसुत द्रविणोदा वीरवती मिषन्नो द्रविणोदारासते दीर्घमायुः ॐ सविता पश्चात्ता सविता पुरस्तात् सवितोत्तरात्ता सविता धरात्तात् सविता न स्वतु सर्वतातिं सविता नो रासतान् दीर्घमायुः ॐ नवो नवो भवति जायमानोन्नाङ्गे दुरुहतामेत्यग्रम भागं देवेभ्यो विदधात्यायनं मृतन्द्रमाश्रिते दीर्घमायुः ॐ उच्चादिविदक्षिणामन्तो अस्तुर्ये अश्वदा सहते सूर्येण हिरण्यदामृतत्वं भजन्ते वासोदा सोमप्रतिरन्तायुः ॐ आपवन्नतु दिवसे दीर्घायुत्वा वृतते स्वाहृदा किरणाम्यमानं मृत्युमृत्युजो हविमे
जातवेदोषोत्मातु देहि प्रजाभिरमृतत्वमस्याम् यस्मै त्वं सुकृते जातवेदौलोकमग्ने कृणवस्योनम् अश्विनं सुदृढं वीरवन्तं गोमन्तं रैनाशतये स्वस्ति सन्त्वा सिञ्चामेयुषा प्रजामायुरजनं च व्रतनियमतपस्वाध्याय क्रतुदमदानविशिष्टाः भो ब्राह्मणाः समाधीयतां समाहितमनसस्मः प्रसीदन्तु भवन्तः माधवायदुनन्दना यजमानहस्ते यदुनन्दना माधवायदुनन्दना पुरयोगना यजमानहस्ते शान्तिरस्तु पुष्टिरस्तु तुष्टिरस्तु आरोग्यमस्तु समृद्धिरस्तु वेद समृद्धिरस्तु शास्त्र समृद्धिरस्तु पुत्र समृद्धिरस्तु धनधान्य समृद्धिरस्तु यच्छ्रेयस्तरस्तु यत्र उत्तरे कर्मण्यस्तु उत्तरं हरहरविरुद्धोत्तरोत्तरात्रियाजुबाजोनासं इष्टाकामासं पद्यन्तां तिथिकरण मुहूर्त नक्षत्र संपरस्तु मुहूर्त नक्षत्र ग्रह कुमारी देवता प्रियन्तां तिथिकरणे मुहूर्ते नक्षत्रे देवता दुर्गा पांचाली प्रियतां अग्नि मुरुगा विश्वे देवा प्रियन्तां वीर मुरुगा मुरुगा प्रियन्तां ब्रह्म मुरुगा द्रवे वेदा प्रियन्तां विष्णु मुरुगा द्रवे देवा प्रियन्तां माहेश्वरी मुरुगा उमा मात्र प्रियन्तां वसिष्ठ मुरुगा रचिता प्रियन्तां अरुन्धति मुरुगा एकरत्न प्रियन्तां मृगेश्चन्दां चाचार्या वेदा देवा ज्ञाच प्रियन्तां ब्रह्म च ब्राह्मणाच प्रियन्तां श्री सरस्वत्यो प्रियतां कृद्धा मेधे प्रियतां भगवती कात्यायनी प्रियतां भगवती माहेश्वरी प्रियतां भगवती पुष्टिकरे वेदां भगवती तुष्टिकरे वेदां भगवती रुद्धिकरे वेदां भगवती वृद्धिकरे वेदां भगवन्तो विघ्नविनायको प्रियतां भगवान् स्वामी महासेनः पत्नीकः ससुतः समारुतः सर्वस्थानगत प्रियन्तां हरिहर हिरण्यगर्भा प्रियन्तां सर्वा ग्रामदेवता प्रियन्तां सर्वा कुलदेवता प्रियन्तां सर्वा वास्तुदेवता प्रियन्तां बहिरपः हताः ब्रह्मद्विषाता प्रविन्दनाथा सिग्मणविघ्नकारः शत्रवः पराभवयान्तु शाम्यन्तु घोराणि शाम्यन्तु पापानि शाम्यन्तु ईतयः शुभानि वर्धन्तां युवापस्सन्तु युवारतवस्सन्तु युवा ओढनयः सन्तु युवा वनस्पतयः सन्तु शुभातिथयः सन्तु अहोरात्रे शिवे सातां निकामिनि कामिनि पर्जन्यौषधे प्रचन्तां योगस्य मुलकलपदां शुक्राङ्गारकबुधबृहत्रे शनिश्चर राहु केतु सोमतेः प्रियन्तां भगवान् नारायण प्रियतां प्रियतां भगवान् स्वामी महासेनः पुण्यं पुण्याः कालान् वाचयिष्ये वाच्यताम् ओम उद्गा देवशकुने सामगायति ब्रह्मोत्तरे वसुमने शिवं देव वाचित्या सर्वतो न शुकने भद्रमावद विश्वतो निगमनिमावदयाय जयार्तर्वेयाज्य पुण्यवलक्ष्मीं पुण्यामेव लक्ष्मीं संभावेति पुण्यावलक्ष्मीं संकृते पुण्यनक्षत्रं तत्पुर्वीतो पौषमिदावे सूर्यवदेति अथ नक्षत्रनेति यावति तत्र सूर्यो गच्छेत यत्र जघन्यं पश्येत तावति पूर्वीते कार्ये स्यात् पुण्यः एव कुरुते तानि वा एतानेव नक्षत्राणि यान्येव देव नक्षत्राणि तेषु कुर्वीते कार्ये स्यात् पुण्यः एव कुरुते मह्यं स्वगुरुणे महाजनान् नमस्कुर्वाणाय आशीर्वादोपेक्षमाणाय अद्य करिष्यमाणः संकल्पित लोककल्याणार्थं संकल्पित श्रीनिवास कल्याणोत्सवाङ्गत्वेन संकल्पोक्ताख्यस्य कर्मणः पुण्याहं भवन्तो ब्रुवन्तो अस्तु पुण्याहं भवन्तो ब्रुवन्तो पुण्याहं भवन्तो ब्रुवन्तो अस्तु पुण्याहम् ओम स्वस्ताय वायं प्रवामहे सोमवति भुवनस्य यत्पति बृहत्पतिं सर्वगणं स्वस्ते स्वत्यादित्याद् भवन्तुनः आदित्यौदिने पथ्ये वेता स्वत्या परन्ति मध्यां स्वस्तिमभिद्यन्ति स्वस्ते वेदाः प्रयन्ति स्वस्त्युद्यन्ति ओम स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवा स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्ददातु अष्टौ देवावसवस्तौम्यासः चतस्रो देवरात्रविष्टाः ते यज्ञं पादरसपास्वत्समतृणं मृगस्वस्ति मह्यं सकुटुम्बिने माञ्जनान् नमस्कुर्वाणाय आशीर्वादोपेक्षमाणाय अद्य करिष्यमाणः लोककल्याणार्थं श्रीनिवास कल्याणोत्सवाङ्ग संकल्पोक्ताख्यस्य कर्मणः ख्याये कर्मणि स्वस्ति भवन्तो ब्रुवन्तु आयुष्मते स्वस्ति भवन्तो ब्रुवन्तु आयुष्मते स्वस्ति भवन्तो ब्रुवन्तु आयुष्मते स्वस्ति ओम ऋद्ध्यामस्तो मम सुनयाम वाजमानो मन्त्रं सरथे होपयातं यशोधन्द्राभूतां चोषणो कामो प्राह सर्वामृद्धिमृद्ध्यामिति तं वै तेजसैव पुरस्तात् पर्यभवच्छन्दो विर्मध्यतो अक्षरैरुपरिष्टात् गायत्र्या सर्वतोद्वारिचाहं परिभूय सर्वामृद्धिमार्गो सर्वामृद्धिमृत्नोति एवं वेद ओम ऋद्ध्यात्म हवे नमसोपसद्या मित्रं देवं मित्रधेयन्नोऽस्तु अनुराधानविकावर्धयन्तः शतञ्जीविनि शरदः सवीराः त्रीणि वै देवानां वृद्धानि त्रीणि छन्दागोचित्रन्दमनानि त्रयैमे लोकाः हृद्यामेव तद्वीर्य एषु लोकेषु प्रतिष्ठति स गुरुविने महाजनान् नमस्कुर्वाणाय आशीर्वादोपेक्षमाणाय अद्य करिष्यमाण लोककल्याणार्थं संकल्पित श्रीनिवास कल्याणोत्सवाङ्ग संकल्पोक्ताख्यस्य कर्मणः ऋद्धिं भवन्तो ब्रुवन्तु कर्मरध्यताम्
कर्मरध्यतां वृद्धि समृद्धिः ओम श्रिये जात श्रिय आंद्रियाय श्रियं वयोजृतृभ्यो ददाति श्रियं वसानामृतत्वमायन भवन्ति सत्यास मिथामितद्रौ श्रिय एवैनं तच्छ्रियामा ददाति सन्ततं रजावहिष्कृत्यं सन्तत्यै सन्धीयते प्रजया पशुभिर्य एवं वेद यस्मिन् ब्रह्मा भेजयत्सर्वमेतद् अमुञ्च लोकमिदमुच्च सर्वं तन्नो नक्षत्रमभिजिरित्यासनन्दः तृणीयमानम् अहेज्ञमन्त्रं मे गोपाय मृषयित्रविदा विदुः रचः सामान्य योगुषे साहि श्रीनिवास संकल्पित वेंकटेश कर्मणः श्रीनिवास श्रीः वेंकटेश अस्तु इति भवन्तो ब्रुवन्तु अस्तु श्रीनिवास नीने पालिसो श्रुत जनपद गानलोल श्री यजमानानां गोत्राभिवृद्धिरस्तु देव वेंकटेश नीने पालिसो श्रुत जनपाल गानलोल श्री जनमाल्प सज्जनर मानदिं परिपालिप ध्यानमाल्प सज्जनर मानदिं परिपालिप वेणुगोपाल गोविंद वेद वेद्य नित्यानंद वेणुगोपाल गोविंद वेद वेद्य नित्यानंद श्रीनिवास नीने पालिसो श्रुत जनपाल गानलोल श्री मुकुंद यावजरेतुमुर्नातापोदिविर्हमामवन्तो या आपोदिव्यावतवात्रवन्दिखनित्रिमाविवाया स्वयञ्जाः समुद्रार्थायायुते पावकास्ता आपोदिविर्हमामवन्तो या साम्राजावरुणयाति मध्ये सत्यानृते उपश्चञ्जनानां मधुच्युतचुचयो या पावकास्ता आपोदिविर्हमामवन्तो या सुराजावरुणयाति ಎಂದಿಗೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಬ್ಜವ ಹೊಂದುವ ಸುಖ ಎಂದಿಗೋ ಲಭ್ಯವೋ ಮಾಧವ ಅಂಧಕಾರಣ್ಯದಲ್ಲಿ ನಿಂದು ತತ್ತರಿಸುತ್ತೇನು ಅಂಧಕಾರಣ್ಯದಲ್ಲಿ ನಿಂದು ತತ್ತರಿಸುತ್ತೇನು ಅಂಧದಿಂಗಿ ಭಾವದೋಳು ಅಂಧದಿಂಗಿ ಭಾವದೋಳು ಬೆಂದು ನೊಂದೇನೋ ಮುಕುಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನೀನೇ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರುತ ಜನಪಾಲ ಗಾನಲೋಲ ಶ್ರೀ मुकुन्दभिर्वावधीति समश्वपर्णाचरन्ति नो नरोत्माकमिन्द्ररथिनो जयन्तो मना पुण्याः वाचन फल समृद्धिः अस्तु इति भवन्तो ब्रुवन्तु पुण्याः वाचन फल समृद्धिरस्तु तथास्तु ಎಷ್ಟು ದಿನ ಕಷ್ಟ ಪಡುವುದೋ ಯಶೋದೆ ಕಂದ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ನೋಡಲಾಗದೋ ಎಷ್ಟು ದಿನ ಕಷ್ಟ ಪಡುವುದೋ ಯಶೋದೆ ಕಂದ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ನೋಡಲಾಗದೋ ಮುಟ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಭಜಿಸಲಾರೆ ಕೆಟ್ಟ ಈ ನರ ಜನ್ಮದೋಳು ಮುಟ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಭಜಿಸಲಾರೆ ಕೆಟ್ಟ ಈ ನರ ಜನ್ಮದೋಳು ದುಷ್ಟ ಕಾರ್ಯ ಮಾಡಿದಾಗ್ಯೂ
ಕೈಯ ಪಿಡಿದು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನೀನೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರುತ ಜನ ಪಾಲ ಗಾನಲೋಲ ಶ್ರೀ ಮುಕುಂದನೇ ದೇವ. ಅನುದಿನ ಅನೇಕ ರೋಗಗಳ ಅನುಭವಿಸಿದೆನು ಗನ್ನ ಮಹಿಮಾ ನೀನೆ ಕೇಳೆಯ. ತನುವಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿಲ್ಲ ನೆನೆದ ಮಾತ್ರ ಸಲಹುವ. ತನುವಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿಲ್ಲ ನೆನೆದ ಮಾತ್ರ ಸಲಹುವ. ಹನುಮದೀಶ ಪುರಂದರ ಹನುಮದೀಶ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲನೆ ಕೈಯ ಪಿಡಿದು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನೀನೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರುತ ಜನ ಪಾಲ ಗಾನಲೋಲ ಶ್ರೀ ಮುಕುಂದನೇ ದೇವ ವೆಂಕಟೇಶ ನೀನೆ आता उडदा मोडतो. ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರುತ ಜನ चार बायलांनी दंत्या जागेवचून बोसका. ಗಾನಲೋಲ ಶ್ರೀ ಮುಕುಂದನೇ ಶ್ರೀ ಮುಕುಂದನೇ. ಮಧುಪರ್ಕ ಪೂಜೆ ಹುಡ್ದ ಮೂರ್ತು ಹೋವಿ ಪೂರ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಕ ಪದ್ಮಾವತಿ ಸಂಬಂಧ ಪಡವಲ್ಲೇ ಉರ್ಕಾಚಿ. ಅದು ಪೈಲೆ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಲ ಉಡ್ದ ಮೂರ್ತು हो उडदा मूर्त म्हळ्यार रे उडीद मिक्सरांत घाल तरी जात तशिले जाल्यार न्हय. ಹೆಚ್ಚಿನ ಮನೆಯವ್ರು देवका कारण कसं की म्हळ्यार रे उडदाक तेल लायताचे वय नव्हे उडीद आनी मूग मिक्स करच्यो ताका तेल लावचें. कारण कसं न्हय श्रीनिवास पद्मावती तांगेली प्रीती तशी उरका. तो संबंध केले निमित्यान ते संबंधांत प्रीती तशी उरका चिरकाल पर्यंत. तंतशील कसले दोष निवारण जावका म्हणले खातीर तो उडीदो त्या यंत्रां भितर घालनो कसं करच्यो मिक्स करच्यो. उडीद आनी मूग एक जाता वय बाय तेंच तें ताजे संस्कारूच तशें आसा. संस्कृती ती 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 संबंद तो संस्कारो शाश्वत जावन उरका म्हणले खातीर हो माश मुहूर्त म्हणटात. यंत्राक पयलीं लक्ष्मी पूजन कोर न्हू तद नंतर उडदा मुहूर्ताचे. आतां होवी म्हणचे सुरू करचे ना. आतां पयलीं हो श्रीनिवासाल उडदा मुहूर्त हां श्रीनिवासाल मात्र होवी म्हणचे. पयलें पद्मावतील म्हणून तूं होवी खाल करून घेवन बसया श्रीनिवासाले. दांते मांडया तांदूळ शेसया श्रीनिवासा बसया कार्याक सुरू. माईक लागी दवरून घेया. सर्व देवापासू श्रीनिवासू होडू त्याने दिली मळी कारणाक. दांते मांडया उडी दुबरडया कारणा बसया श्रीनिवासाक. श्रीनिवासो श्रीनिवास श्रीनिवास न्हय हां नेक्स्ट म्हण करा समय देवाल नांव करेक्ट आमगेल्या घरा कडेन नांव नाका म्हूण. कार्याला बसया श्रीनिवासाक भारी चंद येता तें. श्रीनिवासू भारी खुशी जाता म्हगेलें नांव घेतलें म्हूण. थोडे लोक शिन्न म्हणटा शिन्ना आशिल्लें श्रीनिवास नांव घरांत म्हणलें म्हण जाल्यार सम कुल कोटी पावनत्व प्राप्त जाता. तेंच नांव शिन्ना म्हणालें हांगा. माईक बेगीन लागी दवरून घेया चालस की पळय. सप्तगिरी वासु श्री वेंकटेशु सदा मंद हासु श्रीनिवासालो. श्रीनिवासाले तोंडारी कोटी सूर्य तेज पळोनी पावली लाज मधुमाक्षी.
व्यंकटरमणाले ध्यान मनाक समाधान समाज चिंतन गुरुवर्यांक स्वामीला आशीर्वचन बहु अर्थपूर्ण आशीर्वचन उपरोक्त पद्मावती चेरी श्रीनिवासाक मोगू कन्यादाना योगू बळगी मामा आकाश राजाक योग पळय आकाश राजाला आज हांगा आकाश राज दोन आहे स्वामीले आशीर्वचन बहु अर्थपूर्ण आयुष्याचे नुप्र दोन्ही कान कुडीत दळत असं की ना पळया हो विचंद करून ऐकत बसले रे चले करतो तपना का चले करा चंदमा चले करतो कल्याणाकार्याक केले बहुविध खाण वराल्य जमाईपण आकाशराय मामाक कल्याण कार्याक केले बहुविध खाण वरले यजमान पाळीक मामाम गेलो कडे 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 रेशमेचे एक जन की एक हो येऊ का पटा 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 सोतून आयलो पद्मावती मेळलो रूप पोळून भुललो श्रीनिवास हा. काळे कापड देगीन बारीक रूपान माणिक श्रीनिवास आमगीलो सत्य काळ जाल तरी तिथं चंद असतो श्रीनिवास कशी असा काळोची जालेरी लक्ष्मीन पास केलें पद्मावतीन आबोलीचे फुल लक्षण असे तांबडे चल्ल्यार तांबडे तोंडार. दिसता पद्मावती पळून हसता श्रीनिवास आमगेलो गोविंद गोविंद म्हणल्यार पाप नाश जाता कष्ट दूर जाता श्रीनिवास कल्याणोत्सवाक केले महाद्वार सर्वांतू उमेदवार बिचू मामाम गेलो अशी अशी उमेदवार नाही तो प्रसन्न प्रसन्न उमेदवार देवा कार्याक तनु मन धन उदारांते मन बिचू मामाम अण्णा. हा. श्रीभू सहित श्रीनिवास प्रीत्यर्थम ध्यान आवाहनादि षोडशोपचार पूजनं च करिष्ये अथ ध्यानं ध्यायेद् वेङ्कटनायकं करयुगे शङ्खं च चक्रं मुदा चान्ये पाणियुगे वरं कटितटे बिभ्राणमर्कच्छविं देवं देवशिखामणिं श्रीमथो वक्षो ददानं हरिं भूषाजालमनेकरत्नखचितं दिव्यं किरीटाङ्गदे श्रीभू सहित श्रीनिवासाय नमः ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि ॐ सहस्रशीर्षा पुरुषसहस्राक्षसहस्रपात् सभूमिं विश्वतोरुत्वात्यतिष्ठत्तचाङ्गुलं श्रीनिवासाय नमः आवाहनं समर्पयामि पुरुष एवेदं सर्वयद्भूतं च भव्यम् उतामृतत्वशेषानो यदन्यनातिरोहति श्रीनिवासाय नमः आसनं समर्पयामि ओम एतावानस्य महिमा ओम सानिध्यं गुरुदेवेश सर्वसंपत्कर न्यास करता ओम ओम नमो वेंकटेशाय ओम दांते मांडया पांच हात लाया देवान केले दया कार्याक ओम ओम नमो नारायणाय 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 ओम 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 नमो वेंकटेशाय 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 ओम हस्तेरी अंबारी वेंकटरमणाली स्वारी येऊन पावली भारी संभ्रमारी
सर्वदेवाली स्तुती साम्यानी उपस्थिती आयली कार्याक आयले स्फूर्ती सर्वजांक जनांक ओम सानिध्यं गुरुदेवेश सर्वसंपत्करोम विभो सकललोकेश कृष्ण विष्णुवर हे प्रभो त्वां भक्त्या पूजयाम्यद्य भोगेर्घ्यादिविक्रमात् पूजावसानपर्यन्तं तावत्त्वं सुनिधो भव. ओम दोन्ही यजमानी बसा उडदा मुरताक दोन्ही यजमानी पद्मावती सांगचे होक्कल मागशी बसल्या म्हणले एक लक्षात उरो टिक्की एक वाट सोडा ते हां हां ओम एतावानस्य महिमातो ज्यां च पुरुषा पादोस्य विश्वाभूतानि त्रिपादस्य अमृतं दिवि ओम ओं नमो नारायणाय श्रीनिवासाय तमः अर्घ्यं समर्पयामि. ओम श्रीपा ओम त्रिपादूर्ध्वपुरुषपादोस्य भवत् पुनः ततो विष्णुं व्याक्रामत्साचनादिनेभिः अर्घ्यं समर्पयामि. ओम तस्मात् विराड जायत विराजो अधिपूर्वकः स जातो अत्यर्च्यत पश्चात् भूमिमथो पुरः आचमनं समर्पयामि. मधुवातारतायति मधुक्षरन्ति सिन्धवः माध्वीर्न सन्तोषधीः. ओम नमो नारायणाय ओम पितामहस्तेन मधुपर्कं समर्पयामि. पुनराचमनं समर्पयामि. ओम गळ्यात तुळसी हार पंचामृत स्नान सोरू वज्र अलंकारू व्यंकटेशाक ओन्ली पद्मावती मात्र सांग संजय वेळे दोन्ही काय दोन्ही गेले मुकुंद भटमा बाळीक मायकानी बस दक्षिण घेवच्या गट्टी मंत्र म्हणच्या गट्टी मुकुंद भटमा मम गेलो तुमगेल सर्वाला आशीर्वादन तुमगेल मनात बटमा महांगा असा हां दक्षिण घेवचे घट्टी मनात बटमा मंत्र म्हणचे घट्टी मुकुंद बटमा दिवचे मात्र तुम्ही घट्टी उरका घेतल कितलो घट्ट तरी ते योगी चितमान दितल घट्टी उरका गट्टी मनात बटमामो जाले जाले मक्क खुशी जाली. आणि सांगा संजय वेळी पक्षीचे वर गांतू सुंदर तो मोरू गळ्यात तुळसी हारू व्यंकटरमणाक आम्ही चमकताना दिसता चिरे सावली कांती अली बावली पद्मावत्याम गेली देव व्यंकटेशो बारी सुंदरो बट हे कसं अक्षर बट बटांक केली श्रृंगारो पद्मावती का बटांक केली श्रृंगारो पद्मावती का आणि कसं नेक्स्ट पळे मुहूर्ताक म्हणू हळले बरई सुप अप्रतिम रूप पद्मावतीले वन विहाराक गेली हस्तीन पळोन बिल्ली रूप पळोन बोलली श्रीनिवासाले गेल्या वारी बोळ मासे तिकून सांजे वेळू फुलले मोगारेचे कळे विशालते डोळे पद्मावतीले कडी आरती जायनंतर त्या टायमार येता 40 मिनिट पुरा जायनंतर अशिले मित्र कंची मेन आसा ते मात्र 10 मिनिट म्हळ्यार 10 मिनिट
अजरे कापड जरीचे चोळी मांडले मोगरे हाडी पद्मावतीन. हां पद्मावती चेरी श्रीनिवासाक मोगू कन्यादान योगू बाळीक मामाक. कापड देगिन बारीक रूपन माणिक पद्मावती गेली इथली होळी म्हणू कळू भनू आयले. पद्मावती उठायले गोतस की तुमका विश्वका श्रीनिवास श्रीनिधी हे पूरा व्यंकटेशाला नाव पळया किती महत्वपूर्ण विषय असा म्हणून सांगून तेंची श्रीनिवास म्हणले आमगेल्या घराकडे आम्ही नाव दवरले आम्ही कसं वापे त्याचे शिन्ना है की नाही नेले सिनी चिंटू मिंटू पळया श्रीनिवास म्हणले नाव इतलं तंत महत्व असा अच्युतानंत गोविंद नामोच्चारण भेषजात नश्यन्ति सकलारोगाः सत्यं सत्यं वदाम्यहम. रोग निरोधक औषध डॉक्टरांनी बी दिलं लाख जले रे तक मूल डॉक्टर कोणो देव तो श्रीनिवास जावेत विष्णू जावेत अनेक नाव असत सहस्र सहस्र कोटी कोटी नाव असत तच तरी ते श्रीनिवास म्हणले आपल्याला चल्ले एक नाव तर भरले श्रीनिवासा म्हणून घरांतर आपयलं म्हणून गेले रे कसन जायत केवल रोग निरोधक औषध इतले नाही घरांत तू कसले दोष येतले रे कष्ट दुःख चिंता दुस्वप्न दुष्यकुन दौर्मनस्य नाना तऱ्हेचे क्लेश रोगबाधा विघ्न आपत्ती विपत्ती आघात अपघात अनेक तऱ्हेचे कली कल्मश दूर करचे तरे एक एक नाम देवान नामस्मरण तेंची श्रीनिवासा म्हणून लांब बिगेन जाता जाल्यार आमकां बी त्रास जाता कई ಕೆಸರಾದರೆ ಆದರೆ ಮಾತ್ರ ಬಾಯಿಗೆ ಮೊಸರು ಬರುವುದು ಬಿಟ್ಟರೆ ಕೆಸರಾಗದೆ ಮೊಸರು ಬರುವುದಿಲ್ಲ तेंची तुमकां सांगचें श्रीनिवास म्हणलें नांव तर ते श्रीनिवासा म्हणून घरांतर आपयलें ताजें कितलें महत्व जायत कितलें ताजे निमित्त दोश निवारण जायत तितलें महत्वपूर्ण तेंची लक्ष्मी अमूल्य वस्तू सुवर्णवृद्धीं कुरु मे गृहे श्रीः केन्नाची आमी मागता जाल्यार कोणाले मागची चड अम्माले गे चड सांगचें अन्नाले खबरे वतना कोणें आनू कोप्पान एक पंत जोर करून 10 रुपये दिवचे 2 रुपये बी दिना अम्माले गेले रे काण दिवचे अम्मा अन्नाले बेगान तुले नंची तिणें जाल्यार अम्मांक तितलो मोग आसा अन्नान दिले 10 रुपये मोकळीक जाता तशिलें अम्मान दिवचे सुरू केले नंतर 100 नोट ती काण दिता कित्याक अन्नाले बेगान तुले काण दिवची अन्ना कोप चड अम्मांक प्रीती चड जाल्यार तीची तरी अम्मा कोणाल निमित्त कार्य साधन करून दिता अन्नाल मुखांतर कार्य करून दिता तितले आसती गेले गुण क्वचिदपि कुमाता न भवती आमगेल घरा कडेन आमकां आनम्मा आसली तरेची आमगेल घरा कडची आनम्मांक हीच आनम्मा जगदेक पित्रमात्र गती ही तोची श्रीनिवास परमात्मा तो ताका आमी अशी पळोवका आमगेल्या घरा कडेन बागलान तुला वचका जाल्यार पयलीं पुरा कशें चिकें म्हळ्यार बागवून वचका आशिल्लें पळय देवाक पंचामृताभिशेक जाता थंय पळया हें बी आयकवा आत्तां होडोड्ड बागल केलें नीट वचचें आतां शरणागत वत्सलाय नमः नांव मात्र म्हणचें कोणाक शरणागत जाता ताका अनुग्रह करतलो देव म्हळ्यार श्रीनिवास हुंबोर बरोवचो म्हण आसा घरा कडेन आसवा येता हुंबोरू ना हाण लावका महालक्ष्मी आई नमः म्हण तसल ती प्रीती घरा ताजेन एक काम कमी सकाळी फुडें कसलं काम कमी हुंबोर बरोवचें काम ना कोयर शिताडो घरांत एक घालचें आसा हें पुरा कोणा खातीर की म्हळ्यार घरांत तुला स्वच्छते की ना घरांत आशिल्ल्या देवाक योग्य रितीन दवरका म्हणल्यार अर्थ ताजो म्हगेल्या घरांत एक देव आसा म्हगेलो कुलदेव तो गोंया सावन म्हगेल्या घरा कडेन हांड व्हरला
ते गोंयांत आशिल्ले तसल ते आमगेल्या घरांत येईल देवान तृप्त जावन उरका संतृप्त जावन उरका तसल समृद्धी आमकां अनुग्रह कर का त्या निमित्तान आमगेल्या घरांत आमकां सुख आनंद निर्विघ्न कार्यसिद्धी क्षेम हे पुरा येवजिल्लें काम पुरा जावका जाल्यार घरांत स्वच्छता दैवानुग्रह जावका त्या नमन्याचेर देवाल कूड तितलो स्वच्छतेर उरका देवाल दिव्य घरांत बरे रितीन जळका त्या देवा प्रभावान सर्वत्र दुःख म्हणलं काळोख धूर जाता उजवाड म्हणलें सुख असतो मा सद्गमया काळोख म्हणलं धूर जावका जाल्यार रे दुःख सुख आयलें मात्र दिवू लायले मात्र उजवाड जाता चोळ्या रे काळोख आशिल्लो काळोख उरल्यार उपयोग ना हो दिवू गेले जाय तितलो उजवाड जाता हे दिव्येक फल ना हो केन्ना येता केन्ना येवो केन्ना वचो ताका सोडलो विशय तो देवा कुडांत आशिल्लो तसलो तो दिवो आमगेल्या जिवनाक उज्जीवन करतसलो उजवाड करतसलो सामर्थ्य ते दिव्य आसा ताजे खातीर देवा कुडांत हो दिवो शाश्वत जावन तो तरी एक प्रज्वलीत जावन तो उरलो हासत आसा म्हणून जाल्यार तो दिवो देवा कुडांत तुमी दवरलो देव तुमगेलो कुलदेव तो जाल्यार तरी भारी संतोशार उरता ताजे खातीर आमकां तन्मूलक शुभंकरो तूं ಶುಭವೇ ಆಗುತ್ತದೆ ಕಲ್ಯಾಣಂ ಆರೋಗ್ಯಂ ಧನಸಂಪದ धनसंपत्ती म्हणणे आरोग्य धनसंपत्ती ताची बरशी आसा आरोग्य दिलें म्हणून जाल्यार मनुष्या खंयचे रुपाचेर संपादन करीत तसल आरोग्य ते दिव्या निमित्तान प्राप्त जाता म्हणा फुडें तसल ते देवाल एक नामस्मरण घरांत आसा म्हणून जाल्यार सर्व कलिमल प्रणाशन जाता आरोग्य दिता सुख क्षेम प्राप्त जाता ताजे खातीर देवाले स्मरण कर का असल हें श्रीनिवास कल्याणोत्सव म्हणलं हो एक देवान लग्न देवाल वर्डिका म्हणत तसल पळोवत तसल एक कसल आमगे सनातन हिंदू धर्मांत वेवस्था करून दवरले पळया आज आमी हे श्रीनिवास कल्याणोत्सव हांगा पयलीं जाल्लो सुवे तुमी कोणी आयिल्ले सवे पयलीं हांगा कोणी आयिल्लो ना आजय जाला तो नवरात्रींतलो महोत्सव महालक्ष्मी रमोत्सव म्हणटा हाका कसं जालें या आश्विनी मासीच्या शुक्ल पक्षे रमोत्सवे सन्निहितैक भक्त्या म्हणून सांगलें लक्ष्मी हृदया मित्रासी हे 9 दिवसाक रमोत्सव म्हणटात असल रमोत्सवांतू प्रथम दिवसाकच हे पूर्णमज्ञ सभा मंडप बांधू ताजी कितें आमगेले 24 ಗುರುಗಳ ಅಧಿಷ್ಠಾನ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥರ ಆಗಮನವಾಗಿದೆ ಅಸಲು ಹೇ ಭೂಮಿ ಮಿತರೆ ತಂಗೆಲ ಪಾದ ಸ್ಪರ್ಶ ಜಾವನ್ आज हंगा प्रथम दिवसाकचे श्रीनिवास कल्याणोत्सव जाता असं म्हणून जाल्यार तुमगेले पुणा गांवांक ಪೂರ್ಣದ ಪರಿಪೂರ್ಣದ ಒಂದು ಮಹತ್ವದ ಮುಂದಿನ ಭವಿಷ್ಯದ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮಾರ್ಗವಾಗಲಿದೆ म्हणून सांगता ओम श्री जात श्री आनिर्याय श्रियं वयोजृतभ्यो ददाति श्रियं वसानामृतत्वमायन् भवन्ति सत्या समिधामि तद्रौ श्रीनिवास गोविंदा अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक श्रीनिवास गोविंदा हरे श्रीनिवास हां ते येऊ का हरे म्हळ्यार नाश करतलो कसल वाईट असलेले ಪರಿಹಾರ करतलो कोण ಹರಿ ತೋಚಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಪಾಪಗಳನ್ನು ನಷ್ಟ ಮಾಡುವಂತಹ ನಾಶ ಮಾಡುವಂತಹ ದೇವರೇ ಆ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಬೆಗ್ಗೆಲ್ ತಿತ್ಲೆ ಸೌಂಡ್ ಅನ್ಮಣ್ಕ ತುಮಿ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹಂಗಂತ ಶಿಲ್ತೆ ಸ ಲೋಕ ವೈರ್ಯಸ ಪಳೆ तांकां वॉच म्हणून हिंगून घालका म्हूण ना पेल्ले घरा कडच्यान लाखभर रुपया दिल्यार वतो हो वतना हाका वखद येंत जावका काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर हे स लोकां भायर घाल कवे हे श्रीनिवासान येवका हरे श्रीनिवासा ನಮಿಪೆ ನರಹರಿಯ ಮನದರಸೀನಾ ನಿನ್ನೆಡೆ ಬಂದಿಹೆನೋ ಶುಭವರಸಿ ನಮಿಪೆ ನರಹರಿಯ ಮನದರಸೀನಾ ನಿನ್ನೆಡೆ ಬಂದಿಹೆನೋ ಶುಭವರಸಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ಶಿರವಿರಿಸಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ಶಿರವಿರಿಸಿ ಶ್ರೀಲಕ್ಷ್ಮಿ ನಿನ್ನ ಬೇಡಿರುವೆ ಅಭಯವ ಕೊಡು ನೀ ಶ್ರೀಲಕ್ಷ್ಮಿ ನಿನ್ನ ಬೇಡಿರುವೆ ಅಭಯವ ಕೊಡು ನೀ ನಮಿಪೆ ನರಹರಿಯ ಮನದರಸೀನಾ
ನಿನ್ನೆಡೆ ಬಂದಿಹೆನು ಶುಭವರಸಿ ನಮಿಪೆ ನರಹರಿಯ ಮನದರಸೀನ ನಿನ್ನೆಡೆ ಬಂದಿಹೆನು ಶುಭವರಸಿ ನೀನೇ ನನ್ನರೆತು ಪೊರೆದಿರುವಮ್ಮ ನೀನೇ ನನ್ನರೆತು ಪೊರೆದಿರುವಮ್ಮ ಪರಿಹರಿಸುತ್ತಾ ಮನನೋವ ನಲಿಸಿರುವಮ್ಮ ನೀನೇ ನನ್ನರೆತು ಪೊರೆದಿರುವಮ್ಮ ಪರಿಹರಿಸುತ್ತಾ ಮನನೋವ ನಲಿಸಿರುವಮ್ಮ ತಾವರೆಯ ಸಳಿಂದ ಬಂದ ಅಮ್ಮ ತಾವರೆಯ ಸಳಿಂದ ಬಂದ ಅಮ್ಮ ಸಿರಿದೇವಿ ತಾಯಿ ನೀನು ನನ್ನ ಸಲಹಿರುವಮ್ಮ ಸಿರಿದೇವಿ ತಾಯಿ ನೀನು ನನ್ನ ಸಲಹಿರುವಮ್ಮ ನಮಿಪೆ ನರಹರಿಯ ಮನದರಸೀನ ನಿನ್ನೆಡೆ ಬಂದಿಹೆನು ಶುಭವರಸಿ ನಮಿಪೆ ನರಹರಿಯ ಮನದರಸೀನ ನಿನ್ನೆಡೆ ಬಂದಿಹೆನು ಶುಭವರಸಿ ಹರಿ ಓಂ सहस्र शीर्षा पुरुष अभिषेक जत श्रीनिवास दयया मळे सुरिप जगजननी ओम सहस्र शीर्षा पुरुष दयया मळे सुरिप जगजननी तिष्ठद्दशाङ्गुलं पुरुष एवेदं सर्वयभूतभव्यं सहस्रधारा संपळया सहस्र 1000 धारा श्रीनिवासालय शिराचेर पडत पळया ನಿನ್ನಾಸರೆಯ ನೆನಗೆ ಕೊಡು ಸಿರಿಲಕ್ಷ್ಮಿಯೇ ಸಭೂಮಿಂ ವಿಶ್ವತೋ ಶ್ರೀಶೇಷಶಾಯ ಪ್ರಾಣೇಶ್ವರಿ ಶ್ರೀಶೇಷಶಾಯ ಪ್ರಾಣೇಶ್ವರಿ ಏತಾವಾನಸ್ಯ ಮಹಿಮಾತೋ ಜ್ಞಾಯಾಂಶ್ಚ ಪುರುಷಃ ಪಾದೋಸ್ಯ ವಿಶ್ವಾಭೂತಾನಿ ತ್ರಿಪಾದಸ್ಯಾಮೃತಂದಿವಿ ತ್ರಿಪಾದೋರ್ಧ್ವೌದಯ ಪುರುಷ ಪಾದೋಸ್ಯ ಭವತ್ಪುನಃ ततो विश्वं व्याप्रामत्ताजनारशने तस्मात् विराजो विराजोऽधिपूरुषः स जातो अत्यहृत्य तपश्चात् भूमिमथो पुरः यत्पुरुषेण हविषा देवाय वसन्तो अस्यात् श्रीराज्यं भीष्मश्रद्धविः संयज्ञं बर्हिष्ठो तेन देवा अयजन्तस्साध्यार्घयश्च ये तस्माद्यज्ञात् सर्वहुतसंहृतं मृढराज्यं पशून्तांश्च क्लेवायव्यानारण्यान् ग्राम्या तस्मात् यज्ञात् सर्वहुतरजः सामान्यजन्यरे छन्दांसि जन्यरे तस्मात् यजुस्तस्मात् जायता तस्मादश्वाय जायन्त एकेचो भयादतः गावो यज्ञरे तस्मात् जाता जावयाः यत्पुरुषं व्यदधुःखतिधाव्य कल्पयन् मुखं किमस्य कौ बाहू का ऊरुपादा उच्येते ब्राह्मणोऽस्य मुखमासीत् बाहुराजन्यः कृतः ऊरु तदस्य यद्वैश्यः पद्भ्यां शूद्रो अजायत चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो अजायत मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणाद् वायुरजायत नाभ्यासीदन्तरिक्षं शीर्ष्णोद्यौ समवर्तत पद्भ्यां भूमिर्दिशश्रोत्रात् तथा लोकाम् अकल्पयन् सप्तास्यासन् परिधयस्त्रिस्तप्तसमिधः कृताः देवाय यज्ञन्तन्वान अबध्नन् पुरुषं पशुं यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् ते हनाकं महिमानः सजन्त यत्र पूर्वे साध्या सन्ति देवाः ॐ सौभाग्यदा लक्ष्मी ओम चंद्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो जायत मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणाद् वायुरजायत ओम श्रिये जात श्रियानिरियाय श्रियं वयोजऋतृभ्यो ददाति श्रियं वसानामृतत्वमायन् भवन्ति सत्यासमिधामि तद्रौ श्रिय एवैनन्त श्रियामा ददाति सन्ततमृचावषट्कृत्यं सन्तत्येतं धीयते प्रजया पशुभिर्य एवं वेद ओम मङ्गलं भगवान् विष्णुं मङ्गलं मंगलं देवकीपुत्रो मङ्गलं गरुडध्वजः कोटयो ब्रह्मत्यानामगं
ಸತ್ಯಾಲೋಕಮಾತ್ರೇಣ ವಿಷ್ಣೋ ಸಾರಾರ್ಥಿಕಂ ಮುಖಂ ಗೆಜ್ಜೆ ಕಾಲ್ಗಳ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ. ಹೆಜ್ಜೆಯ ನೀಕುತ ಗೆಜ್ಜೆ ಕಾಲ್ಗಳ ಧ್ವನಿಯ ಕೇಳುತ್ತ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಮೇಲೊಂದೆಜ್ಜೆಯ ನೀಕುತ ಸಜ್ಜನ ಸಾಧು ಪೂಜೆಯ ವೇಳೆಗೆ ಮಜ್ಜಿಗೆಯೊಳಗಿನ ಬೆಣ್ಣೆಯಂತೆ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ. ಕನಕ ವೃಷ್ಟಿಯ ಕರೆಯುತ್ತ ಬಾರೆ ಮನ ಕಾಮನೆಯ ಸಿದ್ಧಿಯ ತೋರೆ ಕನಕ ವೃಷ್ಟಿಯ ಕರೆಯುತ್ತ ಬಾರೆ ಮನ ಕಾಮನೆಯ ಸಿದ್ಧಿಯ ತೋರೆ ದಿನಕರ ಕೋಟಿ ತೇಜದಿ ಹೊಳೆಯುವ ಜನಕರಾಯನ ಕುಮಾರಿ ಬಾರೆ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ. ಸಂಖ್ಯೆ ಇಲ್ಲದ ಭಾಗ್ಯವ ಕೊಟ್ಟು ಕಂಕಣ ಕೈಯ ತಿರುತ್ತ ಬಾರೆ ಸಂಖ್ಯೆ ಇಲ್ಲದ ಭಾಗ್ಯವ ಕೊಟ್ಟು ಕಂಕಣ ಕೈಯ ತಿರುತ್ತ ಬಾರೆ ಕುಂಕುಮಾಂಕಿತೆ ಪಂಕಜಲೋಚನ ವೆಂಕಟರಮಣನ ಬಿಂಕದ ರಾಣಿ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ. ಅತ್ತಿತ್ತಗಲದೆ ಭಕ್ತರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯ ಮಹೋತ್ಸವ ನಿತ್ಯ ಸುಮಂಗಲ ಅತ್ತಿತ್ತಗಲದೆ ಭಕ್ತರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯ ಮಹೋತ್ಸವ ನಿತ್ಯ ಸುಮಂಗಲ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ತೋರುವ ಸಾಧು ಸಜ್ಜನರ ಚಿತ್ತದಿ ಹೊಳೆಯುವ ಪುತ್ತಲಿ ಬೊಂಬೆ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ. ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ. ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ. ತುಪ್ಪದ ಕಾಲುವೆ ಹರಿಸಿ ಓಂ ಶುಕ್ರವಾರದ ಉದಯ ವೇಳೆ ಅಕ್ಕರೆಯುಳ್ಳ ಅಳಗಿರಿ ರಂಗನ ಚೊಕ್ಕ ಸೋಮದಿಂತ ಮಾಶುಕ್ರಾವಾಯುಮ ಸತ್ಯದ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ರಾಣಿ ವಿಠಲನ ರಾಣಿ ವಿಠಲನ ರಾಣಿ ರಕ್ಷೋ ಹಾವಾರಮವ್ಯಯಂ ಯದಂತಿ ಯತ್ಯ ದೂರಕೆ ಭಯಂ ವಿಂದತಿ ಮಾಮಿಹ ಪವಮಾನಸಜ್ಜಹಿ ಪವಮಾನಸಜ್ಜನಃ ಪವಿತ್ರೇಣ ಚ ಹನಿಃ ಯಃ ಯತ್ತೆ ಪವಿತ್ರಮತ್ಯಶ್ಯಗ್ನೇ ಪಿತತಮಂತರ ಬ್ರಹ್ಮತೇನ ಪುನಃ ಯತ್ತೆ ಪವಿತ್ರಮತ್ಯವರ್ಣಃ ಬ್ರಹ್ಮಸವೈ ಪುನೀನಃ ವಿಭಾಭ್ಯಾಂ ದೇವಸವಿತಃ ಪವಿತ್ರೇಣ ಸಮೇನ ಮಾಂ ಪುನೀಃ ವಿಶ್ವತಃ ತ್ರಿಭಿಷ್ಟ್ವಂ ದೇವಸೋಚರ್ವರ್ಷಿಷ್ಠೇ ಸೋಮಧಾಮಭಿಃ ಅಗ್ನೇ ದತ್ವೇ ಪುನೀನಃ ಪುನಂತು ಮಾಂ ದೇವಜನಾ ಪುನಂತು ವಸವೋ ಧಿಯಾ ವಿಶ್ವೇ ದೇವಾ ಪುನೀತಮಾ ಜಾತವೇದ ಪುನೀಹಿಮಾ ಪ್ರಪ್ಯಾಯ ಸ್ವಪ್ರಸ್ಯಂದಸ್ವ ಸೋಮ ವಿಶ್ವೇಭಿರಂಶುಭಿಃ ದೇವೇಭ್ಯ ಉತ್ತಮಂ ಹವಿಃ ಉಪಪ್ರಿಯಂಬನೆ ಪ್ರತಯುವಾನಮಾಹುತಿ ವೃಧಂ ಅಗನ್ಮ ಬಿಭ್ರತೋ ನಮಃ ಅಲಾಯಸ್ಯ ಪರಶುರ್ನ ನಾಶತಮಾಪ ವಸ್ವದೇವ ಸೋಮ ಆಕುಂಚಿ ದೇವದೇವ ಸೋಮ ಯಃ ಪಾವಮಾನೀರಧ್ಯೆ ದೃಘೇಭ್ಯ ಸಂಹೃತಂ ರಸಂ ಸರ್ವಂ ಸಪೂತಮಶ್ನಾತಿ ತ್ವದಿತಂ ಮಾತರಿಶ್ವನಾ ಕಲ್ಯಾಣಾದ್ಭುತಗಾತ್ರಾಯ ತಸ್ಮೈ ಸರಸ್ವತಿ ದುಹೇ ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾಯಿನೇ
पृथिव्या सप्तधामभिः इदं कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने अतो धर्माणि श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः श्रीवेङ्कटेशाय ते नमः ओम ओम नमो नारायणाय ओम श्री भू सहित श्रीनिवासाय नमः महाभिषेक स्नानं समर्पयामि सप्तगिरिवासा वेंकटेश गोविंद सप्तगिरिवासा वेंकटेश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद सप्तगिरिवासा वेंकटेश गोविंद सप्तगिरिवासा वेंकटेश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद श्रीनिवास गोविंद बालाजी गोविंद श्रीनिवास गोविंद बालाजी गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद शेषाद्रिवासा श्री श्रीनिवासा श्री वेंकटेशा मनसा स्मरामि शेषाद्रिवासा श्री श्रीनिवासा श्री वेंकटेशा मनसा स्मरामि अंजनाद्रिवासा श्री श्रीनिवासा श्री वेंकटेशा मनसा स्मरामि अंजनाद्रिवासा श्री श्रीनिवासा श्री वेंकटेशा मनसा स्मरामि सप्तगिरिवासा वेंकटेश गोविंद सप्तगिरिवासा वेंकटेश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद गोविंद पद्मावतीशा गोविंद वीर वेंकटेश आ गोविंद पद्मावतीशा गोविंद वीर वटपुरेश गोविंद तिरुमलेश गोविंद वटपुरेश गोविंद तिरुमलेश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश गोविंद शेषाद्रिवासा श्री श्रीनिवासा श्री वेंकटेशा मनसा स्मरामि शेषाद्रिवासा श्री श्रीनिवासा श्री वेंकटेशा मनसा स्मरामि अंजनाद्रिवासा श्री श्रीनिवासा श्री वेंकटेशा मनसा स्मरामि अंजनाद्रिवासा श्री वेंकटेशा श्री श्रीनिवासा मनसा स्मरामि सप्तगिरिवासा वेंकटेश गोविंद सप्तगिरिवासा वेंकटेश गोविंद शेषाद्रिवास श्रीश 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 गोविंद ಹಲೋ ಕಮಲದ ಮೊಗದೋಳೆ ಕಮಲದ ಕಣ್ಣೋಳೆ
ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲದ ಮೊಗದೋಳೆ ಕಮಲದ ಕಣ್ಣೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲನಾಭನ ಹೃದಯ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ನಿಂತೋಳೆ ಕಮಲಿನಿ ಕರ ಮುಗಿವೆ ಬಾಮ್ಮ ಪೂಜೆಯ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ದಯಮಾಡಿಸಮ್ಮ ಕಮಲದ ಮೊಗದೋಳೆ ಕಮಲದ ಕಣ್ಣೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಾವೇರಿ ನೀರ ಅಭಿಷೇಕಗಾಗಿ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಕಂಪನ್ನು ಚೆಲ್ಲೋ ಸುಮರಾಶಿಯಿಂದ ಹೂಮಾಲೆ ಕಟ್ಟಿರುವೆ ನಮ್ಮ ಬಂಗಾರ ಕಾಲ್ಗೆಜ್ಜೆನಾದ ನಮ್ಮ ಮನೆಯೆಲ್ಲವ ತುಂಬುವಂತೆ ಬಂಗಾರ ಕಾಲ್ಗೆಜ್ಜೆನಾದ ನಮ್ಮ ಮನೆಯೆಲ್ಲವ ತುಂಬುವಂತೆ ನಲಿಯುತ್ತ ಕುಣಿಯುತ್ತ ಒಲಿದು ಬಾ ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಬಾ ಕಮಲದ ಮೊಗದೋಳೆ ಕಮಲದ ಕಣ್ಣೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲನಾಭನ ಹೃದಯ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ನಿಂತೋಳೆ ಕಮಲಿನಿ ಕರ ಮುಗಿವೆ ಬಾಮ್ಮ ಪೂಜೆಯ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ದಯಮಾಡಿಸಮ್ಮ ಕಮಲದ ಮೊಗದೋಳೆ ಕಮಲದ ಕಣ್ಣೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಶ್ರೀದೇವಿ ಬಾಮ್ಮ ಧನಲಕ್ಷ್ಮಿ ಬಾಮ್ಮ ಮನೆಯನ್ನು ಬೆಳಕಾಗಿ ಮಾಡು ದಯೆ ತೋರಿ ಬಂದು ಮನದಲ್ಲಿ ನಿಂತು ಸಂತೋಷ ಸೌಭಾಗ್ಯ ನೀಡು ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ಬಂದಿಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸು ತಾಯಿ ವರಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿಯೇ ಹರಸು ಸ್ಥಿರವಾಗಿ ಬಂದಿಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸು ತಾಯಿ ವರಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿಯೇ ಹರಸು ಕರವನು ಮುಗಿಯುವೆ ಆರತೀಗ ಬೆಳಗುವೆ ಕಮಲದ ಮೊಗದೋಳೆ ಕಮಲದ ಕಣ್ಣೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲನಾಭನ ಹೃದಯ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ನಿಂತೋಳೆ ಕಮಲಿನಿ ಕರ ಮುಗಿವೆ ಬಾಮ್ಮ ಪೂಜೆಯ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ದಯಮಾಡಿಸಮ್ಮ ಕಮಲದ ಮೊಗದೋಳೆ ಕಮಲದ ಕಣ್ಣೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ ಕಮಲವ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದೋಳೆ तवळ तुमकां रमोत्सव म्हणून सांगलें हे 1 ರಿಂದ विजयदशमी पर्यंत रमोत्सव म्हणटात लक्ष्मीले अधिष्ठान आशिल्लें तसले हे 10 दिवस नवरात्र म्हणटात हे संदर्भाचेरची देवी उपासना देवी म्हळ्यार महालक्ष्मी ती महालक्ष्मी अज्ञान तिमिरं हंतुं शुद्ध ज्ञान प्रकाशिका म्हणून सांगलें आमगेले कसल अज्ञान अथवा आमगे निमित्यान जब तसल कसल पाप कर्म आसा ते सर्व पाप विमोचनांक ज्ञान मार्ग दाखोवचेक अम्माची अम्माले मुखांतरच 2 अक्षर जननी ಮೊದಲು ಪಾಠಶಾಲೆ ಮನೆಯ ಮೊದಲು ಪಾಠಶಾಲೆ ಜನನಿ ತಾನೇ ಮೊದಲ ಗುರು म्हणून अम्मानच 2 अक्षर काय पुणेची आ बरयन रे घ्यो आता बस हाता धोर घेनो
अ बरोवचें आतां ABCD बरोवचें अ ना नांवांत मात्र येत जाल्यार अनंत म्हणून बरोवचूच नांव एच अनंत ANANTH हें जाल्यार सनातन धर्माचे प्रतीकची आद्यक्षर अ हांगाच्यान सुरू नांव बरोवचें अ आ ई उ हे अक्षरां भितर इतलें म्हत्व आसा की म्हळ्यार तें कोण शिकोवचें आम्मान हात धोर न्हू सोण बड्डे हें कसलें काड्डे हातान धरोचो न्हू ಮನೆಯ ಮೊದಲ ಪಾಠಶಾಲೆ ಫಸ್ಟ್ ಪಾಠಶಾಲೆ ಖಂಚನ್ ಸುರು ಜಾಲಿ घरा कಡೆ ಸುರು ಜಾಲಿ ಥಂಚಂತೆ ಅ ಆ ಅಕ್ಷರ ಅಮ್ಮನ್ ಶಿಕೈಲ್ತೆ ಮತ್ತೆ दवरंगे ते चेरडो तंतूंचे एक नमन्यांचे लीन जावन वता आनी तेंचे अक्षर आद्य अक्षर धरून सुरू जाता अ आ ई उ हे नमने महत्व हे अक्षराक्षराक नाव कसलें अक्षर ಅಕ್ಷರ ಕ್ಷಯವಿಲ್ಲದಂತಹದ್ದು ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಕ್ಷಯವೇ ಇಲ್ಲದಂತಹ ಅಕ್ಷರ ಅದೇ ಅಕ್ಷರ तेंचे अक्षय जावन आमकां सर्व तरेन भविष्य प्रज्वलित करचेक भविष्य बदलावण करचेक ही अक्षर अत्यंत महत्वपूर्ण काम करता ही अक्षराची अम्मा हिची जननी आवसू ती आवसूची प्रत्येकाक एक संस्कृताक संस्काराक ज्ञान दिवचेक तीची ती महालक्ष्मी रूप जावन तेन मनाचे चरणाले मन परिवर्तन करचेक आवसूल पात्र बापसू भरशीची अत्यंत महत्वपूर्ण जेवण आसा ताचे खातीर आमकां आमगेल्या घरा कडेन आ नाम आसले तरेची आमगेले सबंद संवसाराक आ नाम्मा महाविष्णू परमात्मा तोच तो श्रीनिवास तो कोणाली तक्रार नाका म्हणून सांगून सीदा खंयचो राबला वैकुंठाधिपती आमकां कांय वैकुंठा वचचें जायना जाल्यार वैकुंठा वत्तलें का हांगा एक मूल घरा कडेन वचून ताजे नंतर तुमी थंय वचा म्हणून सांगता तागेलें भूवैकुंठ सप्तगिरीची ते राबोवन ताका पुरा लोकांक अशी पळोवका सोळ्यार अशी पळोवची वेवस्था ना ताण हांगा पळोवका म्हणून सांगून ते करचें देखून आमी थंय वचून ताका पळोवका ती वेवस्था करून दवरल्या ताणें हो अवतारो श्रीनिवासाल अवतारो प्रत्येक मत्स्य कूर्म वराह नारसिंह वामन भार्गव राघव कृष्ण बुद्ध हे कल्कीले प्रथम चरण मात्र सुरू जाला हे 10 अवतार प्रत्येक राक्षस संहार करचे खातीरच जेल्ले सोळ्यार हो अवतार मात्र लोकानुग्रह हेत्वर्थम म्हणून सांगलें लोकांक अनुग्रह करचे खातीर यो देवो भुवि वर्तते कलियुगे वैकुंठलोकस्थितो भक्तानां परिपालनाय सततम म्हणून सांगलें कोणाक भक्तांक परिपालन करचेक मेगेले चरणारविंदाक कोण येता की तांकां संरक्षण करचेक तांगेले पाप परिहार करचेक तांकां पुण्य फल दिवचे खातीर तांणी कसन मना लेखून मेगेले चरणाक तागेले ते मनांतून इच्छा परिपूर्ण करचे खातीरच आपूण हे भूवैकुंठाचेर आसा नाहम वसामी वैकुंठे योगिनां हृदयेन च कोण मेगेले स्तुती पाठ करता तांगेले घरा कडेन आसा कोण मेगेलें स्तोत्र पठन करता कोण मेगेलें दर्शन घेता तांगेलें सर्व कलिमल प्रणाशन करून तांगेले संवसारांत सुख समाधान आरोग्य दिवचें तसलें कर्तव्य मेगेलें आसा ताजे खातीर मेगेले चरणारविंदारी तुमी दृश्टी दवरा सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः म्हणून सांगता तुमकां शुचिरभूत जावका जाल्यार प्रति दिवस विंगड कंपनी शाप लावून आमी भाय शरीर धुवूंक येतात आज त्या कंपनी परमळ बरना जाल्यार फाल्यां हमाम हाडो परामॅडिमिक्स हाडो भाईलें शरीर मल्ल मात्र वता सोळ्यार भितर अंतरंगांत आशिल्लें हे आत्मांक परिशुद्ध करका जाल्यार हरिनाम स्मरण जावका देवाला स्तोत्र म्हणका देवालय दर्शन घेवका तेन्नाची आत्म परमात्माला संबंध ताचे खातीर म्हणचे तें हांगा आत्म थंय परमात्मा ते परमात्माला आनी आत्म संबंध केन्ना जाता तेन्नाची हो एक कड तुमकां पळोवचें मेळटा म्हळ्यार तिरुपतीन मात्र तुमी कितले देवाले सांगून वचें म्हूण गेले तरीचे देवा पांय पडले वे तुमी देवाल दर्शन तुमगेलें नदर देवाल नदरेचेर पडले वे तुमी कसन सांगका म्हणून गेले पळय ते तुमगेले कसने सांगचें जायना वचून पळया जाल्यार तेंच कारण आत्म परमात्माला संबंध म्हळ्यार पळोवका जाल्यार
भूवैकुंठ जावन शिलतले श्रीनिवासाला सन्निधान गेल्यार मात्र ताजे अनुभव येता. एक सेकंद पळोवचें मेळटा तरीचे ते सेकंदा भितर बायल मागशिरा बील कळना. हांगा पोलीस दिंगुळता मुखार वच म्हूण जाल्यार हो पोलीस न्हय. हय पोलीस दिंगुळता जाल्यार आमकां कळना. कारण कशें की म्हळ्यार तो श्रीनिवासान दर्शन महत्व तशें आसा. भूवैकुंठाचेर साक्षात परमात्मा तो येवन राबिल्ल्या वयल्यान हे आत्माच्या नदर ते परमात्माचेर पडले नंतर ते परमात्माले दिव्य दृष्टी हे आत्माचेर पडले नंतर खाली केवल आत्म परमात्माला संबंध वाचक मात्र ते भूवैकुंठाचेर घडत सोडल्यार परत आनी ते बागरा भायर येना फुडें न मागीर बायल म्हाका शेयले की ना म्हणून कडे कडचें सोडले रे. तुमकां देवा पांय पडले तेन्ना कसं जालें तुमकां कळना. कांय तुमगेलें की पयलें 2 दिवस पयलें प्रयत्न कर का म्हणून केले तरेचे थंय गेले तेन्ना तुमकां पुरा विसरता. हे नमने म्हत्व आसता देवाक. म्हणा फुडें न तो श्रीनिवासू आमकां संरक्षण करचे खातीरची आमी निमगेल दिवचे खातीर आमी कसंत गेले मागताची तें दिवचे खातीर तो देव भूवैकुंठ जावन आशिल्लो तसले तिरुमलान भितर येवन राबून आमकां सर्वांक कल्याण करचे खातीर आयला. आजी तुमगेले पुणा महानगरांत येवन पावला श्रीनिवासू. खंय नामस्मरण जाता पळय गोविंद नामस्मरण ते गोविंद आशिल्ले कडेन तो श्रीनिवास आसा. यत्र यत्र रघुनाथ कीर्तनम खंय तें देवालें नामस्मरण जाता तत्र तत्र कृत मस्तकांजलीम म्हणून सांगलें. खंय पांय पडून देवालें स्मरण करता तत्र तत्र वसाम्यहम थंय मेगेलें अधिष्ठान आसा. थंय आपूण सर्व रितीरिते सर्व भजकाले सर्व भक्ताले कष्ट निवृत्ती करता इष्ट साधन करता आनी इष्ट फलदातृत्व दिवता तशी अनुग्रह करता म्हणून सांगता देव. म्हणा फुडें आज तुमकां सर्वांक एक व्हड सुयोगो स्वाम्यान हांगा विद्याधीश स्वाम्याल एक आगमन जावन तुमगेलें कितलीं वर्सांची एक स्वप्न पुणा गावतलें वय कितें तसलें तें स्वप्न साकार करचेक शोभक्रतू नाम संवत्सरच तुमकां देवान बरोवन दवरलें आशिल्लें. गुरुल आगमन जावं का ते गुरुले आश्रया भितर हो कल्याणोत्सव जावन ही भूमी परम पुनीत जावं का आनीक तुमकां पुरा लोकांक परिपूर्ण कर का म्हणून पुणे गांव ಊರಿನಲ್ಲಿದ್ದವರಿಗೆ ಪರಿಪೂರ್ಣತೆ ಮಾಡುವ ಸಲುವಾಗಿ ಆ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಸಹಿತ ವಸಿಷ್ಠ ಮಹಾಮುನಿಯ ಆಗಮನವಾಗಿದೆ. ತೇಚ್ ಗುರು आज गुरुले आगमन जावन गुरुल मुखांतर तुम्ही हांगा श्रीनिवास कल्याणोत्सव तरी हांगा हो जाल्ला म्हणून जाल्यार ही पूर्ण प्रज्ञ सभा भवन अथवा मुखार जावं तसलें कसं की व्हड वास्तू बृहत वास्तू निर्माण कार्य अथवा तुमगेलें बी जिवनांत आशिल्ले सर्व कश्ट परिहाराक हो कल्याणोत्सव एक निदर्शन जावन राबता हें मात्र सत्य. तुमगेलें भविष्य जिवना भितर तुमकां सर्वत्रेन सुख सौभाग्य आनीक सर्वत्रे संस्कार संस्कृती धर्म जागृत करचेक श्रीनिवास हो प्रत्येकल्या घरा कडेन राबून तुमकां पुरा लोकांक श्रीकांत जावन कसं नाही हो श्रीनिवास आशिल्लो श्रीकांत जावन तुमकां पुरा लोकांक श्रीमय करचेक नित्य निरंतर जावन तुमगेले हे एक हो श्रीनिवास कल्याणोत्सव तुमगेले उडगासा उर्त तशी जातलो तो देव तुमकां तेच नमुन्याचेर रक्षण करता. देव बरें करता. देवाली गुरुली स्मरण केन्ना चुकचें ना. नित्य निरंतर तुमगेले घरा कडेन देवाले एक नामस्मरणाचे उद्घोश तुमगेले घरांत करा. सहस्रनाम पठन देवाल स्तुती भजन ताळा आवाज हे पुरा जाताच म्हणून जाल्यार त्या सर्व अरिष्ट परिहाराक आनी दुसरो वखद नाका. हरिनाम स्मरण ती दिव्य औषध देता. तो देव वास्तू पुरुष तुमगेल्या घरांत आशिल्लो तो तथास्तु तथास्तु म्हणत खंय. देव बरें करूं. आतां भजन आयकवा. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ ಚಂದದಿಂ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ ಚಂದದಿಂ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ
ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ. ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ. ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ. ಬಂದ ದೂರಿತರೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದ ದೂರಿತರೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದ ದೂರಿತರೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ. ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವಾ ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೀಹೇನು ದೇವಾ. ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೀಹೇನು ದೇವಾ. ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂ ಕೊಡೋ ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂ ಕೊಡೋ ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂ ಕೊಡೋ. ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿಯ ರಸ ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿಯ ರಸ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವಾ ವೆಂಕಟರಮಣ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಮಾಯೆಯಲಿ ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ. ಮರೆತು ಮಾಯೆಯಲಿ ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ. ಮರೆತು ಮಾಯೆಯಲಿ ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ. ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ದೇವಾ. ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧೆ. ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧೆ. ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧೆ. ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ चार व्हॉलेंटियर तबळची कोणा सपळे ವರದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ ಪುರಂದರ ರಾಯ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವಾ ವೆಂಕಟರಮಣ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವಾ ವೆಂಕಟರಮಣ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಾಂಬುಜಯುಗಳವ. ಚಂದದಿಂ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ. ಚಂದದಿಂ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವಾ ವೆಂಕಟರಮಣ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವಾ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವಾ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವಾ. दर्शन दितो आमका व्यंकटेशा. दर्शन दितो आमका
ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ದೇವುದು ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶು ನಾಮ ತುಗೆಲೆ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ದೇವುದು ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶು ನಾಮ ತುಗೆಲೆ ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಹಾವತು ಕೆಲ ಚರಣದಾಸು ಪಾವತು ಅಮ್ಕ ಸರ್ವೇಶ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ಶನಿವಾರ ಸವಾರಿ ಎತ್ತ ದೋನಿ ಸಲನಿ ಆರ್ತಿಗೆತ್ತ ಶನಿವಾರ ಸವಾರಿ ಎತ್ತ ದೋನಿ ಸಲನಿ ಆರ್ತಿಗೆತ್ತ ಅಮ್ಮಿ ಕೆಲ್ಲೆಲೆ ಪಾಪವತ್ತ ಹೇಮಿದಾನ ಕೊಣ ಮೆಳ್ತ ಅಮ್ಮಿ ಕೆಲ್ಲೆಲೆ ಪಾಪವತ್ತ ಹೇಮಿದಾನ ಕೊಣ ಮೆಳ್ತ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ಕುಂದಿನ ಪುರವಾಸ ಸುಂದರ ಮೂರ್ತಿ ತುಹಾಸ ಕುಂದಿನ ಪುರವಾಸ ಚಂದನ ಮೂರ್ತಿ ತುಹಾಸ ಸುಂದರಾಂಗಿರಿ ವೆಂಕಟೇಶಾನಂದ ವಿಠಲ ದೀನ ಪುರುಷ ಸುಂದರಾಂಗಿರಿ ವೆಂಕಟೇಶಾನಂದ ವಿಠಲ ದೀನ ಪುರುಷ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ದರುಶನ ದೀತು ಅಮ್ಕಾ ಬಂದಳ್ನೋಡೆ ಮಂದಿರದೋಳ್ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಂದಳ್ನೋಡೆ ಮಂದಿರದೋಳ್ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಅಂದುಗೆ ಕಿರುಗೆ ಜಯರೊಳೆ ಗಿಲುಗಿಲೆನ್ನುತ್ತಾ ಅಂದುಗೆ ಕಿರುಗೆ ಜಯರೊಳೆ ಗಿಲುಗಿಲೆನ್ನುತ್ತಾ ಮೂತು ಪದದಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಇಕ್ಕುತ ಪದುಮನಾಭನ ರಸಿಯು ಬಂದಳ್ನೊಡೆ ಮಂದಿರದೋಳ್ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಂದಳ್ನೊಡೆ ಮಂದಿರದೋಳ್ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಎಡಬಲದಲ್ಲಿ ಗಜಗಳಿಂದ ಪೂಜೆಗೊಳ್ಳುತ್ತಲೀ ಎಡಬಲದಲ್ಲಿ ಗಜಗಳಿಂದ ಪೂಜೆಗೊಳ್ಳುತ್ತಲೀ ಬಿಡದೆ ತನ್ನ ಕರ ಕಮಲದಿ ವರವ ಕೊಡುತ್ತಲೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಅಂಜನಾದ್ರಿವಾಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟಾದ್ರಿವಾಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಗರುಡಾದ್ರಿವಾಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಶೇಷಾದ್ರಿವಾಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಸಪ್ತಗಿರಿವಾಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಏಳು ಕುಂಡಳವಾಡ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಸೃಷ್ಟಿಗೊಡೆಯ ಗುರು ಜಗನ್ನಾಥ ವಿಠಲನ ಸೃಷ್ಟಿಗೊಡೆಯ ಗುರು ಜಗನ್ನಾಥ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶನ ಪಾದಕ್ಕೆ ರಾಮ ರಾಮ ಗೋವಿಂದ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಆರ್ತಿಯಿಂದಲಿ ಭಕ್ತರಾಮನಿಗೆ ಬಂದಳ್ಳೊಡೆ ಮಂದಿರದೋಳ್ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ
ಬಂದಳೊಡೆ ಮಂದಿರದೋಳ್ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ थंय कसं कितें तिथे बाय थंय राबून आसा ते लास्ट ऑलरेडी पण श्रीनिवास वेंकटरमण गोविंदा हरे श्रीनिवास अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायका सप्तगिरिवासा अंजनाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंदा शेखाद्रिवासा गरुडाद्रिवासा ब्रह्मांड नायका श्रीनिवासा गोविंदा हरे श्रीनिवासा हरे श्रीनिवासा श्री विष्णु प्रेरणया श्री विष्णु प्रीत्यार्थम संकल्पित श्रीनिवास कल्याणोत्सवांगत्वेन मधुपर्क पूजनं च करिष्ये अथ ध्यानं श्री वेंकटेशमति सुंदर मोहनांगं श्री भूमिकान्तमरविन्ददलायताक्षं प्राणप्रियं ब्रह्मकारुणकं राशिं ब्रह्मेश वन्द्यममृतं वरदं नमामि श्रीनिवासाय नमः वररूपी श्रीनिवासाय नमः ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि ओम गंधद्वारां दुराधर्खां नित्यपुष्टाङ्करीषणीं ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपभये श्रियं श्रीगंधं समर्पयामि ओम यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतेर्यत्सहजं पुरस्तात् आयुष्यमग्रियं प्रतिमुञ्च शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमस्तु तेजः ब्रह्म विष्णु महेशैश्च निर्मितं ब्रह्मसूत्रकं यज्ञोपवीत तद्दानात् प्रीयतां कमलापतिः वररूपी श्रीनिवासाय नमः यज्ञोपवीतं समर्पयामि वैभोगमे गंधं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि मे प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां पुष्पं समर्पयामि ओम युवं वस्त्राणि पेवसावसाथयोर् राम कल्याण ओम युवं वस्त्राणि पेवसावसाथयोर्चिद्रामन्तवोः सर्गाः अवातिरतमन्द्रतानि विश्वरतेन मित्रावरुणा सचेथे स्तुति पात्र पावन चरित्रा रवि उपवीतं वस्त्रं फलं समर्पयामि हिरण्यपुष्पदक्षिणां समर्पयामि नीराजनं समर्पयामि पवनज स्तुति पात्र पावन चरित्रा रवि हस्तघ्नो विश्वावयुनानि विद्वान् पुमान् पुमां सम्परिपातु विश्वताः हरिद्रां समर्पयामि कुङ्कुमं सौभाग्यद्रव्याः श्री यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतिर्यत् सहजं पुरस्तात् आयुष्यमग्रियं मृत्युमर्मण्योपवीतं बलमस्तु तेजः ओम मङ्गलं भगवान् विष्णुर्मङ्गलं मधुसूदनः मङ्गलं देवकी पुत्रो मङ्गलं गरुडध्वजः कोटयो ब्रह्महत्यानामगम्यागम्य कोटयः दहत्यालोकमात्रेण विष्णोः सारार्थिकं मुखम् श्रियः कान्ताय कल्याणनिधये निधयेऽर्थिनां श्रीवेङ्कटनिवासाय श्रीनिवासाय मङ्गलम् श्रीमत्सुन्दरजामात्रमुनिमानसवासिने सर्वलोकनिवासाय श्रीनिवासाय मङ्गलम् श्रीनिवासाय नमः मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि यानि कानि च पापानि जन्मान्तरकृतानि च तानि तानि विनश्यन्ति प्रदक्षिणं पदे पदे प्रदक्षिणनमस्कारान् समर्पयामि छत्रादि सर्वे राजोपचारार्थे अक्षतां समर्पयामि मना अज्ञानिना मया दोषान् अशेषान् विहितान् हरे क्षमस्वत्वं क्षमस्वत्वं शेषशैल शिखामणे प्रार्थनां समर्पयामि
अनेन संकल्पित श्रीनिवास कल्याणोत्सवांगत्वेन श्रीनिवासाख्येवराय मधुपर्क पूजनेन भगवान मुख्य प्राणांतर्गत श्री श्रीनिवास प्रियतां तत्सत् श्री कृष्णार्पणमस्तु. पामरसुर भीम परिपूर्ण कामा ज्याम जगदभिराम साकेत धामा. पामरसुर भीम परिपूर्ण कामा ज्याम जगदभिराम साकेत महालक्ष्मी चरणारविंदक्य राम राम गोविंदा. उठान राबा उठलो को महालक्ष्मी का मंडपांता तापोन हाडतायत. चार बायलान भरची वचका मुखार वचा बायल वचा मुखार वचा. वैभोग में सीता कल्याण वैभोग में राम कल्याण वैभोग में पवनज स्तुति पात्र पावन चरित्र रवि सोमवर नेत्र रमणीय गात्रा. पवनज स्तुति पात्र पावन श्री रवि सोमवर नेत्र रमणीय गात्रा. सीता कल्याण वैभोग में राम कल्याण वैभोग में. जन परिपाला ओम हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरजतस्रजां. भुक्ती मुक्ती दली हातां घेतलं तरी अडना एकन मम्मी देवपाला भक्तजन परिपाला भरित जर जाला. पळया लक्ष्मी पद्मावती कशी चमकून येता असं म्हणून. देवपाला ओम हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरजतस्रजां चन्द्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो ममावह तां महावह जातवेदो लक्ष्मीर्मनपगामिनीं यस्यां हिरण्यमिन्दे अङ्गामश्वं पुरुषानहम् अश्वपूर्णा होय काय बाय अश्वपूर्णां रथमध्यां हस्तिनाद प्रबोधिनीं श्रियं देवीमुपह्वये श्रीर्मा देवी जुषतां कांसोऽस्मितां हिरण्यप्राकारां. सुर भीम परिपूर्ण कामा श्रियं चन्द्रां प्रभासाय ज्वलन्ति लोके देवजुष्टामुदारां तां पद्मिनीं भीं शरणमहं प्रपद्ये. लक्ष्मीर्मे नश्यतां त्वां वृणोमि आदित्यवर्णे तपसोऽधिजातो वनस्पतिस्तव वृक्षोऽथ बिल्वः तस्य फलानि तपसा नूदन्तु मायान्तरायाश्च. बाह्या लक्ष्मीः उपैतु मां देवसखः कीर्तिश्च मुनिनाथः. प्रादुर्भूतो सुराष्ट्रेऽस्मिन् कीर्तिमृद्धिं ददातु मे. कृत्पिपासामलां ज्येष्ठामलक्ष्मीर्नाशयाम्यहम् अभूतिमसमृद्धिं च सर्वानिर्णुत मे गृहात्. गन्धद्वारां दुराधरकां नित्यपुष्टां कल्याण वैभोग में राम कल्याण वैभोग में.
वनस्पतिस्तव वृक्षोऽथ बिल्वः तस्य फलानि तपसानुदन्तु मायान्तरायाश्च बाह्या लक्ष्मीः उपैतु मां देवसखकीर्तिश्च मणिनाथः प्रादुर्भूतोऽसुराश्रेत्मिकीर्तिमृद्धिं ददातु मे कृत्पिपासामलां अभूतिमसमृद्धिं च सर्वानिर्णुत मे गृहात् गन्धद्वारां दुराधर्कां नित्यपुष्टां गरीहिणीं ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपभयेन्द्रियं मनस्तत्काममाय परिपालक गोविंद कष्ट निवारण गोविंद गोविंद हरि गोविंद वेंकटरमण गोविंद गोविंद हरि गोविंद वेंकटरमण गोविंद वज्र मुकुटधर गोविंद वराह मूर्ति गोविंद गोपीजन लोला गोविंद गोवर्धनोद्धार गोविंद गोविंद मुहूर्त गोविंद वेंकटरमण गोविंद गोविंद हा एक 2 मंत्र म्हणून येता कडे तुम्ही भजन म्हणा. आता आमकां सर्वांक जाव कशील म्हळ्यार आमी बरें येवजूच केन्ना की म्हळ्यार बरें जावका म्हणून येवजूच आमी वय नवे. तशी आतां श्रीनिवास कल्याणोत्सवाच्यो पद्मावती येवन पावल्या. आमगेलो व्यंकटेशू देव सोदूंक घेत वचून पद्मावती मेळ्ळी ताका. पळया व्यंकटेश देव आमगेलो काळो आसा, गोर कांय ना तो. आमी म्हणत आशिल्ले काळ जाल्यार तरी तोंडार एक लक्षण आसा रे म्हणून सांगून वय बाय. ए ही लक्ष्मी ना तसल काळे मनशाक पळया काळो काळे भितर काळो वय बाय. तसल तो काळ श्रीनिवासा पास केलो म्हळ्यार तीन पळयलें कसं की म्हळ्यार त्या गेल्या आंगांत गूण पळयले तिणें. आमी पळोवचें कसं न्हय, आमी रूप मात्र पळयताचे गूण पळयनाचे. आमी ಒಳಗಿನ ಒಂದು ಗುಟ್ಟುಗಳುಳ್ಳ ಗುಣವಿದೆಯಲ್ಲ, ಆ ಗುಣಕ್ಕೆ ಮಹತ್ವ, ಆ ಗುಣದಿಂದ ಆ ರೂಪವು ಅದೇ ತರಹ ಕಾಣುತ್ತದೆ. तशी आमगेली ही जगत पावनी जगज्जननी जगन्माता आमकां सर्वांक जाव कशिल्यांक भाग्य लागतल तसली ही जगदंबा महालक्ष्मी कितले खुशेर आसा म्हणून पळया. मेगेल बामण जावचे हांव आतां वार्डीक जावचे बामण कितले आसा, काळो आसा. मेगेल बामणांक हांवें पास केल्या सोडतो तुमकां पास करचें सोडलेलें ना म्हणून सांगलें तिणें. तिगेले आदर्श आज आमी पालन करका. कित्याक म्हळ्यार रुपान काळ आसले तरेची गुणान गोर उरका. आमी म्हणत आशिल्ले पयलें तो काळो जाले तरेची तागेल्या आंगांत तोंड भारी लक्षणवान रे आमगेलो श्रीनिवास काळो जाल्यार सुलक्षणवंत देव आमगेलो. हां तसल ते लक्षणवंत गुण ए होंदवरा मूर्त करया. हां लक्षणवंत गुण तिणें श्रीनिवासाला आंगान तुले सोदून काडिले. तशें हांव तो मेगेल जावचें तसले बामण काळ जाले तरी ना सबंद ಭೂಮಂಡಲಕ 84 ಜೀವ ಕೋಟಿಗಳಿಗೆ ಜೀವದಾನವನ್ನು ಕೊಡುವ ಆ ಮಹತ್ವದ ಗುಣವುಳ್ಳ ಆ ಶ್ರೀನಿವಾಸನೇ ನನ್ನ ಪತಿಯಾಗಿ ಆಗಿರಬೇಕು ಮನಸ್ಸು. ಜಗಜ್ಜನನಿ ಪದ್ಮಾವತಿ ತೀಜಿತಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಕ ಅತ್ತ ಜಲ್ತ್ರಿ काळो थंयतो अत्त खंय गोर केलो ना ताका कवच कसलें घालो कसलें करो तो काळ आशिल्लो काळो आसतो. तशी आमगेले पतिव्रता जगज्जननी महालक्ष्मी पद्मावती ती कशी आस म्हणून पळया कितली चंद आस म्हणून पळया. तिगेले गुण आमकां सर्वांक बरी करचे गुण आसा. तिगेले आमकां सर्वांक जाव कशिल्लें तसलें दिवचें तसल गुण आसा. तसल ती महालक्ष्मी आतां श्रीनिवासाक वारडीक करून घेवचे खातीर भारी खंयच खुशेर आसा. पळया तिगेले हें पळया कसल नमुने तिगेलें तोंड लक्षण तिगेले अलंकार तोंडा लिपस्टीक लावन घेतिल्लें ना तिणें. हां पळया जाल्यार आमगेली पद्मावती कितली चंदस पळया.
ಸೌಭಾಗ್ಯ ಗುಣಯುಕ್ತ ಆದರ್ಶ ಪ್ರಾಯ ಬಾರೆ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಕರವೀರ ನಿವಾಸಿನಿ ಸಿರಿಯೇ ಬಾರೆ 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 ಕರವೀರ ನಿವಾಸಿನಿ ಬಾರೆ ಬಾರಿಗೂ ಸುಖ ಕೊಡು ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಬಾರೆ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಕರವೀರ ನಿವಾಸಿನಿ ಸಿರಿಯೇ ಕರವೀರ ನಿವಾಸಿನಿ ಸಿರಿಯೇ ಲೋಕಮಾತೆಯು ನೀನು ನಿನ್ನ ತೋಕನಲ್ಲವೇ ನಾನು ಲೋಕಮಾತೆಯು ನೀನು ನಿನ್ನ ತೋಕನಲ್ಲವೇ ನಾನು ಆಕಳು ಕರುವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಪರಿ ಆಕಳು ಕರುವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಪರಿ ನೀ ಕರುಣದಿ ಕಾಲ ಹಾಕು ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಬಾರಿ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಕರವೀರ ನಿವಾಸಿನಿ ಸಿರಿಯೇ ಬಾರೆ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಕರವೀರ ನಿವಾಸಿನಿ ಸಿರಿಯೇ ಧ್ವನಿ ಯಜಮಾನ ವೈರ್ಯ ಕುರ್ರೆ आता करवीर निवासिनी कोल्हापूर अंतू आशिली आमगेले श्रीनिवासाक स्वच्छ मस्त त्रास ना कोल्हापूर सानूंची आपोवंक येनायलो कोल्हापूर पुणा म्हळ्यार सेद्यार गांवच्यो तसले सेद्यार सानूंची ही जगदंबा महालक्ष्मी आजी काल आमी महालक्ष्मी दर्शन घेवन ती कापून हाडलें आज हांगेन पावली आतां ते मुहूर्त निरीक्षण जाता सर्वांनी उठान राबका सर्वांनी उठान राबका समस्त जिगत जीवाक वरदान वरप्रदात्री जामशिंतसली शंख चक्र गदाहस्ते शुभ्रवर्णे सुवासिने मम देहि वरम लक्ष्मी सर्वसिद्धिप्रदायिनी सर्व सिद्धी कोर्तसली सर्व जीवा जावकशिने सर्व आरोग्य दित्तसली भाग्य दित्तसली जगदंबा महालक्ष्मी भरची पद्मावती भरची आता श्रीनिवासाले ಒಟ್ಟು ವಿವಾಹಾचे जावतसले तिने मुहूर्त निक्की केल्लो आसा सर्वांनी पांय पडून राबका देवान स्मरण करका तुमगेली बी गेली कल्मश सर्व परिहार जाता जन्मित्या ओम इष्टदेवताभ्यो नमः कुलदेवताभ्यो नमः ग्रामदेवताभ्यो नमः स्थानदेवताभ्यो नमः वास्तुदेवताभ्यो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः सर्वेभ्यो गुरुभ्यो नमः सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमो नमः ओम श्रीकांता कुज कुंभ मंगल परी रंभो गुणानां निधि पूर्वाचार्य कदंब सेवित पदा श्री पंचरात्रागमः विश्वक्सेन विभीषण प्रभृतिभिः भक्तैः सदा सेवितः पायान्नो भगवान् पुराण पुरुषः कुर्यात् सदा मंगलम् ओम तदेव लग्नौ सुदिनं तदेव तारा बलं चंद्र बलं तदेव विद्या बलं दैव बलं तदेव लक्ष्मी स्मरामि सुमुहूर्ते सावधान सुलग्ने सावधान वसिष्ठवागीश्वराभ्यां दत्त श्रीनिवास नाम वरेण सह श्री पद्मावत्याः कल्याणोत्सव मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु ओम श्री लक्ष्मी कमलालया वसुमती रामा जगद्रक्षिणी कल्याणी सकलेश्वरी सरसिजा भाग्यानुसंधान
विमलेक्षणी विमलिनी नारायणी श्रीकरी पायान्न सकलेशदा भगवती कुर्यात् सदा मंगलम् ओम तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं दैव बलं तदेव लक्ष्मीपते गृहं स्मरामि सुमुहूर्ते सावधान सुलग्ने सावधान वसिष्ठवागीश्वराभ्यां दत्त श्रीनिवासदेव सह श्रीपद्मावत्याः कल्याणोत्सव मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु ओम वेदव्यास पराशरौ शुकमुनिः प्रह्लाद रुक्माङ्गदौ विश्वक्सेन विभीषणश्च हनुमान् श्रीवैनतेयादयः एतैर्भागवतोत्तमैरनुदिनं संसेव्यमानो हरिः पायान्नो भगवान् पुराणपुरुषः कुर्यात् सदा मङ्गलम् ओम तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं दैव बलं तदेव लक्ष्मीपते गृहं स्मरामि सुमुहूर्ते सावधान सुलग्ने सावधान वसिष्ठवागीश्वराभ्यां दत्त श्रीनिवासाख्येवरेण सह श्रीपद्मावत्याः कल्याणोत्सव मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु ओम यो देवो भुवि वर्तते कलियुगे वैकुण्ठलोकस्थितो भक्तानां परिपालनाय सततं कारुण्यवारान्निधिः श्रीशेषाख्यमहीन्द्रमस्तकमणिः भक्तैकचिन्तामणिः श्रीमद्वेङ्कटभूधरेन्द्ररमणः कुर्यात् सदा मङ्गलम् ओम तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं दैव बलं तदेव लक्ष्मीपते ते गृहं स्मरामि ओम आदित्यादिनवग्रहा शुभकराः मेघादयो राशयो नक्षत्राणि संयोगकाश्च तिथयः सद्देवता सद्गणाः मासाब्दार्तवस्तथैव दिवसाः संन्यासधारात्रयो सर्वे स्थावर जंगमाः प्रतिदिनं कुर्यात् सदा मङ्गलम् ओम तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं दैव बलं तदेव लक्ष्मीपते गृहं स्मरामि ओम तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं दैव बलं तदेव लक्ष्मीपते गृहं स्मरामि ओम तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं दैव बलं तदेव लक्ष्मीपते गृहं स्मरामि ओम सुमुहूर्ते सावधान सुलग्ने सावधान वसिष्ठवागीश्वराभ्यां दत्त श्रीनिवासाख्येवरेण सह श्रीपद्मावत्याः कल्याणोत्सव मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु ओम सकायोयन्तेनो वरेयं समर्यमा संभवो नो निर्यात् संज्ञा स्वत्यं स्वयमामस्तु देवाः ओम या फलिनेर्या फला पुष्पायाश्च पुष्पिणी बृहस्पति प्रसोदानो मुञ्जन्वहसः ओम आयने ते परायणे दुर्वारोहन्तु पुष्पिणी हृदाश्च पुण्डरीकाणि समुद्रश्च ग्रहा इमे माळा धारण जालें माळ घालतासतना पद्मावतीन कितलं चंद करून माळ घाली पळयले तुमी येद्दी कसली गडबड केली ना आनी थंय कू घालतलो बी कोणा येईल ना किंचाट मारतलो कोणें नांची आशिल्ले तो फेंड मारचे कोण आशिल्ले हांगा हेंची सांगिन हांवें हें पुरा दादल्यांक मुंजी मुख्य बायलांक वारडीक मुख्य
ಜೀವನಾಂತುಲೆ ಪಾವಲ ಜೀವನಾಂತುಲೆ ಭವಿಷ್ಯ ಬದಲಾವಣೆ ಜಾವತ್ತಸಲೆ विवाह होची विवाह मुहूर्ताचे रेच आम्ही नक्कनाशिन करतात पुरा उकोळचे नक्काशीन करचे किंच्या टिमारची वेद घोष जाऊ का त्या टायमार ब्रह्मा वायू गिरीश शेषगरुडा देवेंद्र कामो गुरु आजी हे परमात्मा रे श्रीनिवासा रे हरडिकेक पुरा देवादी देवपर्यंत येऊन पावले चंद करून तुम्ही पळयले हेच आदर्श आम्ही पालन कर का म्हणचे आमगेल घराकडे हरडी जाल त्यांना मंडप आणतो असलेन म्हणायचे रे हेच आदर्श श्रीनिवास पद्मावतीले आदर्श जाव का यद्य आंग हलील ना चंद कोण माळा होच श्रीनिवास मेगेल बा म्हणू म्हण एक प्रीतीनं मेगेले श्रीनिवासा बरची दाम्पत्य जीवन आमका सुख सानंद संतती संपत्ती अभिवृद्धीपूर्वक योग्य सुख आरोग्य मेळका म्हणले तिग्गेल स्वार्थ केलं ना तिने हां जगत जीवन जगत कल्याण हे तवे समस्त जगाकचे एक सुख क्षेम आरोग्य सौभाग्य प्राप्त जाव का म्हणले का तरी हो जगद्रक्षक जगत पिता जावनशील तसले श्रीनिवासाक माळ घालतीने आणि श्रीनिवासानं ही जगत जननी आमक सर्वांका अवसुरूपाचे रशील ती पद्मावतीक माला धारण केले चंद करून तुम्ही पळयले हेंच आदर्श आमगेले जीवनान तुम्ही रूढीन थाण घेया कित्याक म्हळ्यार आमगे चेडवान भविष्य हेच नमनेर जाव का आनंद जाव का सुख जाव का संतती जाव का धरील बामणाला हात तो शाश्वत रीतीर तिगेल सुख संपत्तीक कारण जाव का ताजी खातीरी ही मंगलाष्टक म्हणजे आदित्यादी नवग्रहा आदित्यादी नवग्रह तांकां शुभप्रद करो ब्रह्मादी देव पर्यंत तांगेल जीवनान तांकां सुख संपत्ती प्रवीत करो हे पुरा तांतू मंगलाष्टका भितर आसा तेच टायमार आमी हांगा विंगड म्हणे आडंबर करून दाखयतात ही आडंबर आयच्यान बंद जावं बरें जावं तुमगेले जीवनांत भविष्य तुमगेले दुवेलकी आनी पुतान जीवन विवाह कार्या विवाह मंडपान तू कुलदेवान स्मरण करून स्वाम्या लक्षात घाल्ले असत तू खंयची देवा लक्षात घाल्ले असत ते मनस्पूर्वक भटमामान मंत्र म्हणत असतानाची त्या वेदघोष पुरस्सर परम पुनीत जावन येशील ते मंत्र घोषपूर्वक ते अक्षता आशीर्वादपूर्वक तांगेले दाम्पत्य जीवनान तांकां सानंद प्राप्त जावत खातीर ते मंत्र लक्षात घालचे पुरा तुमगेले मलगडेर आशीर्वाद जाव का ताका ताजी खातीर तुमगेले आज हें केलेलें आदर्श तुमगेल्या जीवनांत पालन करा तुमकां देव बरें करता आतां कन्यादान वय अशी अशी बसो का वय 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 आपो ज्योतिरसोमृतम ब्रह्म भूर्भुवस्वर ओम दोन्ही यजमान आपले नाही ते हां वय मम म्हणा समस्त पितॄणां निरतिशय सानंद ब्रह्मलोकावाप्त्यादि कन्यादान कल्पोक्त फलावाप्तये अनेन वरेण अस्यां कन्यायाम् उत्पादयमाण सन्तत्या जगत् कल्याणार्थं संकल्पित श्रीनिवास कल्याणोत्सवाङ्गत्वेन कन्यादानमहं करिष्ये निर्विघ्नता सिद्ध्यर्थं महागणपति स्मरणं करिष्ये ओम गणानां त्वा गणपतिं हवामहे कविं कवीनां रूपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पदान शृण्वन्नोतिभिः श्रीरसादनं संकल्पित लोककल्याणार्थं कन्यादानांगत्वेन कार्य निर्विघ्नमस्तु ओम महीद्यौ पृथिवी च नैम यज्ञविदामि प्रदानो भरीमभिः ओषधय संवदन्ते सोमेन सह राज्ञा यस्मै कृणोति ब्राह्मणतं राजन् पारयामसि ओम आकलशे धावति पवित्रे परिषिच्यते उक्थिरन्येषु वृद्धते इमं मे गङ्गे यमुने सरस्वती शुतो द्रस्तुं सदितापरुण्या असिक्नियाम रुद्रदेवितस्तयार्जिकीये शृणुयाशो मया गन्धद्वारां दुराधृगां नित्यपुरुषां गृह्णीम् ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपभये श्रियं मनसः काण्डात् प्रदोहन्ति परोषः परे एवानो दूर्वे प्रतनु सहस्रेण च तेन अश्वत्थेवो निषदनं प्रणयो हृदा गोभाजेत् किला तदत्सन्वत पुरुषं या फलिनीर्या फलापुष्पायाश्च पुण्यैः बृहस्पति प्रसूतास्तानो विञ्चन्द्वंहसः आ ओम सहि रत्नानि दाशुके स्वाति सविता भगाहतं भागं चित्रमीमहे हिरण्यरूपस्य हिरण्यसन्द्रगमानवात्सेदु हिरण्यवर्णः हिरण्ययात् परियोनिर्षद्या हिरण्यदातदत्यन्दमस्महे ओम युवासु वासा परिविदागासौ श्रेयान् भवति जायमानः तन्धीरात् कवयौ न इन्दि स्वाद्यो मनसा देवयन्ताः पूर्णान्तर्विपरा प्रस्मृणा पुनरापदा वस्नेव विक्रीणावः शमुर्जं शतकृतो ओम भूः वरुणं मावाहयामि भुवः वरुणं मावाहयामि स्वः वरुणं मावाहयामि भूर्भुवः स्वः वरुणं मावाहयामि तत्त्वायामि शुनश्ये पूर्णतुर्व कलशे राबा एक मिनिट कलशे वरुणं सांगम सपरिवारम हां सांगता भजन केन्ना म्हणून सांगता ओम कलशे वरुणं सांगम सपरिवारं सायुधं च शक्तिकमत्र आवाहयामि स्थापयामि पूजामि नमः ओ वरुण अत्रागच्छ हि दृष्टपूजां ग्रहणवरद
वरुणाय नमः सकलपूजार्थे गन्धाक्षतपुष्पं समर्पयामि ॐ आपोहिष्टामयो भुवस्तान ऊर्जिददातना महेरणाय चक्षसे ॐ स्वादिष्ठयामदिष्ठयापवस्सोमधारया इन्द्राय पातवे सुतः ॐ उदुत्तमं मुग्धिनोपाशमद्यमञ्जृतावाधमाने जीवसे अनेन जलाभिमन्त्रणेन भगवान् जलान्तर्यामि श्रीमन्महावरुणमूर्तिः प्रीयतां प्रीतो भवतु तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु बेस्ट आता होकलेक यजमान हात धरा उठांदा बाय दोन्ही यजमान उठांदा बाय ओम ओम कन्यां कनकसम्पन्नां कनकाभरणैर्युतां दास्यामि लोकनाथाय अरविन्दालयामि मां नवकांस्य भात्रोपरि धृतकन्याञ्जल्युपरि स्थवराञ्जलिः कन्यां तारयतु कन्यादान जाता असा श्रीनिवासाक पद्मावतीनं तिक्का श्रीनिवासा भरशी उर्ची बदल संकल्प करून तगेले यजमान थंय बसले आनम्मा आकाशराज दाबले ते दोघ लोक कन्यादान करून दितं असं ओम शांतिरस्तु पुष्टिरस्तु शांति पुष्टितुष्टिश्चास्तु पुण्याहं भवन्तो ब्रुवन्तो स्वस्ति भवन्तो ब्रुवन्तो रिद्धिं भवन्तो हाताशील करचिप काण बघलेंदवर म्हणा हाताशील करचिप काण बघलेंदवर म्हणा करचिप नका खाली हात मात्र असले पुरा ओम कन्यां तारयतु पुण्यं वर्धन्तां शान्तिरस्तु पुष्टिरस्तु शान्तिः पुष्टिस्तुष्टिश्चास्तु पुण्याहं भवन्तो ब्रुवन्तो स्वस्ति भवन्तो ब्रुवन्तो वृद्धिं भवन्तो ब्रुवन्तो श्रीरस्विति भवन्तो ब्रुवन्तो मम म्हणा समस्त पितॄणां निरतेशयसानन्द ब्रह्मलोकावाप्त्यादि कन्यादानकल्पोक्तफलावाप्तये अनेन वरेण कन्यादानकल्पोक्तफलावाप्तये लोककल्याणार्थं सङ्कल्पितकल्याणोत्सवाङ्गत्वेन भार्गवचवन आप्नवानौर्वजामदग्नेति पञ्चर्षिप्रवरान्वित वत्सगोत्रोद्भवाय वासुदेव सङ्कर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्धात्मकाय श्रीनिवासाख्येवराय आत्रेय अर्चनानस शावाश्वेति त्रिः प्रवरान्विताम् अत्रिगोत्रोद्भवां वराहोद्धृतां क्षीरसागरोत्पन्नां विश्वंभरां लक्ष्मीं इमां देवीं दास्यामि कन्यां तारयतु पुण्यं वर्धन्तां शान्तिरस्तु पुष्टिरस्तु शान्तिः पुष्टिस्तुष्टिश्चास्तु पुण्याहं भवन्तो ब्रुवन्तो स्वस्ति भवन्तो ब्रुवन्तो वृद्धिं भवन्तो ब्रुवन्तो श्रीरस्तिति भवन्तो ब्रुवन्तो मम समस्त पितॄणां निरतेशयसानन्द ब्रह्मलोकावाप्त्यादि कल्यादानकल्पोक्तफलावाप्तये भार्गवचवन आप्नवानौर्वजामदग्नेति पञ्चर्षिप्रवरान्वित वत्सगोत्रोद्भवाय वासुदेव सङ्कर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्धात्मकाय श्रीनिवासाख्येवराय आत्रेय अर्चनानस श्यामाश्वेति त्रिः प्रवरान्वित अत्रिगोत्रोद्भवां वराहोद्धृतां क्षीरसागरोत्पन्नां विश्वंभरां लक्ष्मीं देवीं दास्यामि कन्या उदागाल कन्यां तारयतु पुण्यं वर्धन्तां शान्तिरस्तु पुष्टिरस्तु शान्तिः पुष्टिस्तुष्टिश्चास्तु पुण्याहं भवन्तो ब्रुवन्तो स्वस्ति भवन्तो ब्रुवन्तो वृद्धिं भवन्तो ब्रुवन्तो श्रीरस्विति भवन्तो ब्रुवन्तो मम म्हणा समस्त पितॄणां निरतेशयसानन्द ब्रह्मलोकावाप्त्यादि कन्यादानकल्पोक्तफलावाप्तये लोककल्याणार्थं भार्गवचवन आप्नवानौर्वजामदग्नेति पञ्चर्षिप्रवरान्वित वत्सगोत्रोद्भवाय वासुदेव सङ्कर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्धात्मकाय श्रीनिवासाख्येवराय आत्रेय अर्चनानस शावाश्वेति त्रिः प्रवरान्वित अत्रिगोत्रोद्भवां वराहोद्धृतां क्षीरसागरोत्पन्नां विश्वंभरां लक्ष्मीं इमां देवीं दास्यामि ओम कलश काण बघलेंदरा यजमान दोन्ही हंगा पद्मावती कापुडा हातलया ओम लक्ष्मीं क्षीराब्धितनयां मानिनीं जनकात्मजां तुम्ही आता श्रीनिवासाक तुम्ही पद्मावती कृष्णार्पण करता सच हां लक्ष्मीं क्षीराब्धितनयां मानिनीं जनकात्मजां दास्यामि लोकनाथाय अरविन्दालया स्थितां विश्वंभरां म्हणा विश्वंभरां वसुमतीं बलां सर्वसहां इमां अप्रमेयाय दास्यामि भूमिं
ಭದ್ರಗುಣಾನ್ವಿತಾಂ ಹಿರಣ್ಯಗರ್ಭಗರ್ಭಸ್ಥಂ ಹೇಮ ಬೀಜಂ ವಿಭಾವಸೋಃ ಅನಂತ ಪುಣ್ಯಫಲದಮತ ಶಾಂತಿಂ ಪ್ರಯಚ್ಛ ಮೇ ಷೋಡಶ ಮಹಾದಾನ ಮಧ್ಯೆ ಲೋಕ ಸಮಸ್ತ ಪಾಪ ಪರಿಹಾರಾರ್ಥಂ ಪುಣ್ಯಫಲ ಸಿದ್ಧ್ಯರ್ಥಂ ಸಮಸ್ತ ಸನ್ಮಂಗಲಾವಾಪ್ತಯೇ ಲೋಕ ಕಲ್ಯಾಣಾರ್ಥಂ ಆಚರಿತ ಕಲ್ಯಾಣೋತ್ಸವಾಂಗತ್ವೇನ ಇಮಾಂ ಪದ್ಮಾವತೀಂ ದೇವೀಂ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಖ್ಯೇ ವರಾಯ ದಾಸ್ಯಾಮಿ प्रतिगृह्णातु भवान वरः प्रतिगृह्णामी श्रीनिवासाला सांगा ही चेल्ली तू कृष्णार्पण करून दिल्या तू स्वीकार कर का म्हणून सांगा प्रतिगृह्णामी ना म्हणाल तो कसं म्हणालो अट ना म्हणाल नाही तसल देव आम गेलो क्षमापराधं कुरुते भगवान हरिरीश्वरः म्हणून सांगता क्षम करचे गुण विष्णू परमात्मा सोडले रे दुसरं कंचे देवागना हे मात्र तुमचं लक्ष उरो हो विष्णुरेव विजिज्ञास्य विष्णू परमात्माले सात्विक गुण सत्व गुण समर्थ गुण क्षमा गुण समाधान गुण समृद्धी गुण धर्म गुण पूरा तगेलेकलेले मात्र स ताजी खात्री तगेले गम्मी वैष्णव जाम जन्मायले वैष्णवानी परमात्मालती विष्णू परमात्मालतनी स्मरण केले सर्व पाप विमोचन सर्व दुःख निवारण सर्व दुष्ट परिहार हे पूरा तेगेल हातां आसा ताजे खातीर वय सूत्रवेष्ट हे कन्यादान म्हळ्यार पूर्व जन्मा पुण्य जावका घरान तूं जाली चेल्ली जाली तरीची ती योग्य कुलाक योग्य गोत्रोत्पन्न श्रीधर रूपिणे वराय ते कन्यादान करून दिवका जाल्यार योग जावका तसले आजी योगान साक्षात श्रीनिवासाक आणि साक्षात पद्मावतीक कन्यादान करत तसले योगो ते पळोत तसले योगो तुमकां सर्वांक दिलो आणि ते कन्यादान करून हांव श्रीनिवासाल पक्षाचो म्हणून सांगेवचेक ते हरदे धाडांगेन हा मेगेल पक्ष खंयचो श्रीनिवास तो तितलो समर्थ आसा आणि हो लक्ष्मी पद्मावतीलो आनु तो बी भयंकर सांगता मेगेली चंद चेल्ली हो मेगेल चंद चल्लो म्हणता दोग्गी लोकांक एक म्हणून गर्व आसा गर्व म्हळ्यार कसं न्ही मेगेले हे मेगेले हो मेगेल देव ही मेगेल महालक्ष्मी मेगेल अम्मा मेगेल जगन्माता आमकां सर्वांक सर्वत्रेन सुख सौभाग्य इष्टसिद्धी निरामय व्यक्तित्व दिवतसले रूप बदलावण करतसले सामर्थ्य साधन करतसले तेजोभिवृद्धी करतसले दोन्ही सलक्षण आशिल्ले तसले आमगेलो श्रीनिवास देव पद्मावती आकाश राज सांगता भूमीं भद्रगुणान्वितां सामान्य नाही मेगेल चिल्ली भूमी देवी भूईन ती मेळ्ळिली तसल ती भूमी देवीक आज वराह अवतार तर घेना आमकां भूई नाशिल्ली ताजे खातीर ते वराहाक आनीक श्रीनिवासाक संबंध आज ते श्रीनिवासाक पांय पडचे वचका जाल्यार खंय वचका फस्ट भूवराह वराह स्वामी प्रथम जावन आसा जाग दिवन ताणें तागेले जाग घेवन श्रीनिवास राबिल तसल जागो तसल जागेर श्रीनिवास आज तुमकां सर्वांक परम पवित्र पुनीत जावं तसल दर्शन दिता आसा आज हांगा तो कल्याणोत्सवांतू ते आमगेले महालक्ष्मीन पद्मावतीन काळ बामण जाल तरी अडना म्हाका मुखार आमगेलें जीवन धवें जावचें आसा श्वेतमय जावचें आसा अत्यंत सुप्रीतिमय समृद्धीमय जावचें आसा तीन भविष्य मनांतलें कोंचोळें आज तो श्रीनिवास देव पद्मावती सहित जावन आज तुमकां सर्वांक परम पवित्र जावन तुमकां सर्वांक दर्शन दिलें ताणें इतलें न्हय कितले द्वादश वरान द्वादश परांच परुतान पवित्रीकर्तुं आमगेले 12 तळगळी पित्र पयलेची मुखावेल पित्र आत्मना सह एक कन्यादान केलें रे तितलं फल आसा तितलं परम पुनीत जावं तसलें भाग्य आसा हेंच कन्यादान न्हय घरा कडेन जाल्ले धुव तिक्क कन्यादान करून दिलें तरी तितलें परम पूज्य परम पवित्र पुण्य आसा ताजें पुण्य कितलें म्हणून सांगचें जायना खंय तसल तें पुण्य कन्यादाना महत्वा भितर आसा तसल ती भूमीं भद्रगुणान्वितां ಭದ್ರ ಮಳೆರೆ ಶುಭ ಮಂಗಲಪ್ರದವಾದ ಗುಣಗಳು ಒಂದೂ ಗುಣವು ಹೀಗೆ ಸರಿಯಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳುವಾಗಿಲ್ಲ ಆ ರೀತಿಯ ಆದರ್ಶವುಳ್ಳ ನಮ್ಮ ಜಗನ್ಮಾತೆಯು ಆ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ ದೇವಿಯು ಇಂದು ಪೂರ್ಣವಾದ ನಗರಕ್ಕೆ ಬಂದು ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಶ್ರೀನಿವಾಸನ ಸಂಗಡವೇ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ನೆಲೆಸಿದ್ದಾಳೆ ನಿಂತಿದ್ದಾಳೆ तुम्ही पूरा धन्य आज हो कल्याणोत्सव तुमगेलो
ही भूमी पवित्र भूवराह देव हांगा आसा भूवराह स्वामी आसा आनीक परम पूज्य स्वामेल हांगा वास्तव्य आसा तांगेल उपस्थिती भितर तांगेल वीर विठ्ठल आले अयोध्यापती राम हांगा आसा रामाले साम्राज्या भितर आज कल्याणोत्सव घडला हे इतले जाग दोष हे भूमी दोष निवृत्ती आणि तुम्ही पुरा परम पुनीत जाताची हे मात्र निसंशय बरे बरें करता तुमकां नीललोहितं भवति कृत्या शक्तिर्व्यज्यते एधन्ते अत्याज्ञातयः पतिर्बन्धेषु बध्यते भजन म्हणजे अण्णा ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವಗಳ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ नीललोहितं भवति कृत्या शक्तिर्व्यज्यते एधन्ते अस्याज्ञातयः पतिर्बन्धेषु बध्यते बाय ಬ್ರಹ್ಮರುದ್ರರು ಇಂದ್ರಚಂದ್ರರು ಮುಕೋಟಿ ಸುರರು ಬಂದಿಗರು ಬ್ರಹ್ಮರುದ್ರರು ಇಂದ್ರಚಂದ್ರರು ಮುಕೋಟಿ ಸುರರು ಬಂದಿಹರು ಮನ್ಮಥ ಜನಕನ ಮದುವೆಯ ಮಾಡಲು ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಬಂದಳು ಬಕುಳೆಯು ಬಂದಿಗಳು ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ಗಳಿಸಿರಿ ತಂಗೆಲ್ಲ ಹಾಕ್ಲಾಗ ಬನ್ನಿರಿ ನವರಾತ್ರಿ ಓಂ ಕಲ್ಯಾಣ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ಓಂ ಮಾಂಗಲ್ಯಂ ತಂತುನಾನೇನ ಜಗಜ್ಜೀವನ ಹೇತುನಾ ಕಂಠೆ ಬಧ್ನಾಮಿ ಸುಭಗೆ ಸಾಜೀವ ಶರದಶ್ಯತಾಂ ಓಂ ಮಾಂಗಲ್ಯಂ ತಂತುನಾನೇನ ಜಗಜ್ಜೀವನ ಹೇತುನಾ ಕಂಠೆ ಬಧ್ನಾಮಿ ಸುಭಗೆ ಸಾಜೀವ ಶರದಶ್ಯತಾಂ ಓಂ ಮಾಂಗಲ್ಯಂ ತಂತುನಾನೇನ ಜಗಜ್ಜೀವನ ಹೇತುನಾ ಕಂಠೆ ಬಧ್ನಾಮಿ ಸುಭಗೆ ಭಕ್ತಾನಾಂ ಮಂಗಲಂ ಕುರು ಮಾಂಗಲ್ಯಧಾರಣ ಮುಹೂರ್ತ ಸುಮುಹೂರ್ತಮಸ್ತು ಎಳೆಯುವ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ಕಲ್ಯಾಣೋತ್ಸವ ಸೇವೆಯ ಮಾಡೋಣ ಹೆಚ್ಚು ಮಳೆ ಶ್ರೀನಿವಾಸನ ಕಲ್ಯಾಣ ನೋಡೋಣ ಕಲ್ಯಾಣೋತ್ಸವ ಸೇವೆಯ ಮಾಡೋಣ ಶ್ರೀನಿವಾಸನ ಕಲ್ಯಾಣ ನೋಡೋಣ ಕಾಣಿಕೆ ಸಲ್ಲಿಸಿ ನಮಿಸೋಣ ಯೋಜಕನಾಮಾನಮಗ್ನಿರ್ಸ್ಥಾಪಯಾಮಿ ಇತ್ಯಗ್ನಿಂ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪ್ಯ ಕೈವಲ್ಯ ಸುಖವನ್ನು ಪಡೆಯೋಣ ಕೈವಲ್ಯ ಸುಖವನ್ನು ಪಡೆಯೋಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ಚತ್ವಾರಿ ಶೃಂಗಾರದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ
ನಿತ್ಯೋತ್ಸವಗಳ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ अत्र प्रधानं संकल्पित श्रीनिवास कल्याणोत्सवांगत्वेन नारायणाष्टाक्षरमूलमन्त्रेण वेङ्कटेशमूलमन्त्रेण प्रत्येकम् 28 संख्या आज्येन यक्षे लक्ष्मीं गायत्री मन्त्रेण 28 वारम् आज्येन भूमिदेवीं धरायै नमः 28 वारम् आज्येन पुरुषसूक्तेन श्रीसूक्तेन च प्रत्यर्चा एकैक संख्या आज्येन त्रिडग्निं पौमानं सकृद्वारं सकृदग्निम् आज्येन अर्यमाग्निं वरुणाग्निं पूषाग्निं प्रजापतिं च लाजाद्रव्येण प्रायश्चित्तार्थे विष्णुगायत्री मन्त्रेण 28 संख्या आज्येन शेखेण सृष्टकृताम् अग्निं पद्मावती का श्रीनिवासान गळशीर बांधले पळेल की तुम्ही कितले चंद करून बांधले ताणे गळशीर हे महत्व बी तितले आसा कितले आमगेले की भांगर केजी गटल्यान करची तसे योग्य ते देवान दिवचे फाव आसा गळशीर मात्र चेंज करची नाही कित्याक की म्हळ्यार तदेव लग्नम सुजिनंत देव ताराबलं चंद्रबलंत देव तुमगेल भविष्य बदलावण करचेक तुमगेल कुलदेवानकी इष्टदेवानकी एक संकल्प केल्लो आसा मेगेल धुव मेगेल नात्र की कसंकीतान देवान तुम्ही पुरा देवस्थाना वचून आमंत्रण पत्रिक दवरून लग्ना सांगून येयली उरतात स्वाम्याले बी पत्रिक दवरली उरतात स्वाम्याले गी तुम्ही अंतरक्ष धाडली उरतात ते पुरा तितले देव तुमगे तुगेल धुवेल लग्न येताचे हां हें तुमकां लक्षांत उरो कितले सभीक लोक असायचे तितले देव परोक्ष रितीरी ते लग्नाक आशीर्वाद दिवचे करते येयले उरताय म्हणा फुडें ना तितले देवाले द्राक ते चेल्ल्यान बांदिल्ली ती गळशीरा महत्वपूर्ण गळशीर ती मांगल्यम तंतुनानेन भर्तृजीवन हेतुना कसले घोवाले आरोग्य घोवाल भाग्य घोवाले मांगल्य हिगेल सौभाग्य अभिवृद्धीक ताजे प्रतीकची ती गळशीर आनी तो घोव पदे पदे वर्सा चेंज करना आमगेले पद्मावती हां आनी 18 गळशीर जाले घालून घेवं कोरून घालून घेवची सोंदरांचे गेले नवीन टायपाचे मेळटाय कोरून दित तो ती मात्र एकीची ती आशिल्ली केन्नाची फाल्यां एक अपरां एक हें कोण्णें करचें ना भाग्य म्हळ्यार तें देवान दिलेलें भाग्य तें देवान दिलेली एक कसल की एक मुहूर्त त्या मुहूर्त बलाचेर आमगेल्या दाम्पत्यांत कसंकी देवान एक भविष्य बदलावण केल्ली आसा महत्व तेंची वंदनेय महत्व कन्यादान ಅದರಲ್ಲಿ वंदनेय महत्व मांगल्य धारण तितलं महत्व असतं म्हणा फुडें तव्वळ तुम्ही होक्कल आसतना पळयल्लें लक्ष्मीक वय वे आतां ती गळशीर बांदूंक येना फुडें कशें दिसता तुमकां आतां पुरा लोक पळोवचे लागले तशी ते कसलें आसलें तरेचे ते महत्व श्रीरूपिणे तव्वळ ती भारी चंद रितीरी आयली आमगे लक्ष्मी तितलं चंद जावन येता तशिली आतां ती केन्ना घोवा भरशी उरनो कन्यादान करून दिलें आकाश राजान पद्मावती जाल तरीची तिगेलें एक नमने भारी खुशीचे आनंदमय आपूण बामणां भरशी आसा बामणान आपल्या गळशीर बांदली भाग्यवती जाल ती ताजी खातीर ती भाग्यदा लक्ष्मी बारम्मा नम्मम्मानी सौभाग्यदा लक्ष्मी बारम्मा पळय कसं रे संख्ये इल्लದ भाग्यव ಕೊಟ್ಟು तीन तर प्रसन्न जाले रे भाग्याचे उदयाक आनी दुसरें खंयचें वखद नाका आमकां आनी खंयचें वखद नाका एक देव विष्णू परमात्मा एक महालक्ष्मी दोन आसल्यार आमगेलें काम जालें म्हणा फुडें हे एक श्रीनिवास कल्याणोत्सवाक सर्वतरेचें एक पुरा तुमी आतां वीक्षण केलें हंत तुमकां कशी दिसलें म्हूण एक सांगा पळोवया हे कल्याणोत्सवा निमित्त तुम्ही शिक्षित आसन कसं नासन तूं अथवा आम्ही आता मुखार खंयची म्हणे कर येता म्हणून तुमकां कशें दिसता म्हणून सांगा तुमकां दिसलें सांगता म्हूण ना दिसलें तुमकां मनांत हें फुडें केन्ना कोरया म्हणून सांगून वय की करका तेंच कोरका तें आचरण केल्यार मात्र केन्ना आमकां 2 कान दिलेच वय वे ओट्टो लोकांक 2 कान आसाय 2 वट्टेचे कानांक आमकां जाव कशिल्लें मात्र आमी ग्रहण करका नाका कशिल्ले कान हे 10 कानांतून सोडचे बदल आनेकांक वेवस्थ केल्या ती ताजे खातीर हक्क म्हणजे गंगा क्षेत्र म्हणटा हाका परम पवित्र मनुष्याल शरिरांतले मेन क्षेत्र म्हळ्यार हें इतली ही पुरा
व्यवस्थित क्षेत्रमित्यभिधीयते हंग पूरा बरे ऐकूचे भद्रं करणे विष्णुयाम देवाः भद्रं पश्ये माक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरंगैः भद्रं करणेभिः बरे बरे ऐकूच खातीर हे कान दिल्याची बरें बरें पळोवच खातीर दोळे दिल्याची देवाला स्मरण करचेक तोंड दिलें जीब दिलें जीब ही कशी आसा वशवर्तिनी कशी जावका तशी नांदता कसल उलोवचें वायट उलोवचें न्हय आमी खंय तर राग आयल्या म्हणटा पळय तुक कसल जीब रे मारया खंयची म्हणे नांदता आज एक उलयला फाल्यां एक उलयला म्हण ताका दिल्ली न्हय ही जीब मेळ्ळी मेळ्ळी उलोवचें दिल्ली न्हय पिब जिव्हे निरंतरम नारायणाख्यम पियुषम म्हणून सांगता नारायण म्हणले नामशब्दाचे अमृत आसा हे जिभेन उच्चार करून तुगेलें जीवन सार्थक करून घे कान बरे ऐकूच तसले उपयोग करी दोळे बरें बरें पळोवत तसलें भाग्य म्हळ्यार परमात्मान दर्शन घेवत तसलें योग दी आनीक तोंड हे कसं न्हय जिव्हाश वशवर्तिनी देवा ती जीब तूं दिल्ल्या देवा हे जिब्बे निमित्यान तुगेलें नामस्मरण करून जीवनांत एक धन्यता पावत तसलें योग दी ही पुरा इंद्रिय योग्य स्थिर जावन स्थिरैरंगै ही पुरा अंग स्थिर जावन उरून परमात्मान तुगेलें स्मरण करता तसलें भाग्य योग तें तूं अनुग्रह कर का म्हणून सांगून देवाले प्रार्थना ती ताजे खातीर भद्रं करणे बरें बरें पळोवत तशी जावं तुमकां बळें बळें आयकूत तशी जावं देवाली स्वामीली देवदर्शन दुरुल सेव करता तसलें भाग्य दिवं हें पुरा ते वेदमंत्रां भितर आसा तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आतां तें लक्ष्मी शोभान हाडू 10 मिनट म्हणचे हाडना श्री गणेशाय नमः श्री गुरुभ्यो नमः श्री हयवदनाय नमः श्री कृष्णाय नमः शोभाने मरणाती सुरवार सुबगाक शोभाने मरणाती सुगुणा मणिक शोभाने मरणाती त्रिविक्रम रायाक शोभाने मरणाती दवाल दवाक शोभाने शोभाने लक्ष्मी नारायणाले चरणांका शरणेत्ता पक्षी वाहनांका पाय पडता पक्षी वाहनांका पाय पडता प्रतिनित्य रक्षण करी आमगेले वधूवरांक शोभाने शोभाने दुधाचे सागर उदकातश घांटिल्ले उद्दैली महालक्ष्मी लोणी मुद्द्या तशी मुद्दो लोणी तशी उद्दैली महालक्ष्मी सदा आमगेल वधूवरांक चिराको शोभाने प्रलयंतु ब्रह्मो निद्यंतु आसिलो ललने शारदेक लागी घेवनो जल्यारी त्यावेळात नारायणन घेतले घडे घडे जन्म अवतार जावनो शोभाने गळ्यांतू थळथळ बांधिली धरेमणी फुल्ला कमलाची दोन्ही हातान धोनू फुल्ला कमलाची दोन्ही हातान धोनू नेसिल्ले पितांबर गोमटे जाणू शोभाने शोभाने एका तान फुला कमलाचे धोनू अनेका तान तुल्याना वर दिताली एक रूपान आनंद दिताली राखताली महालक्ष्मी अनवरत कंचीचे कापडा भांगराचो कुटापटो मिंचवाल्य किणी किण्य कुटारी घांट्यो घलघल म्हणजे सरपाळी पायाक चंद्रमुखी तोंड राखो तू आमगेल वधूवरांक शोभाने शोभाने रत्नाचो हाताकाटू भांगराचो दागिन्यो उत्तम लक्ष्मीन धारण केल्या उत्तम दागिन्या लक्ष्मीन धारण केल्या नित्य ती राखताल आमगेल वधूवराक कुंभार
रत्नाचे तशी उबलले हरद्यारी लमची भंगराची भारी सोर तांबडी गल्लाची चंदिती महालक्ष्मी आंबे ती रक्तल आमगेल वधू वराक मोत्यांचे कुटिका कानाक माला लक्ष्मीक कस्तुरी तिलक चंद तिगेल निडल्याक कस्तुरी तिलक धारण केले देवी आस्ते न राखतली वधूवराक कमला लोचनी कमला वर्णाची वांटाची विमले चंद्रांकित मोती तिगेल नंकांतू विमले चंद्रांकित मोती नंकांत घाललेली रमादेवी राखतल आमगेल वधूवराक शोभाने पट्या कापड नेसून भांगराना भरलेली मातेरी नवरात्नाच किरीट होनो दुष्ट मर्दन म्हणून नाव घेतील हरिक उत्सुवारी येऊन तागेल होकल जल्ली कोंबू चंबू काहळे आणि ताळ मद्दाळे तंबाटे बेरी पटहादी वाजप वाजले बोंबो म्हणू शंकू जंकाट मौरी वाजले संभ्रम जालो घरान समुद्रायाले शोभा अर्घ्य पामी आदराने सांगले सर्व मुनी वृंदान वधूवराक तांनी आशीर्वादू केल्यो आदर पूर्वक अक्षते घालनो शोभाने संभ्रमांता कशंतू देवदुंदुम वाजलो तुंबुरू नारदानी गायन म्हणले तुंबुरू नारदानी स्तुती कोणू गान केले पितांबर दे महिमा सांगून शोभा देवनारी सगळी धाम धावनू आयली होवी सांगून दवाले पायाक पडली पावसू पाडायलो पारिजात फुल्लाचो देवू श्री लकुमी रमणाचेरी शोभा मोत्याना रत्नाना विंडिले हांतुळ रत्न मंटपांतू पातला इल्ल्या रत्न मंटपांतू पातला इल्ल्या हांतलाक सत्सुवासिनी आपले श्री कृष्णाक शोभा शेषशयना यो रे दोषदूता तू यो भास्कर प्रभेचे हरि तू यो रे भास्कर प्रभेचे हरि तू यो श्री कृष्ण शेष भरतल तुका हस्ता हस्ता शोभा कंजलोचन यो रे मंजुळ मूर्ती तू यो कुंजर वरदायक तू यो रे कुंजर वरदायक तू यो रे श्री कृष्ण चंदायन आरती आम्ही करताती प्रलय कालाचेरी वटाचे पन्नारी जलशाई जल्लो श्रीदेवी घेऊन जलशाई जल्लेलो श्रीदेवी घेऊन हे श्रीकृष्ण पालक तू यो रे तुकशेषा भोर्या आदि कारण जावनू निद्दालो उदकांतू उदरांतू सर्व जीवांक घेवनू उदरांतू जीव कोट्यांक घेतील श्री कृष्ण आदि मूर्ती तू यो रे शेष माणयक
स्वर्णमय तु गिलघरन स्वर्णकांती महापद्मा मध्यंतु स्वर्णकांती कृष्ण स्वर्णांगने लक्ष्मी सहित हे श्री कृष्ण स्वर्ण शेषार्थी घरांत्यो रे शोभाने नाना अवतारांतू नमगलल देवत्यांका आनंद दिल्यालो तू यो रे आनंद दिल्यालो दयामाई श्री कृष्ण तू यो रे श्रीनारी समेत शेषाती कोर्या शोभाने शोभाने ब्रह्मालोकांतू रत्न पीठारी बैसूनु संभ्रमारी प्रीतीचे निर्मल पूजा घेता संभ्रमारी निर्मल पूजा घेता लो कृष्णू आमगेल शेषे माणयक तू यो रे मुक्त्या प्राणाथाई भारती देवीना साखरेचे पाय सुकोन तीन वाळले साखरे पायसाचे रुची पाळले श्रीकांत रकस वैर्य रे शेषार्थिक शोभाने रुद्राले घरांतू रुद्राणी देवीना भद्र जाऊन मांडपेंतू बसकारोनु स्वादिष्टा पक्वान वाढोनु घेतिल्या भद्र नरसिंहा तू योर शेषार्थिक शोभाने शोभाने संकर्षणाले सुधर्म सभेंतु शंकरादि देव पाय पडताले संकटांतु तुवे कृष्ण करा किल्लो वेंकटरमण तू यो आरती करता चंदा कुंडल दिवनु चंदा येन तुवे पूजा घेतली इंदिरेक तुवे पारिजात हाडले इंदिरे रमण योरे आरती कोर्या शोभाने शोभाने तुका नमगली सर्व ऋषी आणि मुनिवृंद तांका पावलो तू धर्मरक्षक म्हणू सकडाली पूजा भक्ती का पाविल्लो लक्ष्मीश तू योरे शेषार्ती कोर्या शोभाने शोभाने मोत्यांची सती ग नवरत्नाचे चामर सुतुरा ब्लिंती अप्सरा वृंद नृत्य ती करता ती वाद्य घोषामध्ये उत्तम श्री हरी तू योरे शेषे माणेरी शोभाने शोभाने हस्ताची नारायणू शेषे माणेर बसलो हसनमुखी महालक्ष्मी का संगती घेवनू वासुदेवू आनंद वैभवारी बसलो दिसचारी कृष्णालो उत्सव उचलो शोभाने संतोषानी गंगे यमुने सरस्वती मायो भारती देवी सर्वसुर नार्यानी मोत्यांची अक्षत शोभाने म्हणताची सात्विक जीवांक सरकले शोभाने शोभाने रत्नाचे आर्थिक आता एक सानशें अनाउन्समेंट आतां मुखावेल कार्यक्रम कसलो म्हणून आतां हांगा परमपूज्य स्वाम्यान आगमन जावो भितर विश्वरूप दर्शन म्हणून एक तिरुपतीन तुमी वेंकटरमणा कशी पळयता पळया दिव्य उजवाडाक तशी पळोवचें सांगा तदनंतर स्वाम्याल हातान आरती जाता तदनंतर पट्ट काणीक यजमान घालताची ती काणीक होण समर्पण जालें की स्वाम्याल हातान प्रसाद तुमकां यजमानाक ताजे नंतर हांगा आई लोकां प्रसादू
तुमकां बी तीर्थ प्रसाद ताजे किना पयलें देवाक नेसयलें वस्त्र न्हेसोन एक सवाल करचो आसा कसले की म्हळ्यार तुमी पुरा प्रसाद रुपाचेर तें घेवचें वेवस्था केल्या अमूल्य वस्तू तो अशी न्हय तें आमी न्हेशिल्लें पितांबर न्हय व्यंकटरमणान न्हेशिल्लें पितांबर महालक्ष्मीन न्हेशिल्लें कापड तें तुमकां प्रसाद रुपाचेर तुमी घेवता तसलें एक वेवस्था आसा तें द्रव्य पुरा देवाक पावचें आनी ताजे नंतर तुमकां तीर्थ प्रसाद ताजे नंतर भोजन प्रसाद येद्दी गडबड जावचें ना चंद करून स्वामी राबील उरता हांगा आमगेले पुणा गांवचे एक आदर्श दाखोवका सालान येवन तुमकां प्रत्येकल्यान लक्ष्मीन पळोवका व्यंकटेशान तुमकां पळोवका वय की गडबड केले तो पळय ना थंय जाल्यार तुमी कसन केलें तरी सोणांची दिंगूळ उडोवं कसं नाही करो तेंची जावका आज दिंगूळ उडोवत ना आदर्श तुमगेले आदर्श कोणाक दिसता की म्हळ्यार स्वाम्यांक दिसता कशी आसाची म्हणून सांगून तावळ मुद्रा धारणे वेळा केल्लें पळय गौजिना गलाटना चंद शिस्तुबद्ध तशी जावका त्या नमन्याचेर कार्यक्रम आतां ताजे नंतर तीर्थ प्रसाद घेवचे देवा पांय पडचें हुंटी भरतल्यान हुंटी भरची भोजन प्रसाद आवचे ताजे नंतर हांगा उरतल्यान उरचें उच्चून फाल्यां येवचें न्हय जाल्यार आतां मुखावेलें सुरू करा रत्नाचे आर्थिक सुतू मोठी बोनू सत्सु अग्निंतर्गत परशुरामाय नमः सकल पूजांते गंधाक्षत पुष्पं सत्सु समर्पयामि वासिनी बैलानी हस्तची पदमोनु प्रीती न उवाळी तत्र गच्छ हुताशन शोभाने ब्रह्मो सरस्वतिका घेऊन पायाक पडलो उमापती पाय पडलो सती समेत अम्मानी सर्वान सन्मान केले आमगेले श्री रामा रमणाक शोभाने शोभाने सत्यलोकाचे ब्रह्मांड कौतुक रत्न दिले रत्न मोती दिले सुरवृंदान मोत्यांची कंठी मुख्य प्राणान दिले मस्तक मणी दिल्ली शितिकंठान शोभाने शोभाने हयवदनान आपणाली बायल श्री लक्ष्मी क जय दिल्ले क्षीर सागरांतू जय दिल्ले क्षीर सागरांतू कृष्णान दय दिवनु राखो आमका सर्वांक शोभाने शोभाने हे पद बरैले वादिराज मुनिक श्रीपती जल्लो हयवदनु ताप आमचे सगळे दूर कोणू आणि आपत बांधव जावनू राखो आमका शोभाने मनमाणी वादिराजेंद्र मुनीना पंतारी बांधिलाले हे पदमणी अंतरात्मू श्रीकांतन प्रज्ञांतू स्वंताचो केलो ताका चरडू म्हणू वादिराजा मुनिवर्यन सांगिले हे पद सदा वाचून सांगून सुख पाऊवा चढताले आयुष्य अनवरत सर्वाले माधवू हयवदनु रक्तलू तंका शोभाने ब्रह्माले जन्मांतू एकसे लग्न क्रमारी कोणू बिनदू पावचे आमगेले नारायणू आणि श्री लक्ष्मी का समजूया असुर मोहनाचे नरनटन शोभाने होर्डी के घरांतू हे पद म्हणल्यारी वधूवरांक जीवन शुभ जातले वधुले सौमंगल्य दिसान दिसू वाढतले मदनाला कृपेन शोभाने शोभाने एक पंता उठ्ठान राबा उठलो देवाला एक प्रार्थना करूया
इतले वेळवरे तुमकां सर्वांग पळयलें ताणें देवान होय वे एक तुमी तांगेले तागेले एक निमगूच आसत त्या निमगूच कसं म्हणून हांव शिकयता तें म्हणल्यार पुरो तुमी पांय पड राबा विना वेंकटेशम म्हणा उठलोक हां ननाथो ननाथः सदा वेंकटेशम स्मरामि स्मरामि हरे वेंकटेश प्रसीद प्रसीद प्रियं वेंकटेश प्रयच्छ प्रयच्छ अज्ञानिना मया दोषान् अशेषान् विहितान् हरे क्षमस्वत्वं क्षमस्वत्वं शेषशैल शिखामणे ब्रह्मरुद्रादि वन्द्यन्त्वां भजे वेंकटनायकं निवारयाशु अनिष्टानि साधयेष्टानि माधव सुवर्णवृद्धिं कुरु मे गृहे श्रीः कल्याणवृद्धिं कुरु मे गृहे श्रीः सौभाग्यवृद्धिं कुरु मे गृहे श्रीः दयासुवृद्धिं कुरु मे गृहे श्रीः शंखचक्रगदाहस्ते शुभ्रवर्णे सुवासिनी मम देहि वरं लक्ष्मी सर्वसिद्धि प्रदायिनी श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा सप्तगिरिवासा श्रीनिवासा गोविंदा शेषाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंदा गरुडाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंदा अंजनाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंदा अखिलांडकोटि ब्रह्मांड नायका श्रीनिवासा गोविंदा ಏಳುಕುಂಡಲವಾಡ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದಾನ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ತುಮ್ಗೆಲ್ಲಿ ಕೂರ್ತೀರಿ ಬಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ ಭಕ್ತವತ್ಸಲ ಗೋವಿಂದ ಭಾಗವತ ಪ್ರಿಯ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ನಿತ್ಯ ನಿರ್ಮಲ ಗೋವಿಂದ ನೀಲಮೇಘ ಶ್ಯಾಮ ಗೋವಿಂದ ಪುರಾಣ ಪುರುಷ ಗೋವಿಂದ ಪುಂಡರಿಕಾಕ್ಷ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ
ನಂದನ ಗೋವಿಂದ ನವನಿತ ಚೋರ ಗೋವಿಂದ ಪಶುಪಾಲಕ ಶ್ರೀ ಗೋವಿಂದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚನ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ದುಷ್ಟ ಶಿಕ್ಷಕ ಗೋವಿಂದ ದುರಿತ ನಿವಾರಣ ಗೋವಿಂದ ಶಿಷ್ಟ ಪರಿಪಾಲಕ ಗೋವಿಂದ ಕಷ್ಟ ನಿವಾರಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋಕುಲ ನಂದನ ಗೋವಿಂದ ವಜ್ರ ಮುಕುಟಧರ ಗೋವಿಂದ ವರಾಹ ಮೂರ್ತಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋಪಿಜನ ಲೋಲ ಗೋವಿಂದ ಗೋವರ್ಧನೋದ್ಧಾರ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋಕುಲ ನಂದನ ಗೋವಿಂದ ವಜ್ರ ಮುಕುಟಧರ ಗೋವಿಂದ ವರಾಹ ಮೂರ್ತಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋಪಿಜನ ಲೋಲ ಗೋವಿಂದ ಗೋವರ್ಧನೋದ್ಧಾರ ಗೋವಿಂದ ದಶರಥ ನಂದನ ಗೋವಿಂದ ದಶಮುಖ ಮರ್ಧನ ಗೋವಿಂದ ಪಕ್ಷಿ ವಾಹನ ಗೋವಿಂದ ಪಾಂಡವ ಪ್ರಿಯ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋಕುಲ ನಂದನ ಗೋವಿಂದ ಮತ್ಸ್ಯ ಕೂರ್ಮ ಗೋವಿಂದ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವರಾಹ ನರಸಿಂಹ ಗೋವಿಂದ ವಾಮನ ಭೃಗುರಾಮ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ. ರಾಮಾನುಜ ಗೋವಿಂದ ಬೌದ್ಧ ಕಲ್ಕಿದರ ಗೋವಿಂದ ವೇಣುಗಾನ ಪ್ರಿಯ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋಕುಲ ನಂದನ ಗೋವಿಂದ ಸೀತಾ ನಾಯಕ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರಿತ ಪರಿಪಾಲಕ ಗೋವಿಂದ ದರಿದ್ರ ಪೋಷಕ ಗೋವಿಂದ ಧರ್ಮ ಸಂಸ್ಥಾಪಕ ಗೋವಿಂದ ಅನಾಥ ರಕ್ಷಕ ಗೋವಿಂದ ಆಪದ್ ಬಾಂಧವ ಗೋವಿಂದ ಶರಣಾಗತ ವತ್ಸಲ ಗೋವಿಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಕಮಲದಳಾಕ್ಷ ಗೋವಿಂದ ಕಾಮಿತ ಫಲದ ಗೋವಿಂದ ಪಾಪ ವಿನಾಶಕ ಗೋವಿಂದ ಪಾಹಿ ಮುರಾರೇ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀಮಂದ್ರಾಂಕಿತ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀವತ್ಸಾಂಕಿತ ಗೋವಿಂದ ಧರಣಿ ನಾಯಕ ಗೋವಿಂದ ದಿನಕರ ತೇಜ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋಕುಲ ನಂದನ ಗೋವಿಂದ ಪದ್ಮಾವತಿ ಪ್ರಿಯ ಗೋವಿಂದ ಪ್ರಸನ್ನ ಮೂರ್ತಿ ಗೋವಿಂದ ಅಭಯಹಸ್ತ ಪ್ರದರ್ಶನ ಗೋವಿಂದ ಮತ್ಸ್ಯಾವತಾರ ಗೋವಿಂದ ಶಂಖ ಚಕ್ರಧರ ಗೋವಿಂದ ಶಾಂಗ ಗದಾಧರ ಗೋವಿಂದ ವಿರಾಜತಿರಸ್ತ ಗೋವಿಂದ ವಿರೋಧಿ ಮರ್ದನ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಾಲಗ್ರಾಮಧರ ಗೋವಿಂದ ಸಹಸ್ರನಾಮ ಗೋವಿಂದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ವಲ್ಲಭ ಗೋವಿಂದ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಕಸ್ತೂರಿ ತಿಲಕ ಗೋವಿಂದ ಕಾಂಚನಾಂಬಧರ ಗೋವಿಂದ ಗರುಡ ವಾಹನ ಗೋವಿಂದ ಗಜರಾಜ ರಕ್ಷಕ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ
गोविंद श्रीरामकृष्ण गोविंद रघुकुल नंदन गोविंद प्रत्यक्ष देवा गोविंद परम दयाकर गोविंद गोविंद हरि गोविंद वेंकटरमण गोविंद श्रीयकांताय कल्याण निधये निधयेर्थिनाम श्री व्यंकटेश निवास आहे 2 श्लोक ते म्हणचे आणि विना व्यंकटेशम ननाथो ननाथ हा तो श्लोक म्हणજો पण हंगा सर भरत पेड केले कल्याण केलेलो श्रीनिवास वेंकटरमण गोविंद अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायका श्रीनिवास गोविंद शेषाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंद आता परमपूज्य स्वामी हंगा आरती येवचे सज पूजे येवचे सज सश्यावनो सर्व लोकांना उठान राबका हे आज मात्र नाही केन्ना स्वामी येता म्हणून जाल्यार सभेंत भितर उठ्ठो लोकांना उठान राबची ही एक पद्धती दवर का केन्ना तांकां दिवची एक गौरव सप्तगिरिवासा श्रीनिवासा गोविंद गोविंद अंजनाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंद गोविंद शेषाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविंद श्री संस्थान गोकर्ण प्रतकाली जीवोत्तम मठाधीश श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराज की श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की श्रीमद इंदिरा कांत तीर्थ स्वामी महाराज की श्रीमद कमलानाथ तीर्थ स्वामी महाराज की श्रीमद द्वारकानाथ तीर्थ स्वामी महाराज की श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराज की श्रीयकांताय कल्याण निधये निधयेर्थिनाम श्री वेंकट निवासाय श्रीनिवासाय मंगलम लक्ष्मी सविभ्रमालोक शुभ्रो विभ्रम चक्षुषे चक्षुषे सर्वलोकानां श्रीनिवासाय मंगलम श्रीमत्सुंदरजामात्र मुनिमानसवासिने सर्वलोक निवासाय वेंकटेशाय मंगलम मंगलाशासन परैर्मदाचार्य पुरोगमैः सर्वैश्च पूर्वैराचार्यै सत्कृतायास्तु मंगलम् अज्ञानिना मया दोषान् अशेषान् विहितान् हरे क्षमस्वत्वं शेषशैलशिखामणे श्री विष्णु प्रेरणया श्री विष्णु प्रीत्यार्थम् आचरित श्रीनिवास कल्याणोत्सवांगत्वेन श्री भूसहित श्रीनिवास प्रीत्यार्थम् ध्यान आवाहनादि षोडशोपचार प्रसन्न पूजनं च करिष्ये सर्वान् पुष्याड्नाथ अथ ध्यानं श्री वेंकटेशमति सुंदर मोहनांगं श्री भूमिकान्तमरविन्ददलायताक्षं प्राणप्रियं परमकारुणिकं पुराशिं ब्रह्मेश वन्द्यममृतं वरदं नमामि ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयाश्वनिष्टानि साधयेष्टानि माधव शङ्खचक्रगदाहस्ते शुभ्रवर्णे सुवासिनी मम देहि वरं लक्ष्मी सर्वसिद्धिप्रदायिनी श्रीभूसहित श्रीनिवासाय नमः ध्यायामि हरि ओम सहस्रशीर्षा पुरुष सहस्राक्ष सहस्रपाद सभूमिं विश्वतो वृत्वात्यतिष्ठद्दचाङ्गुलं पुरुष एवेदं सर्वं यद्भूतं यच्च भव्यम् उतामृतत्वस्येषा नो यदह्नेनातिरोहति एतावानस्य महिमातोज्यायांश्च पुरुषः पादोऽस्य विश्वाभूतानि त्रिपादस्यामृतं दिवि त्रिपादूर्ध्व उदयत्पुरुषः पादोऽस्येह भवत् पुनः ततो विश्वं व्यक्रामत्साशनानशने अभि तस्माद् जायत विराजो अधिपुरुषः स जातो अत्यरिच्य तपश्चाद् भूमिमथो पुरः यत्पुरुषेण हविषा देवा यज्ञमतन्मता वसन्तो अस्यासीदाज्यं ग्रीष्म
ग्रीष्म इधम शरद्धविः तं यज्ञं बर्हिषि प्रोक्षन् पुरुषं जातमकृतः तेन देवा अयजन्तः साध्यार्षयश्च ये तस्माद् यज्ञात् सर्वहुतः संभृतं बृहदाज्यं पशून्तांश्चक्रे वायव्यानारण्यान् ग्राम्याश्च ये तस्माद् यज्ञात् सर्वहुतर्चः सामानि जज्ञिरे छन्दांसि जज्ञिरे तस्माद् यजुस्तस्मादजायत तस्मादश्वा अजायन्त एकेचो भयादतः गावो जज्ञिरे तस्मात् जाता जावयाः ओम श्री केशवाय नमः ओम नारायणाय नमः ओम माधवाय नमः ओम गोविंदाय नमः ओम विष्णवे नमः ओम मधुसूदनाय नमः ओम त्रिविक्रमाय नमः ओम वामनाय नमः ओम श्रीधराय नमः ओम ऋषिकेशाय नमः ओम पद्मनाभाय नमः ओम दामोदराय नमः ओम संकर्षणाय नमः ओम वासुदेवाय नमः ओम प्रद्युम्नाय नमः ओम अनिरुद्धाय नमः ओम पुरुषोत्तमाय नमः ओम अधोक्ष नमः ओम नारसिंहाय नमः ओम अच्युताय नमः ओम जनार्दनाय नमः ओम उपेन्द्राय नमः ओम हरये नमः ओम श्रीकृष्णाय नमः ओम मत्स्याय नमः ओम कूर्माय नमः ओम वराहाय नमः ओम नारसिंहाय नमः ओम वामनाय नमः ओम भार्गवाय नमः ओम राघवाय नमः ओम कृष्णाय नमः ओम बुद्धाय नमः ओम कल्किने नमः ओम श्री भूसहित श्रीनिवासाय नमः ओम यत्पुरुषं यदधुः कतिधाव्य कल्पयन् मुखं किमस्य कौ बाहू का ऊरुपादा उच्येते ओम ब्राह्मणोऽस्य मुखमासीद् बाहुराजन्यः कृतः ऊरू तदस्य यद्वैश्यः पद्भ्यां शूद्रो अजायत ओम चंद्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो अजायत मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणाद् वायुरजायत वन्दे वन्द्यं सदानन्दं वासुदेवं निरञ्जनं इन्दिरापतिमाद्यादेवरदेशवरप्रदं नमामि निखिलाधीश किरीटाघृष्टपीठवत् हृत्तमशमनेर्काभं श्रीपतेः पादपङ्कजं जाम्बूनदाम्बराधारं नितम्बं चिन्त्यमीशितुः स्वर्णमञ्जीरसंवेतम् आरूढं जगदम्बया उदरं चिन्त्यमीशस्य तनुत्वेऽप्यखिलम्बरं वलित्रयाङ्कितं नित्यम् उपगूढं श्रियैकया स्मरणीयमुरो विष्णोः इन्दिरावासमीशितुः अनन्तमन्तमदिव भुजयोरन्तरङ्गतं शङ्खचक्रगदापद्म धराश्चिन्त्या हरेर्भुजाः पीनवृत्ता जगद्रक्षाः केवलोद्योगिनो निशं सततं चिन्तयेत् कण्ठं भास्वत्कौस्तुभभासकं वैकुण्ठस्याखिला वेदाः उद्गीर्यन्ते निशंयतः स्मरेत यामिनीनाथ सहस्रामितकान्तिमत भवतापापनोदीढ्यं श्रीपतेर्मुखपङ्कजं पूर्णानन्यसुखोद्भासे मन्दस्मितमधीशितुः गोविन्दस्य सदा चिन्त्यं नित्यानन्दपदप्रदं स्मरामि भवसन्ताप हानिदामृतसागरं पूर्णानन्दस्य रामस्य सानुरागावलोकनं ध्याये जदस्रमीशस्य पद्मजादिप्रतीक्षितं भूभङ्गं पारमेष्ठ्यादे पददायि विमुक्तिदं सन्ततं चिन्तयेनन्तम् अन्तकाले विशेषतः नैवोदापूर्णं तोन्तं यद्गुणानामजादयः इति श्रीमदानन्दतीर्थभगवत्पादाचार्यविरचिते द्वारकस्तोत्रे प्रथमोऽध्यायः सम्पूर्णः तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु ओम सप्तास्यासन्परिधयस्त्रिस्तप्तसमिधः कृताः देवाय यज्ञं तन्वाना अबध्नन् पुरुषं पशुं श्रीनिवासा वेङ्कटरमणा गोविन्द अखिलाण्डकोटि ब्रह्माण्ड नायका श्रीनिवासा गोविन्द अंजनाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविन्द वेङ्कटाद्रिवासा श्रीनिवासा गोविन्द
ಶೇಷಾದ್ರಿವಾಸ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಓಂ ಮಂಗಲಂ ಭಗವಾನ್ ವಿಷ್ಣುರ್ ಮಂಗಲಂ ಮಧುಸೂದನಃ ಮಂಗಲಂ ದೇವಕೀ ಪುತ್ರೋ ಮಂಗಲಂ ಗರುಡಧ್ವಜಃ ಕೋಟಯೋ ಬ್ರಹ್ಮಹತ್ಯಾನಾಮಗಮ್ಯ ಗಮ್ಯಕೋಟಯಃ ದಹತ್ಯಾ ಲೋಕಮಾತ್ರೇಣ ವಿಷ್ಣೋಃ ಸಾರಾರ್ಥಿಕಂ ಮುಖಂ ಓಂ ತಮದ್ಭುತಂ ಬಾಲಕಮಂಬುಜೇ ಕ್ಷಣಂ ಚತುರ್ಭುಜಂ ಶಂಖಗದಾದ್ಯುಧಾಯುಧಂ ಶ್ರೀವತ್ಸಲಕ್ಮಂಗಲಶೋಭಿಕೌಸ್ತುಮಂ ಪೀತಾಂಬರಂ ಸಾಂದ್ರಪಯೋಧಸೌಭಗಂ ಮಹಾರ್ಹವೈಡೂರ್ಯಕಿರೀಟಕುಂಡಲತ್ವಿಷಾ ಪರಿಷ್ವಕ್ತಸಹಸ್ರಗುಂತಲಂ ಉದ್ದಾಮಕಾಂಚ್ಯನ್ ಗದಕಂಕಣಾದಿಭಿರ್ವಿರೋಚಮಾನಂ ವಸುದೈವ ಐಕ್ಷತ ಓಂ ಧ್ಯಾಯೇದ್ವೆಂಕಟನಾಯಕಂ ಕರಯುಗೆ ಶಂಖಂ ಚ ಚಕ್ರಂ ಮುದಾ ಚಾನ್ಯೇ ಪಾಣಿಯುಗೆ ವರಂ ಕಟಿತಟೇ ಬಿಭ್ರಾಣಮರ್ಕಚ್ಛವಿಂ ದೇವಂ ದೇವಶಿಖಾಮಣಿಂ ಶ್ರಿಯಮಥೋ ವಕ್ಷೋದಧಾನಂ ಹರಿಂ ಭೂಷಾಜಾಲಮನೇಕರತ್ನಖಚಿತಂ ದಿವ್ಯಂ ಕಿರೀಟಾಂಗದೇ ಓಂ ಯೋ ದೇವೋ ಭುವಿ ವರ್ತತೆ ಕಲಿಯುಗೆ ವೈಕುಂಠಲೋಕಸ್ಥಿತೋ ಭಕ್ತಾನಾಂ ಪರಿಪಾಲನಾಯ ಸತತಂ ಕಾರುಣ್ಯವಾರಾನ್ನಿಧಿಃ ಶ್ರೀಶೇಷಾಖ್ಯಮಹೀಂದ್ರಮಸ್ತಕಮಣಿಃ ಭಕ್ತೈಕಚಿಂತಾಮಣಿಃ ಶ್ರೀಮದ್ವೆಂಕಟಭೂಧರೇಂದ್ರರಮಣಃ ಕುರ್ಯಾद्धರಿರ್ಮಂಗಲಂ ಯಂ ಬ್ರಹ್ಮ ವರುಣೇಂದ್ರ ರುದ್ರಮರುತಸ್ತುನ್ವಂತಿ ದಿವ್ಯೈಸ್ತವೈಃ ವೇದೈಃ ಸಾಂಗಪದಕ್ರಮೋಪನಿಷದೈರ್ಗಾಯಂತಿ ಯಂ ಸಾಮಗಾಃ ಧ್ಯಾನಾವಸ್ಥಿತತದ್ಗತೇನ ಮನಸಾ ಪಶ್ಯಂತಿ ಯಂ ಯೋಗಿನಃ ಯಸ್ಯಾಂತನ್ನ ವಿದುಃಸುರಾಸುರಗಣಾ ದೇವಾಯ ತಸ್ಮೈ ನಮಃ ವೆಂಕಟಾದ್ರಿಸಮಂ ಸ್ಥಾನಂ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡೇ ನಾಸ್ತಿ ಕಿಂಚನ ವೆಂಕಟೇಶಸಮೋ ದೇವೋ ನ ಭೂತೋ ನ ಭವಿಷ್ಯತಿ ಓಂ ಶ್ರಿಯಃ ಕಾಂತಾಯ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿಧಯೇ ನಿಧಯೇರ್ಥಿನಾಂ ಶ್ರೀವೆಂಕಟನಿವಾಸಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ಮಂಗಲಂ ಶ್ರೀಮತ್ಸುಂದರಜಾಮಾತ್ರ ಮುನಿಮಾನಸವಾಸಿನೇ ಸರ್ವಲೋಕನಿವಾಸಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ಮಂಗಲಂ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಸವಿಭ್ರಮಾಲೋಕ ಸುಭ್ರೂ ವಿಭ್ರಮಚಕ್ಷುಷೇ ಚಕ್ಷುಷೇ ಸರ್ವಲೋಕಾನಾಂ ವೆಂಕಟೇಶಾಯ ಮಂಗಲಂ ಓಂ ನಮೋ ಮಹದ್ಭ್ಯೋ ನಮೋ ಅರ್ಭಕೇಭ್ಯೋ ನಮಯವಭ್ಯೋ ನಮಾಶನೇಭ್ಯಃ ಯಜಾಮ ದೇವಾನ್ಯದಿಶಕ್ರಮಾಮುಮಾಜ್ಯಾಯ ಶಸ್ಯಂ ಸಮಾವೃಕ್ಷ್ಯ ದೇವಾಃ ಓಂ ಮಮತ್ತು ನಃ ಪರಿಜ್ಮಾವತರಃ ಮಮತ್ತು ಮಾತೋ ಅಪಾಮೃಷಣ್ಣವಾನ್ ಶಿಶೀತಮಿಂದ್ರ ಪರ್ವತಾಯುವನ್ನಸ್ತನ್ನೋ ವಿಶ್ವೇ ವರಿವಸ್ಯಂತು ದೇವಾಃ ಓಂ ಕಥಾತೆ ಅಗ್ನೇ ಶುಚಯಂತ ಆಯೋರ್ದಧಾಶುರ್ವಾಜೇಬುರಾಯುಷಾಣಾಃ ಉಭೇ ಯತ್ತೋಕೇತನ ಯೇ ದಧಾನಾಮೃತಸ್ಯ ಸಾಮಿನೃಣಯಂತ ದೇವಾಃ ಓಂ ಯಜ್ಞೇನ ಯಜ್ಞಮಯಜಂತ ದೇವಾಸ್ತಾನಿ ಧರ್ಮಾಣಿ ಪ್ರಥಮಾನ್ಯಾಸನ್ ತೇ ಹನಾಕಂ ಮಹಿಮಾನಃ ಸಜಂತ ಯತ್ರ ಪೂರ್ವೇ ಸಾಧ್ಯಾಃ ಸಂತಿ ದೇವಾಃ ಓಂ ನಾರಾಯಣಾಯ ವಿದ್ಮಹೇ ವಾಸುದೇವಾಯ ಧೀಮಹಿ ತನ್ನೋ ವಿಷ್ಣುಃ ಪ್ರಚೋದಯಾತ್ ಓಂ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ ಚ ವಿದ್ಮಹೇ ವಿಷ್ಣುಪತ್ನಿ ಚ ಧೀಮಹಿ ತನ್ನೋ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಪ್ರಚೋದಯಾತ್ मंत्रपुष्पांजलिं समर्पयामि रब्बिल कडनं एक पण दूध टांदा बा सर्व लोक देवाला एक प्रार्थना करूया यानि कानि च पापानि जन्मान्तर्कृतानि च तानि तानि विनश्यन्ति प्रदक्षिणं पदे पदे म्हणा पापोहम पापकर्माहम पापात्मा पापसंभवः त्राहि मां कृपया देव शरणागत वत्सल न क्रोधः न च मात्सर्यं न लोभः नाशुभामतिः भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां पुरुषोत्तमे कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः प्रार्थनां समर्पयामि कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणाय समर्पयेत तनेन श्रीनिवासकल्याणोत्सवोत्तरं कृत श्रीभूसहित श्रीनिवासप्रीत्यर्थं कृत ध्यान आवाहनादि षोडशोपचार पूजाराधनेन भगवान् मुख्यप्राणान्तर्गत भूवराहात्मक श्रीलक्ष्मी वेङ्कटेश प्रीयतां प्रीतो भवतु तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु प्रमादात् कुर्वतां कर्म प्रत्यवेताध्वरेष्वेत स्मरणादेव तद्विष्णोः सम्पूर्णं स्यादिति श्रुतिः मणा विष्णवे नमः विष्णवे नमः विष्णवे नमः हरे श्रीनिवास
ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ. ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ. ದಿಟ್ಟ ಸಹುವೆ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ದಿಟ್ಟ ಸ್ವಭುವೆ ವಿಠಲ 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 ವಿಠಲ. बद्दल आता स्वामी परमपूज्य स्वामी सर्वांबद्दल प्रार्थना करता असायची. हां पाय पडून तुमगेला मना अशी तुम्ही प्रार्थना करून घेतल्या पुरं. जय हरी विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल. जय जय विठ्ठल जय हरी विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल. ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ಜಗದೊಡೆಯ ವಿಠಲನ ಚರಣವನು ಮುಟ್ಟಿ ಭಜಿಸಿರೋ ಸದಾ. ಕಟಕಡೆಯಲಿ ದಡವ ಮುಟ್ಟಿಸುವನ ಪಾದವ ಗಟ್ಯಾಗಿ ಪಿಡಿರೋ ಸದಾ. ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ದೇವ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ದೇವ ವಿಠ್ಠಲ. ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ಪಟ್ಟದೊಡೆಯನ ಭಜನೆ ತಟ್ಟಿ ತಾಳವ ಹಾಡು ಸದಾ. ತೊಟ್ಟಿಹನು ಪೀತಾಂಬರ ಇಟ್ಟಿಹ ಕೈಕಟಿಯಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ಟು ಇಷ್ಟಾರ್ಥವನು ಸದಾ. ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ದೇವ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ದೇವ ವಿಠ್ಠಲ. ಒಟ್ಟಾಗಿ ಭಕುತರು ವಿಠಲನ ನಾಮವನು ಕೂಗಿ ಭಜಿಸಿರೋ ಸದಾ. ದಿಟ್ಟ ಮೂರುತಿಯನು ಇಟ್ಟು ಮನದಿ ನೆನೆದರೆ ಅಟ್ಟಿಸುವನು ದುರಿತ ಸದಾ. ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ದೇವ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಠ್ಠಲ ದೇವ ವಿಠ್ಠಲ. ವಿಠ್ಠಲನ ನೆನೆದರೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗುವುದು ಬೆಟ್ಟದಂತಹ ಪಾಪ ಸದಾ. ದಟ್ಟ ಕಾನನವೆಂಬ
ಕೆಟ್ಟ ಪಾಪದ ರಾಶಿ ಸುಟ್ಟು ಬಿಡುವನು ಸದಾ ಜಯ ಜಯ ವಿಠಲ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ದೇವ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ದೇವ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಜನನಿ ಜನಕ ವಿಠಲನೆ ಬಂಧು ಸಖ ವಿಠಲ ನಾಮವೇ ಸುಖ ಮುಟ್ಟಿಸುವನು ಶ್ರೀಹರಿ ಪಟ್ಟಣ ವೈಕುಂಠವ ಇಟ್ಟಿರಿ ನಂಬಿಕೆ ಸದಾ ಜಯ ಜಯ ವಿಠಲ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ದೇವ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ದೇವ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ದೇವ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ದೇವ ವಿಠಲ जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल विठ्ठल देवा विठ्ठल जय जय विठ्ठल जय हरि विठ्ठल सेवादाराम प्रसाद देता प्रसाद दिवन जाल्या नंतर देवाला प्रसाद असणे देवाक फल निवेद केल्लें तें पुरा एक सवाल करचें आसता तुमी घेवका तांतू कसं की म्हळ्यार एक स्पर्धात्मक एक प्रसाद तुमगेल्या घरा कडेन वचून पावतो तशी मनस्पूर्वक ताजे एक सवालाचे तुमी लाभ घेवका सर्वांनी आनी थोड्या वेळान तो कार्यक्रम सुरू जाता आतां कल्याणोत्सवा सेवा केल्ले कोण आसा पळय तांकां पळय नांवां हॅलो हॅलो कोण तो कल्याणोत्सवा नांव हॅलो. सांगतलो कोण मारे सेवादाराम हॅलो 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 कल्याणोत्सव सेवेदार श्री अक्षय शानबाग श्री उदय शंकर प्रभू श्री अरुण किणी नाव घेतले आनी ते यजमानान येवका सर सरी हे दिकासा अशान हे दिकासाने या हे दिकासाने या प्रसाद घेया थंय स्वाम्याला हातान तुमकां प्रसाद हॅलो अक्षय शानबाग उदय शंकर प्रभू अरुण गिणी ज्योति गिणी शिवानंद प्रभू नारायण भट्ट भास्कर पै सचिन शेणै
गिरीश भाई, नम्रता बिच्चू, गिरीधर प्रभु, विजया बिच्चू, विजय एम भंडारी, उदया प्रभु, वसंत शणै, जयश्री नायक, राधिका शणै, शीतल बिच्चू, सतीश भाई, साक्षी मल्ल्या, आशीष कामत, राजेश कुडवा, श्रीनिवास कल्याण, सुरेंद्र कामत, श्रीनिवास शणै, प्रशांत शणै, महेश भाई, राजेश शणै, केदार नायक, नारायण भट्ट, दयानंद भाई, संजय शानबाग, प्रकाश शणै, विश्वास भाई, दयानंद शानबाग, मुरलीधर नायक, प्रतीक्षा भट्ट, सुचिता नायक, दीप्ती शणै, विनीता शणै, स्नेहा भट्ट, चांदनी शणै, श्रीराम भट्ट, शीतल कब्बे, केदार नायक, रमाशान भोग, संजय नाडकर्णी, कृष्णा पै, अंकित प्रभु, पूनम बालिगा, पूर्वा पंडित, माधव कामत, वेदमूर्ती मंजुनाथ भट्ट, माधव पै आणि लाईनाचे मंदस्मित मृदु भाषित रामा मंदस्मित मृदु भाषित रामा गुणगंभीर चिदानंद रामा गुणगंभीर चिदानंद रामा कमललोचन जानकी रामा कमललोचन जानकी रामा रघुकुलतिलक श्री रघुरामा रघुकुलतिलक श्री रघुरामा प्राणांतर्गत आत्मा रामा मुख्य प्राणांतर्गत आत्मा रामा प्रभंजन निरंजन रामा प्रभंजन पूजित निरंजन रामा रणरंगधीर अयोध्याधीरामा रणरंग समाज बांधवाला की एक नम्र विनंती, कोणीही डायनिंग हॉलला गर्दी करच्या नज सगळ्यांनी तंग गेले स्थानार बैसून घेऊ का. डायनिंग हॉलला की कोणीही गर्दी करच्या नज दय कोरनो तंग गेले जागेर बैसून घेऊ का. सो आम्ही वेदिकेर बैसले असती आता तवळ मुकुंद भटमामन सांगल्या म्हणके सवाल अस सकडांनी तांतू भाग घेऊ का, त्याच खातीर सकडांनी तंगेल जाग्यार सिटार बैसून घेऊ का.
सवाल म्हळ्यार ऑक्शन. हे ऑक्शनांत कोण भाग घेता, भाग घेवन तो प्रसाद रुपारी ते आयटम्स घेता ती तांकां स्वाम्याल हातान प्रसाद मेळटा. सर्व समाज बांधवांनी हे सवालांत पार्टिसिपेट करका म्हणून विनंती. दय कोरनू डायनिंग हॉलाले गर्दी कोरनू का ती डायनिंग हॉलाले बैसन अशी तांगेल जाग्यार बैसून घेया ती. हांगा उपस्थित सर्व समाज बांधवांक एक विशेष सूचना. सर्वांनी मन दिवन आयकुका. हो फाल्ल्याचो एक महत्वाचो कार्यक्रम. फाल्याक सकाळी 7 गंटल्यागी निर्माल्य पूजा, निर्माल्य विसर्जन पूजा. 12 गंटल्यागी मध्यान पूजा. मध्यान पूजा जाले मागीर सम्रादन आसा. तशींची 5 गंटल्यागी दुर्गा नमस्कार आसा. दुर्गा नमस्कार जाता तर 7 गंटल्यागी सभा कार्यक्रम आसा. सभा कार्यक्रमांत आमगेल परमपूज्य स्वाम्याले प्रवचन आसा. स्वाम्या आशिर्वचन करता ती. तशींची अनेक आमगेल खातीर आमगेले पुन्हा समाज बांधवां खातीर एक सौभाग्य विशय म्हळ्यार स्वाम्याने आमगेल विनंतीक मान दिवन दृश्टिकाणीक दिता म्हणून सांगिल्लें आसा. फाल्ल्याक ह्या पंथात स्वाम्यांनी पिठारोहण जाली मागीर प्रप्रथम जावन पुणे शहरांत कॅम्प केलेलें आसा. आनी सौभाग्या विशय म्हळ्यार इंग्लीश कॅलेंडरान ती हाजे लेखारी फाल्यां स्वाम्यालो जन्मदिवस. स्वामी नॉर्मली नक्षत्र जन्म नक्षत्र फॉलो करता ती. जन्मतिथी जन्म नक्षत्र फॉलो करता ती. जाल्यार ह्या आमगेले एक विनंतीक मान दिवन पुणे समाजाचे समृद्धी अभिवृद्धी खातीर सभा कार्यक्रम जाले मागीर प्रसाद रुपारी स्वाम्यांनी मुष्टिकाणीक दिवच्याक दिता म्हणून सांगिल्लें आसा. सो सर्व समाज बांधवांनी ह्या सभा कार्यक्रमांत भाग घेवका. स्वाम्याले दिव्य हस्तान, स्वाम्याला अमृत हस्तान मुष्टिकाणीक स्वीकार करका. हे मुष्टिकाणीकचे महत्व म्हळ्यार हे मुष्टिकाणीक तांगेले प्रति एकलेले घरांत दवरल्यार ताजेन समृद्धी अभिवृद्धी जाता म्हणून आमगेली नंबिका. हें सौभाग्य पुणे गौड सारस्वत समाजाक मेळ्ळेलें आसा. हाचे सर्वांनी लाभ घेवका. ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ವಾಯು ಜೀವೋತ್ತಮ ಜಗತ್ತು ಸತ್ಯ ತಾರತಮ್ಯವೂ ನಿತ್ಯ. ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ವಾಯು ಜೀವೋತ್ತಮ ಜಗತ್ತು ಸತ್ಯ ತಾರತಮ್ಯವೂ ನಿತ್ಯ. ಭಕ್ತಿ ಇರಬೇಕು ಜ್ಞಾನಪೂರ್ವಕ ಮುಕ್ತಿಯೇ ನಿಜ ಸುಖವೆಂಬೀ ತತ್ವವ ತಾವರಿತದ
ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಪೇಳುತ್ತ ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಪೇಳುತ್ತ ಶ್ರೀಹರಿವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ಶ್ರೀಹರಿವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋ जेवणा कमी सूर करतना ती हांगाचो कार्यक्रम आनी काही बाकी आसा स्वामी स्टेजार बैशिल आसा ती जनाले नम्र विनंती तांणी डायनिंग हॉलात त्या कडेन वचना कोणेय डायनिंग हॉला वचून बसना आतां जेवणा कार्यक्रम सूर जायना जेवणा कार्यक्रम सूर जावच्या वेळ आसा आता सांजशें हो क्षण आसा सर्वांनी हो प्रसाद घेऊ का श्रीनिवासाक नैवेद्य केल्लो फला प्रसादू न्हेसयल्लें वस्त्र हें आतां एक सांजचें हो क्षण आसा सर्वांनी मन दिवन देवाला प्रसाद म्हणून तुमी घेऊ का हें
सर्वांनी तुमगेल्या जाग्यार बसल्यार भारी बरें कितें की म्हळ्यार सांजचो एक कार्यक्रम हो सर्वांक तुमकां प्रसाद मेळ का म्हणली एका दृश्टीन सुरू करचे वे पयलेच सवाल हो देवाक नेसेल पितांबर पळयलें हांवें तुमी तुमकडे कांडीत आहे आतां दिनाय तो नेसून आसात पहिले सवाल हो देवाल पितांबर 1005 रुपये देवाल सवाल 1005 रुपये तुम्ही कोणे चोडोचे ना हां हे पितांबर तुमगेल हां 5000 रुपये मुरलीधर नायक 10,000 रुपये आमगेलो सुभाष कामत देवा नेसेल पितांबर तुमगेल घरा कडेन खंयचे तुमगेले एक देवता पूजन अथवा चलयेन लग्न ह्या संदर्भाचेर श्रीनिवासान नेशील पितांबर नेसून तुम्ही बोसका ताजे खातीर सुभाष कामत 10,000 रुपये सुभाष कामत 10,000 रुपये मुरलीधर नायक 15,000 रुपये मुरलीधर नायक 15,000 रुपये सुभाष कामत 20,000 रुपये सुभाष कामत 20,000 रुपये सुभाष कामत 20,000 रुपये सुभाष कामत 20 नाका 21 करूया हय पयर मात्र चेवत गेले गणपती आंकडो तो हे अनवा घरांत तुम्ही नेसले म्हणून जाल्यार उलोवचें ना सुभाषच सुभाष कामत 21,000 रुपये मुरलीधर नायक 25,000 रुपये मुरलीधर नायक 25,000 रुपये सुभाष कामत 30,000 रुपये सुभाष कामत 30,000 रुपये सुभाष कामत 30,000 रुपये 30,000 रुपये 30,000 रुपये 30,000 रुपये एक सवाल 30,000 रुपये 35,000 रुपये 35,000 50,000 रुपये 50,000 रुपये 50,000 रुपये 51,000 55,000 1,00,000 रुपये 1,00,000 रुपये 1,01,000 1,01,000 1,05,000 1,05,000 1,01,000 रुपये 1,01,000 रुपये 2,00,000 रुपये 2,00,000 रुपये 2,01,000 परत आणि 21 आंकडा आयलो 2,01,000 रुपये तिरुपती वेंकटरमणा नेसैल वस्त्र ते 2,05,000 रुपये 2,05,000 रुपये 2,11,000 रुपये 2,11,000 रुपये 3,00,000 रुपये करेक्ट असते धर्म अर्थ काम देवाला अनुग्रहान सर्व इच्छे परिपूर्ण जाऊ का 3,00,000 रुपये 3,00,000 रुपये 3,00,000 रुपये एक सवाल 3,00,000 रुपये 2 आजी श्रीनिवासा ಒಟ್ಟು ಪದ್ಮಾವತಿ ಶಿಲಿ पद्मावती का नेसेल कापड़ देवाल सवालू 1,500 रुपये देवाल सवाल 1,500 रुपये पद्मावती लक्ष्मी नेसेल कापड हां असामान्य कापड आता हे नेसेल पितांबरा कशी अमूल्य तक एक व्यवस्था असा तशी लक्ष्मी नेसेल कापड बी तितले महत्व असा देवाल सवाल 1,500 रुपये
10,000 रुपये 11,000 25,000 रुपये 25,000 25,000 50,000 50,000 रुपये 1,01,000 रुपये इथलं चप्पाळ्यांचे आहे ना हं आणि आज की तिक्क मनावर का नाही 1,01,000 रुपये 1,21,000 रुपये 1,21,000 1,51,000 रुपये 1,51,000 1,51,000 ಲಕ್ಷ ಸರ್ವಾಲ ಹಂಗೆ ಇದಕ್ಕನವರು 1,51,000 1,51,000 रुपये एक सवाल 1,51,000 रुपये 2 सवाल 1,60,000 रुपये 61 1,61,000 रुपये 1,61,000 1,77 1,77,000 181 भगवद्गीतेचे अध्याय लागला गेलाय 181 190 1,90,000 रुपये 190 एक सवाल 190 2 सवाल 2 लाख रुपये 2 लाख रुपये 2 लाख रुपये 2,07,000 रुपये 2,07,000 रुपये GSB अंगडायला आम गेलो अंगपडा 2,07,000 रुपये 2,07,000 रुपये 2,11,000 रुपये 2,11,000 रुपये 2,11,000 रुपये एक सवाल 2,11,000 रुपये 2 सवाल 2,21,000 रुपये 2,21,000 रुपये 2,21,000 रुपये हे दिकाना बशिल्यान बी खुर्ची आहेत ना हां हे खुर्ची काले असं पळयत बसले आणि याच की करतले अनेक विशेष घेऊया म्हणून 2,21,000 रुपये एक सवाल 2,21,000 रुपये 2 सवाल 2,21,000 रुपये 3 सवाल असे या श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा देवा पाय पणू ते स्वाम्याला प्रसाद घेवचे आणि कंचे येतं पद्मावती नसेल अनेक पण करूया पद्मावती नसेल होय होय लक्ष्मी नसेल पद्मावती नसेल त्यानंतर त्यानंतर हां आता पद्मावतीने सगळी पत्तर पद्मावती होय आता एक गुडसाट घेऊन ಹಂಗ ದೇವಾಲಯದ್ರಾಕ ನೈವೇದ್ಯ ಆದವರಲ್ಲೇ ಡ್ರೈ ಫ್ರೂಟ್ಸ್ ಆರೋಗ್ಯ ಬರೆ ತುಂಬ್ಕೋತಸ್ತೆ ದೇವಾಲ್ ಸವಾಲು 2,000 रुपये 2,001 देवाल सवाಲು 2,001 देवाल सवाल 2,001 वेळ कर नका तुमका जेवणावरच्या वेळ जाता 2,001 देवाल सवाल 5,000 रुपये 5,000 रुपये ताट समेत 5,000 रुपये 5,000 रुपये 5,000 रुपये पंच खर्जूर म्हणतात का पंचमम कार्यसिद्धी 5 नमुने फल असतं तू देवा नैवेद्य केले 5,000 रुपये सांगल्या देवाल सवाल
आता सुजित भाई 5,000 रुपये, 5,000 रुपये 1 सवाल, 5,000 रुपये 2 सवाल, 5,000 रुपये 3 सवाल. सुजित पै. आता कंच रे अंग पाय पडू ते स्वाम्याला है है दोन्ही एक पण करेन की दोर चार दोर चार लाड असं हे तिरुपतीचे लाड हां श्रीनिवास आग्ने वेदिकेले म्हणून आपण तिरुपतीचे नाम दे. देवाल सवाल 1,000 रुपये, देवाल सवाल 1,000 रुपये, 1,500 रुपये, 2,000 रुपये, 5,000 रुपये, 5,000 रुपये. एकल्याला तुकडं करते जाय ना हां 5 लोक घरात तुला पहिले जाऊ काय प्रयत्न करतले तसेच 5,000 रुपये, 6,000 रुपये, 6,000 रुपये, 8,000 रुपये, 8,000 रुपये, 8,000 रुपये, 8,000 रुपये, कसं की उल्लंघ येतं असं 8,000 रुपये, 10,000 रुपये, देवा नैवेदिकेला लड्ड 10,000 रुपये, 11,000 रुपये, 11,000 रुपये, 11,000 रुपये, 11,000, 11,000 1 सवाल, 11,000 1 सवाल, 11,000 2 सवाल, 11,000 2 सवाल, 11,000 2 सवाल, 11,000 3 सवाल. ए एकल्या नाही बरं, एकल्या नाही बरं. सर आता मांडे देवा नैवेद्य केलं पंच हेंगे अंतुल एक पंच कस्तुरी पै कटील 3 घेतले ते लाडवाचे देवा नैवेद्य केले लड्ड उंड 3 घेतला. श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा. देवा नैवेद्य केले 5 नमुने फ्रुट्स ताट ना फ्रुट्स मात तुमका 5 नमुने फ्रुट्स 1,500 रुपये. देवाल सवाल, देवाल सवाल 1,500 रुपये, 3,000 रुपये, देवाल सवाल 1,500 रुपये किती 3,000 रुपये सांगले. 5 नमुने फ्रुट्स 5,000 रुपये, 5,000 रुपये, 5,000 रुपये, 5 नमुने फ्रुट्स 5,000 रुपये. श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदा. 5,000 रुपये, 5,000 रुपये, 5,000 रुपये 1 सवाल, 5,000 रुपये 1 सवाल, 5,000 रुपये 2 सवाल, 5,000 रुपये 2 सवाल, 5,000 रुपये 3 सवाल. एक एक ताट घेऊची 1,000 रुपये सांगतो. एक श्रीनिवासा खाली पद्मावती एक काम करा 2 ताटात 2,000 रुपये ताट समेत देवा खाली होय.
सीमंत पूजे आता उरिले दोन ताट असे सीमंत पूजेक एक पद्मावती खवयल्ले लड्ड पांत मन्यांचे असतात तो कसं म्हणून दाखव नका कडे त्यांनी घेऊन खाऊ का ते अनेक श्रीनिवासाने वेद केल्ले एक खाणांत ताट असं उंडने असतो उंड मांड नेवरी ಒಟ್ಟು ನಮನೆ असं 2000 रुपये देवाल सवाल 3000 रुपये दोन्हींची लक्ष्मी आणि का व्यंकटरमण नैवेद्य केले त्या सीमंत पूजे वेळारे हां 3000 रुपये 3000 रुपये 5000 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 रुपये एक सवाल 5000 रुपये एक सवाल 5000 रुपये दोन सवाल 5000 रुपये दोन सवाल 5000 रुपये तीन सवाल हे कसं बोललं एक टप्प्याला पूर्ण पद्मावतीने श्रीपती दिला हेंदले कांदोड सोड तुम्ही सांगा और हां कडे हे तीन वस्तू असतात त्याने सन्मीकडं हे लक्ष्मीला दिले पद्मावतीला दिले ना आणि हे दोन पत्ताला आणि एक देवा नेसेल असं आता हे दिकाचे एक अवकाश पळय पद्मावतीक नेसैल पत्तल तवळी लक्ष्मी नेसैल आता पद्मावती नेसैल कापड देवाल सवाल 1000 रुपये देवाल सवाल 1000 रुपये देवाल सवाल 1000 रुपये देवाल सवाल 1000 रुपये 11000 रुपये 11000 रुपये 11000 रुपये 11000 21000 21000 25000 रुपये 25000 रुपये 30000 30000 रुपये 31000 रुपये 31000 50000 रुपये 51000 51000 51000 रुपये 51000 51000 60 60000 60000 60000 60000 60000 60000 एक सवाल 60000 एक सवाल 60000 दोन सवाल 65000 65000 65000 65000 65000 65000 एक सवाल 65000 एक सवाल 65000 एक सवाल 65000 दोन सवाल 65000 दोन सवाल 70000 70000 71000 71000 77000 81000 81000 90000 90000
तुम्ही लक्ष द्यायचे का थोडे उरले 90,000 90,000 1,01,000 रुपये 1,01,000 रुपये 1,01,000 रुपये 1,01,000 रुपये एक सवाल 1,05,000 रुपये 1,05,000 रुपये 1,05,000 रुपये सांगेल वस्तू कसं म्हणून मका विसरून गेला आता पद्मावतीने सैल पत्तल हां कापड 1,05,000 रुपये 1,05,000 रुपये 1,08,000 रुपये 1,08,000 रुपये 1,01,000 रुपये 1,01,000 रुपये 1,01,000 रुपये 1,01,000 रुपये 1,21,000 रुपये 1,21,000 रुपये 1,21,000 रुपये एक सवाल 1,21,000 रुपये एक सवाल 1,25,000 रुपये 1,25,000 रुपये 1,25,000 रुपये 1,25,000 रुपये एक सवाल 1,25,000 रुपये एक सवाल 1,25,000 रुपये एक सवाल 1,25,000 रुपये दोन सवाल 1,25,000 रुपये दोन सवाल 1,25,000 रुपये दोन सवाल 1,25,000 रुपये तीन सवाल आणि कसं उरलाय आणि दोन पत्ताला एक दोन पतले का बंद करेंगे किस करें नाही हाय लक्ष्मी का नाही पद्मावती का होंट भरील दोन कापड उरल्यात दोन कापडांक 2,000 रुपये देवाल सवाल 5,000 रुपये आणि हे दोन कापड दिल्यानंतर श्रीनिवासा नेसेल एक अणवाण्याचा हे दोन कापडाक 5,000 रुपये एकल्यान सांगले आता लग्ना सीजन सुरू जातात लग्ना म्हणटवाने सुरूचे बरें जाता पद्मावतीक लक्ष्मी गोंटी भरील ते हां तितले महत्व असतं तो 5,000 रुपये 5,000 रुपये 5,000 रुपये 5,000 रुपये 1,000 रुपये 11,000 रुपये 12,000 रुपये 12,000 रुपये 12,000 रुपये 12,000 रुपये 12,000 रुपये दोन कापडांक 12,000 रुपये एक सवाल 12,000 रुपये एक सवाल 15,000 रुपये 15,000 रुपये 15,000 रुपये 18,000 रुपये 18,000 रुपये 18,000 रुपये 18,000 रुपये एक सवाल 18,000 रुपये एक सवाल 18,000 रुपये एक सवाल 18,000 रुपये दोन सवाल 18,000 रुपये दोन सवाल 18,000 रुपये दोन सवाल 18,000 रुपये तीन सवाल
अनेक पीतांबर उरले आता देवाले एक पितांबरच श्रीनिवास आले 1000 रुपये देवाल सवाल लास्ट कडे तीर्थ प्रसाद घेवचे सर्वांना जेवणावचे पट्टकाणीक घालचे पट्टकाणीक घालची तीर्थ घेवचे प्रसाद घेऊन वचे देवाल दर्शन घेऊन देवाल पितांबर 1000 रुपये 5000 रुपये पितांबर 5000 रुपये 7000 रुपये 7000 रुपये 7000 रुपये 11000 रुपये 11000 रुपये 11000 रुपये 11000 रुपये 11000 रुपये 11000 15000 रुपये 15000 रुपये 21,000 21000 21000 रुपये 25,000 25,000 25,000 30,000 30,000 रुपये 30,000 रुपये 35,000 रुपये 35,000 35,000 35,000 41,000 41,000 41,000 50,000 रुपये 50,000 रुपये 50,000 रुपये 50,000 रुपये 51,000 51,000 51,000 55,000 55,000 70,000 77,000 ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ 77 मुळे आंकड हंगा आमगेला मठा संबंध पडवला आंकड हो अंत भयंकर विशेष तसा ताची किना चेडवच कते अनेक तंत हे विशेषण 77,000 77,000 77,000 77,000 77 एक सवाल 77 एक सवाल 81,000 81,000 90,000 90,000 90,000 90,000 90,000 एक सवाल श्रीनिवास वेंकटरमण गोविंद 90,000 एक सवाल 90,000 एक सवाल 90,000 दोन सवाल 90,000 दोन सवाल 90,000 तीन सवाल श्रीनिवास वेंकटरमण गोविंद श्री संस्थान गोकर्ण परतगाड़ी जीवोत्तम मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की आता पट्टकाणीक घाल तीर्थ प्रसाद घेऊन जेवणावचे सालाने येऊ का स्वामी बसून सांगा आमगेले शिस्त दाखव का एक पंथा पुन्हा आमचे लेख इतले वेळ तुम्ही शांत मनस्क जाऊन बरें करून देवाल प्रसाद स्वीकार केल्ल्यांका तो श्रीनिवासाल अनुग्रहान परमपूज्य स्वाम्याल आशीर्वादान तुमकां सुख सौख्य आरोग्य आज त्या वेंकटरमणालय कसन तुम्ही निमगेले पळय त्या सर्व देवगुरु अनुग्रहान तुमकां सर्वांक प्राप्त जावं म्हणून देवालय प्रार्थना करता सर्वे जनाः सुखिनो भवन्तु ना
ಹರಿ ಮೂಲನಾರಾಯಣನ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲನಾರಾಯಣನ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ